देवाचे मोती सगळ्या परसूस मोठे देवाच्या दोंगरार सोडूया त्याच्या मोतीरात झोमूया देवाच्या दोंगरार सोडूया त्याच्या मोतीरात झोमूया हिशोब नासलोल्यो पोरसा सगळी राष्ट्रां थंय सोंपता एकाच ताळ्यान उरगोटून आनंद भरीत ती म्हणटा देवाच्या दोंगरार सोडूया ताच्या मंदिरात झोमूया देवाच्या दोंगरार सोडूया ताच्या मंदिरात झोमूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भाव भयणानो सांव फ्रांसीस शावेराची दोबाजीक परब फाल्यां आयज नोव्हेनाचो निमाणो दीस. आयचे सोमोनीमचो विशय पोरक्यांक वेंगोवंक क्रिस्ताक परगोटूंक वचूया. आमचो देव सगल्यांक वेंगयता पोरक्यांक लेगून आनी आमकां वच आनी तूंय तशेंच कर म्हूण धाडटा. सांव फ्रांसीस शावेर आपुणूच पोरकी जालो आनी बिराड केल्ल्या थंय पोरक्यांक वेंगयली आनी क्रिस्ताक परगोटलो. हेंच आमी करूंक ह्या नोव्हेनाच्या मिसांतल्यान देवाचो उजवाड आनी बोड आमकां मागुया. पोरक्या सवेचे सुख आमी पळोवंक आनी तांकां वेंगोवंक बागून फ्रांसीस आमकां देख दिता. आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत आमी दुसऱ्यांक ओळखूंक जेजूक दुसऱ्यांक ओळखूंक आनी तांकां वेंगोवंक आमी चुकल्या. खालतिकायेन आमच्या जिविताचेर नदर घालून आमच्या पातकांचें बोगसणें देवान एकामेका लागीं मागुया. हांव पातकी सुपुतता देवा आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बायकोन सदांच सांगपाक मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दोयाड बापा तुज्या पुता जेजूच्या येण्याक आमी ओत्रेकून रावो शेकोर आनी तो आमच्या दारार मारतलो तेन्ना प्रार्थन करून जागृत रावलोली आनी ताची वाखाणी गावून आसता आमी ताका मेळूंक निर्मी. हें आमी मागता आमच्या सुमियाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक.
इजायास प्रवाद्याचे पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसा सोरेस्पराचो फांटो जावंक पावतलो सोबीत आनी मोहिमेवंत. जमनीचें फॉल जातलें इस्रायलांत उरल्यांत तांचें व्हडपण आनी शृंगार. सियोनांत उरल्यांत आनी जेरुजल्यांत वाटवल्यांत तांकां पवित्र म्हणटलीं. आनी जेरुजल्यांत उरल्यांत तांकां उरलोलो जोमो म्हूण वळखतलीं. सोरेस्परान नितीचे आनी निसणटणाचे शिरोटीन सियोनाचे धुवेचो मेळ धुवन काडटोच आनी जेरुजल्यांत रगत वारयलां तांतलें तें शार नितळ करतोच सोरेस्पोर सगळ्या सियोन दोंगरार आनी थंय जमल्यांत तांचेर देंवून येतलो. आनी दिसाचो एक खूप आनी धुंवर कसो आनी रातचो जळट्या उज्याचो पोरजोळ कसो थंय वस्ती करतलो. दिसाचें वत मारता तेदना सावळी दिवंक आनी वादळ आनी पावस येतात तेदना आलाशिरो आनी आसरो दिवंक सगळ्यां वयर सोरेस्पराची मोहिमा एक माटोव आनी तोंबू जातली. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सोरेस्पराच्या घरा संतोसान वचूया. सगळीं म्हणुया, सोरेस्पराच्या घरा संतोसान वचूया. सोरेस्पराच्या घरा वचूया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटांच केदो व्हड संतोस म्हाका भोगलो. जबाब, सोरेस्पराच्या घरा संतोसान वचूया. आमी पावल्या जेरुजल्या. तुज्या दारवंट्याचेर आमचीं पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब, सोरेस्पराच्या घरा संतोसान वचूया. मजबूत एकेच बांदावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजलें. थंयसर कुळां चडून येतात. सोरेस्पराचीं कुळां तीं. जबाब, सोरेस्पराच्या घरा संतोसान वचूया. सगळींच म्हजीं भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता, शांती तुका. सोरेस्पोर आमचो देव हांगा ठिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब, सोरेस्पराच्या घरा संतोसान वचूया. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorbespolac, sui, sui, sorbespolac, sui, sui. दलबरांच्या सोरेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. Sorbespolac, sui, sui, sorbespolac, sui, sui. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मातयेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू काफारनावान भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपतीन ताका प्रार्थून मागलें, सायबा, म्हजो चाकोर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हटलें, हांव येतां आनी ताका बरो करता. परती पाडून शोधपतीन म्हटलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्याच्या हाताखाल आसा आनी म्हजे खाल शिपाय आसात आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगता, वच आनी तो वेता. दुसऱ्याक ये आनी तो येता. म्हज्या चाकराक उमकें कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जबर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हटलें, हांवूय तुमकां खरेंच सांगता, येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलान मेळूंक ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगता, उदेंती आनी अस्तंतेतान जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राहम, इजाक
आनी जाकोब हांच्या सांगाता सुर्गीच्या राज्यान जेवणाक बसतलीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणानो, पोरक्यांक वेंगोवन क्रिस्ताक पोरगोटूंक वचूया. आज हो विशय आमचे नदरे मुखार दवरता तेन्ना आमी आमच्या मनशांक आमकां वेंगोवंक सोंपें जाता. पूण आज त्या जेजू क्रिस्ताचें आव्हान आमकां पोरक्यांक आमी वेंगोवंक. दुसरो मनीस दिश्टी पडलो की आमकां तो रोखडोच पोरकी लागता. कांय वर्सां आदीं एक यादनिकीचो जिविताचो म्हजो अनुभव असो घडलो. तरणाटे पिरायेर तो आसलो. 20 वर्सां आदली खबर. जेन्ना आमच्या गोंयांत घोडे कोणाकूय रगत घालचें आसा आनी रगत दिवचें आसा म्हणल्यार जायतीं भिरांत येताली. आनी ब्लड बँकांत गेलो तर सांगताले तुज्या घरच्या मदल्या कोणाकूय रगत दिवंक हाड. दुसरी रगत दिवंक जायती आडकोडी आसतली. आनी असोच हो तरणाटो आपल्या सोयऱ्याक रगत दिवंक जाय म्हूण ब्लड बँकान गेल्लो. आनी थंयसर पावतच ताका गमलें जे तांच्या सोयऱ्यांक रगत दिवचें आसलें ताका रगताची गरज नासली. आनी देखून तो परतून येवंक सोदतालो. पूण थंयसर एक अनवळखी गोंयकार वस्तुरी त्या ब्लड बँकाशी जो इन्चार्ज आसलो ताका सांगतली म्हाका रगताची गरज आसा, कशें तें मेळटलें. आनी हे असले परिस्थितींत तो तरणाटो त्या काळार म्हणटा ताका वेगळोच अनुभव जालो. आनी जेन्ना ताच्या रगताची गरज सोयऱ्यांक दिवची गरज नासली तेन्ना ताणें म्हणलें हांव रगत दिवंक तयार आसा, हे वस्तुरेक रगत दी. आनी ताणें हे अनवळखी गोंयकार वस्तुरेक क्रिस्ती वस्तुरेक तिच्या पुता खातीर ताणें आपलें रगत दिलें. ह्या आधुनीक काळार घडये ब्लड बँकान हो रगत मेळोवंक दिवंक डोनेशन करूंक घेवंक जायतीं सोंपेपणां आसात. पूण त्या काळार रगत दिवंक म्हणल्यार भिरांत दिसताली. आनी बाबा भयणानो, हो तो तरणाटो त्या वर्सांनी म्हणटा तो त्या दिसाचो अनुभव ताच्या जिवितांत खूब फायद्याचो जालो. कित्याक अनवळखी मनशाक गोंयकार आनी क्रिस्ती एका मनशाक तो आदाराचो जावंक पावलो. बाबा भयणानो, ह्या काळार आमकां गोंयकारांक घोडये जायते फावटी दुसऱ्या मनशाची नदर मारता तेन्ना गोंयकार दिसलो की घोडये आमी म्हणटा आसुनी ते गोंयांत आसात. आमची कामां करूंक दुसरी मनशां नात तेन्ना ती कामां करूंक शकतात. आनी तांकां लागून घोडये आमी तांकां स्विकारतात. फक्त कामां खातीर वो आमच्यो त्यो गरजो भागयतात. आज हो विशय आनी देवाचें उतर आमकां सांगता पोरक्यांक आमी वेंगोवंक जाय. आनी पोरक्यांक वेंगोवंक आमच्या काळजा मनांतल्यान तें वेंगोवंक आमकां जायते फावटी खूब कठीण लागता. आमी पळयता त्या मनशाक तेन्ना घोडये आमी म्हणटा तो गोंयकार, तो क्रिस्ती, आमच्या गरजां खातीर तो म्हाका जाय. पूण आज हें देवाचें उतर आमकां आव्हान आसा. पयले सुवातेर पयल्या वाचपांत इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतल्यान जें आमी आयकलां तें आमकां उगडास करता. देव आपले पोरचेक वेंगोयता. देव आपले पोरचेक बरवासो दिता आनी तिच्या सांगाता रावता. तो तोंबू जातलो, तो तांच्या सांगाता रावतलो हें आमकां पयल्या वाचपांतल्यान स्पश्ट करता. भाग्योन फ्रांसीस शावेराची नदर आमच्या जिवितांत फ्रांसीस शावेराची नदर दवरूंक आमची गरज आसा. ताकाय आमी पोरकी आसली. तो आमच्या गांवचो न्हय, आमचो गोंयचो न्हय, पूण आमच्या गोंयांत येवन आम्हा पोरक्यांक ताणें वेंगोयली. आनी देखूनच ताणें क्रिस्ताची खबर आमकां सांगली
आनी त्याच क्रिस्ताची साक्षी दिवंक आमी क्रिस्ता पोरी जिवीत जिवंक तो आमकां उगडास करता. शुभ वर्तमानांत आमी पळयता हो सोदपोती जेजूशी येवन म्हणटा म्हज्या चाकराक बरो कर. सोदपोती जुदेव न्हय आसलो आनी जेजू ह्या पोरक्या सोदपोतीक वेंगयता आनी ह्या ताच्या चाकराक तो बरो करता. जेजू ह्या सोदपोतीचो भावार्थ वाकाणटा जो जेजूचेर विस्वास दवरता आनी बाबा भयणानो तातूंतल्यानूय आमकां इस्पोस जाता आमी पोरक्यांक वेंगोवंक जाय. ह्या गवंडीक वर्सा आमचो गवंडी बाप आमकां उगडास दवरता. जसो सामारितान मनशान त्या अनवळखी मनशाक वेंगयलो ताच्या गोरजांक तो पावलो आनी हे तरेन ताणें आमकां देख दिली. बाबा भयणानो आज ह्या नोवेनांत आनी मिसांत भाग घेतना आमकां एक आव्हान आसा. आमचें चिंतप आमी बदलचें आसा. आमच्या काळजा मनांतल्यान आमी पोरक्या मनशाक आमी वेंगोवचो आसा. सोंपेपण जाता जेन्ना कोणूय अनवळखी मनीस ओ क्रिस्ती ओन गोंयकार आमकां पावता. पूण खरी क्रिस्ताची नदर आमकां जण एकल्या आसूंक गरज. घडये आमच्या फिरगोजांनी आमी मिसांत वांटो घेता दुसरो मनीस आसा आनी आमकां तितलो फरक जायना आमकां आडकोड जायना तेन्ना घडये आमी म्हणटा वी जस्ट टॉलरेट. पूण खऱ्या काळजा मनांतल्यान दुसऱ्या मनशाक स्विकारूंक एक आमकां व्हड आव्हान आसा. कित्याक त्या मनशाचेर आमी नदर घालता तेन्ना आमी फकत आमच्यो गरजो पळयता. गरजो भागयता तेन्नाच तो मनीस आमकां जाय. त्या तरणाट्यान त्या वेळार आपली नदर बदलली आनी ह्या पोरके ओस्तोरेक तो पावलो आनी तेन्ना ताण म्हणटा दुसऱ्यांकूय हांव ह्या असल्या मनशाक ओळखूंक आनी वेंगोवंक आपूण एक उदाहरण जालो. बाबा भयणानो आमी आज मिसांत वांटो घेता ती आमी परत वेता तेन्ना कोणूय ओ क्रिस्ती ओन गोंयकार भाव भयण आमकां दिसतात तेन्ना फकत तो आमकां गरजे पुरतो म्हूण न्हय पूण ताच्यात आमी जेजू क्रिस्ताक पळोवंक आमची नदर जेजू क्रिस्ता सारकी जावंक ती गरज आसा. जायते फावटी आमकां मनशांक संवय जाल्ल्यो आसात आमकां तें बदलूंक सोंपें जायना. मिसावांच्या गांवांनी आमी पळयता तीय मनशां पोरकी आसात. आमी मागणें करता ही क्रिस्ताची खबर दुसऱ्यांक परगटून दी. मिसावांत तर तशें घडटा पोरके मनशाक मिशनरी वेंगयतात. पूण बाबा भयणानो आमी हांगासर येता तेन्ना आमच्यान जण एकल्यान आमचे मनाची आनी काळजाची बदलणी करची गरज आसा. कोणूय तो ओ क्रिस्ती जावं ओ ओन गोंयकार जावं पयले मनीसपणान आमी तांकां भाव भयणां मनशां कशीं आनी क्रिस्ताचे नदरेन तर आमच्या जिवितांत तीच क्रिस्ताची नदर आसूंक गरज. क्रिस्तान जशें पोरक्यांक वेंगयलें फ्रांसीस सावियरान जर पोरक्यांक वेंगयलें आनी तांकां भाव भयण म्हूण ओळखून घेतलीं आमी तेंच करूंक फावो. आज ही काळजा मनाची बदलणी आमकां मागुया. दुसऱ्यांक पोरकी म्हूण न्हय पूण तींच भाव भयणां आनी तांकांच हांव आनी तूं क्रिस्ताक परगटूंक जाय. कित्याक आमच्या उतरांतल्यान आनी कोन्यांतल्यानूच तांकां परगटणी जातली. हांव क्रिस्तांव म्हणलो पूण म्हज्या जिवितांत तर उतरां आनी कोन्यो तर दाखयनात जाल्यार आमी तांकां क्रिस्त जावचें ना. तर क्रिस्ताक परगटूंक आमी ह्या पोरक्यांक वेंगोवंक न्हयच आमचे गरजेचे नदरेन पूण ती जेजू क्रिस्ताची रूपकार म्हूण आमी ओळखून घेवया. तीच कृपा ह्या मिसांतल्यान आमकां दर एकल्याक मागून घेवया. उबे रावया. आमची मागणी बापा मुखार घालुया. सांत फ्रांसीस शावेराची देख घेवन आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी आनी याज्ञिकांनी
पोरक्यांक वेंगोवंक क्रिस्ताक पोरगोटूंक ते पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचो राजकारबार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी पोरक्या सोवें उक्तें मोन दाखोवंक तांचे पासत देवा लागीं मागुया. पाद्रीपणाक आनी माद्रीपणाच्या जिविताक देवाच्या राज्यान वावरूंक जाय ती देव आपोणी फावो कोर म्हूण देवा आमच्या बापा लागीं मागुया. माती दे ह्या मोठवाशी भयण्याची आकारणी करतलें घोर हांगा आमच्या शेजाऱ्याक ओल्ड गोवा आसा. तातूंत आसलेल्या सोगल्यांचेर देवाचो सुभाव आशिर्वाद देवो म्हूण बापा लागीं मागुया. भोव मोगाळ बापांक आमची खालती मागणी आयक. तुज्या पुतान पोरक्यांक वेंगोवंक आमकां शिकयलें. बागोवन फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितांतल्यान आमकां दाखयलें. आज आमी सांत वांटो घेता ती पोरक्यांक वेंगोवंक तुजो उपकार तांचे सवे आमी पळोवंक आमी पावूं. आमच्या जिवितांत गरजो त्यो तुजे कुशे पोरमणे पूर्ण कर. हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमची बेदुखाता आमची काळजां लादून घाता. आमची मोनां दुखोर पिता स्वीकार कर म्हूण रातून मागता. गोवा उठो आत्रान हाडटा ताका चोरूस सोबोर पिता. आमचे सुख सोबीत वयता आणून घे म्हूण विनोद करता. बाबा भयणानो मोज्यानी तुमचें बलिदान सोर पुदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. स्वर्गीच्या बापा तुवें आमकां दिल्ल्यांतलीं देणी एकठांय करून आमी तुका ओंपून दिता. तितून दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सोर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सोर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सोर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पुदवेदार आनी ससनाच्या देवा सोर काडी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका तीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गीच्या सोर दलबारा संगती
तुझे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तूं पवितून सोकल्या पवितपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही मोच्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते वारोवतलें. हे मोच्या उगडासाक करात. बाबाताचो घूट पोरगोठुया. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्शिवणपणाचो बोरवांसुदूर मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आमचे सगोदरी मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसुरीत मुखार मोळ पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती भाग्यवन धर्म दिता आनी सर काळी तुका मानवल्यात. ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. पोरक्यांक वेगोंक बापाची खुशी.
हेंच आमच्या जिवितांत करूंक हें जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणून आमी बापाक उलो मारूया. Papa Sorgija, Tuझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपटो मिराज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता. तुझी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तांणी पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाडटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाताचे दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. Guidolis peccata mundi, miserere nobis. Anus Dei, guidolis peccata mundi, miserere nobis. Anus Dei, guidolis peccata mundi, dona nobis pace. ओस्तो जेसू देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शिडेच्या जेवणात वांटो घेतले आमी सुभागी. सोगलीं बसूया. आमकां सगल्यांक जेजू शेवूंक मेळटलो. बसलेले आसात ताणें दोनूय वाटेन कोमयां घेवंक वेचें. एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणें बाप्तिस्माचो संस्कार घेतला, फकत ताणीच कोमयां वो जेसूक शेवूंक फुडें सरचें. काथोलिक धर्मामध्ये जाणें बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेले आहे ताणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने काथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए. Fate benta voce ma
आमी फाटे ताच्या जिवान आमी जिवी Rigor ravan moji sove Avui rauda tumci sove Vogo doshe jivi tumci Shubha puri supozate Jesu da quel ami fate Tacia jivan ami jivi Gesù da quel ami fate, tacia jivan ami jivi. O jivire, jivi tumci, sarkes lifon, sarkes rite. O jisove, anche gine, borone le voce satle. Gesù da quel ami fate, tacia jivan ami jivi. Gesù da quel ami fate, tacia jivan ami jivi. Isti papa dilci moima, lui kirti bon koti kama, lui morfaki. Urlinava, Bokorcinik ciupa fola. Gesù da quel ami fate, tacia jivan ami jivi. Gesù da quel ami fate, tacia jivan ami jivi. जेजू आमच्या काळजांत आयला तर आमचे दोळे बंद करून जेजूक उगेपणी दिनवासुया. उबे राहूया. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणात तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत अतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्याक लोकदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोड आम्हा सगल्यांक मेळो म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवें. सगलीं बसूया. आयज बागेवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 9वो दीस. आयच्या नोवेनाची मिसा हे परी 7:15, 8:15, 8:15 मिसाची मांडावळ बायनेची फिरगोस्कारां करतलीं. उपरांत 9:30, 10:30, 11:30 कन्नडा भाशेन मीस जातलें. 12:30 यात्रेकारांचे मीस. 3:45 कॅथलीक रिलिजियस ऑफ इंडिया आनी हे माते देई इन्स्टिट्यूट माते देई ह्या मिसाची मांडावळ करतलीं. सांजे 5:15 आनी निमाणें 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस जातलें.
फेस्ताची मिसां हे परी सकाळच्या 4 वाजता 5 6 7 8 9 परबेचे मीस 10:30 वाजता जातोले आनी मंगळूरचे बिस्प साहेब मिसाचें येसमानपण चलयतले आनी हेरां पाद्री आनी हेरां बिस्पां बरोबर मीस भेटयतले. उपरांत 12:30 सांजे 3 वाजता स्पॅनिश भाशेन मीस जातोलें. 4 वाजता 5 वाजता आनी निमाणें मीस इंग्लिशींत 6 वाजता. आयज तुमच्यान कुमसाराक बासिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11 पर्यंत वचूं येता. सांजे आनी फाल्यां फेस्ता दिसा कुमसारां आसची नात. बासिलिकेच्या आल्ताराचेर सातिस्म साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांजे पर्यंत थांबोवन आसतना आमचे पासत मागणें करीत आसा. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. पूण फेस्ता दिसा इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप बासिलिकेंत आसचो ना. सेवाधर्माची पुस्तिका कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदीं व मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियर्सां कडसून घेवं येता. तशेंच ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेरसाचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी मेळटा आनी तो तुमच्यान फादर पात्रिसियो फेर्नांडीस एसचे ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर आयकूंक पळोवंक आनी डावनलोड करूंक जाता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वो हेल्प डेस्कार तुमी दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट समोरमलेल्या फादर जॉन डिनीस हांकां आमी दिनवासता. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्या कार्मल कोरल्स हांकां आमी दिनवासता. तेच भाशेन बासिलिकेच्या व्हॉलंटियर्सांक आनी हेरां सगल्यांक आमी रेतुराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. उबे रावया. सोर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. सोर पुद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें. सगळीं बरोबर म्हणुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसां देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे अंतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. पोरक्यांक वेंगोंक आनी क्रिस्ताक परगटूंक वचून या त्याच क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Francis Xaviera, ora cura, radis amcia mogan, nas dolia, nesaugal saiba, sharar goicia, Sabaluka
सोत्राय माटवांत आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट करी नाकात. मिसां दिवंक कॉरिडोरान कावंटर्स आसात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मीस पळोवंक मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळच्या 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेळटलें. नोवेनाची सगळीं मिसां आमकां bonjesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान दिवची. कसलें बॅग वो पोती दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमांत व पुलिसेक कळोवचें. बाजिलिकेच्या कॉरिडोरांत पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट आनी सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जुझेवासाच्या जिविताचेर आटापलेली आसा.
She was a bola dungeli, goincha saiba zolmanchi. Ai she was a bola dungeli, goincha saiba zolmanchi. Goincha saibam to, opur baito, mok moi pas goin karam to. Goincha saibam to, opur baito, mok moi pas goin karam to. संस्कृताय आमची गिरस्कार दोर्याती कातिगो दुबल्या धाकट्यांची ओपुरबाय करून दिलो जेजू बांदून दिन दुबल्यांक पावलो मोगा पूल बांदया राग दुस्मान काय सोपून bangáraचे गोंय आमचे दिसता ओकोलू शीतल जोरी बेलो नदी कितल्यो सोबितू आंबे पणस काजू फळां कितली रोसालू आसून गेलून लोक जियेता मोये मोगानू bangáraचे गोंय आमचे दिसता ओकोलू शीतल जोरी बेलो नदी कितल्यो सोबितू आंबे पणस काजू फळां कितली रोसालू आसून गेलून लोक जियेता मोये मोगानू बोय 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 दोरुया नाव गोंयच्या सायबाचे ताचे भाशेन करया जिवितांचे बोय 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 दोरुया नाव गोंयच्या सायबाचे ताचे भाशेन करया जिवितांचे बोय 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 काडुया नाव गोंयच्या शाराचे सदांच सांबाळुया सोबी गोंय बोय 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 काडुया नाव गोंयच्या शाराचे सदांच सांबाळुया सोबी गोंय Check. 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 Check test. Check. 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 We thank thee each morning for a newborn day, where we may work the fields of new mown hay. We thank thee for the sunshine and the air that we breathe, O Lord. We thank thee. Thank thee for the rivers that run all day. Thank thee for the little birds that sing along the way. Thank thee for the trees and the deep blue sea, O Lord. We thank thee. Oh yes, we thank thee, Lord, for every flower that blooms, birds that sing, fish that swim, and the light of the moon. We thank thee every day as we need
that we were born with eyes to see these things. Thank thee for the fields where the clover is grown. Thank thee for the pastures where cattle may roam. Thank thee for thy love so pure and free, O Lord. We thank thee. Oh yes, we thank thee, Lord, for every flower that blooms, birds that sing, fish that swim, and the light of the moon. We thank thee every day as we kneel and pray, that we were born with eyes to see these things. Yes, we thank thee for the fields where the clover is grown. Thank thee for the pastures where cattle may roam. Thank thee for thy love so pure and so free, O Lord. We thank
Test sound.
Salve Sporazzo Pornu, Sodom Porosvato, Salve Sporace Bodi, Salve Porosut Svote, Eva Chadom Ratsuluya, Tasha Moniran Zumuya, Eva Chadom Ratsuluya, Tasha Moniran Zumuya, Ishom Naslonya Porza, Songmina Shatoi Somna, Ekastalian Burgotu, Anon Boriti Monda, Eva Shadam Ratsuluya, Tasha Modiran Zumuya, Eva Shadam Ratsuluya, Tasha Modiran Zumuya. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसू. मोगाळ भाव भयणीनो, सान फ्रांसीस शावेराची दोबाजीक परब फाल्यां. आयज नोवेनाचो निमाणो दीस.
आयचे समोरमणेचो विशय पोरक्यांक वेंगोवन क्रिस्ताक परगोटूंक वचुया. आमचो देव सगल्यांक वेंगोयता पोरक्यांक लेगून आनी आमकां वच आनी तूंय तशेंच कोर म्हूण धाडटा. सान फ्रांसीस शावेर आपूण उंच पोरकी जालो आनी बिराड केलें थंय थंय पोरक्यांक वेंगोयली आनी क्रिस्ताक परगोटलो. हेंच आमी करूंक ह्या नव्यानाच्या मिसांतल्यान देवाचो उजवाड आनी बळ आमकां मागुया. मोगाल बाबा भयणीनो, देव मनशांचो मोग करता, कोणाचीच अंतर करिना, पूण सगल्यांक एक सारके आपले वेंगीन घेता. पातक्या सवे, कोश्टांक आकोंडाक सांपडल्या सवे, गोरचेवंतांक देव पावता. ह्या वेळार हे मिसाचे बिटीन आमी वांटो घेता तेन्ना देवा मुखार आमी आयिल्लीं आसा. आमचे सोण एकल्याचें किरकोळपण ओळखून घेवया. आमी पातकी देवाचे कृपेची आमकां गरज. ह्या वेळार ल्हानविकायेन आमच्या पातकांची दूख धरून देवाचें बोगसणे मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बोरे सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरोबर अपराध. ह्या बासोत बायगून सुदां सांकवार मरे सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं, आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. थोड्यो गुळयो गीच रावन आमचे दोळे धापून आमच्यो सोण एकल्याच्यो कासकी कोरसो बापा मुखार उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या दोयाल बापा, तुज्या पुता जेजूच्या येण्याक आमी उतरेकून रावोशें कर आनी तो आमच्या दारार मारतलो तेन्ना प्रार्थना करून जागृत रावलोली आनी ताची वाखाणणी गावून आसतना आमी तुका मेळूंक निर्मी. हें आमी मागता आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देवचे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. इसायास प्रवेद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसा सर्वेस्पराचो फांटो जावंक पावतलो, सोबीत आनी मोहिमेवंत. जमनीचें फळ जातलें, इस्रायलांत उरल्यात तांचें व्हडपण आनी शृंगार. सियोनांत उरल्यांत आनी जेरुसाल्यांत वाटोवल्यांत तांकां पवित्र म्हणटलीं, आनी जेरुसाल्यांत उरल्यात तांकां उरलोलो जमो म्हूण अळकतलीं. सर्वेस्परान नितीचे आनी निसंटणाचे सिरोंतीन सियोनाचे दुवेचो मेळ धुवून काडटोच आनी जेरुसाल्यांत रगत वारयलां तांतलें तें शार नितळ करतोच. सर्वेस्पर सगल्या सियोन दोंगरार आनी थंय जमल्यांत तांचेर देंवून येतलो
आनी दिसाचो एक खूप आनी धुंवर कसो आनी रातचो जळट्या उज्याचो पोरजोळ कसो तुवें वस्ती करतलो. दिसाचें वत मात्ता तेन्ना सावळी दिवंक आनी वादळ आनी पावस येता तेन्ना आलाशिरो आनी आसरो दिवंक सगळ्या वयर सर्वेस्पराची मोहिमा एक माटो आनी तंबू जातली. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचूया. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचूया. सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटांच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचूया. आमी पावल्यां जेरुसाल्या. तुज्या दारवट्याचेर आमचीं पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचूया. मजबूत एकेच बांडावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसालेम. थंयसर कुळां चडत येतात, सर्वेस्पराचीं कुळां तीं. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचूया. सगळींच म्हजीं भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता. शांती तुका. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा तिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचूया. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. दोलबारांच्या सर्वेस्परा आमकां पुतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माती वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोव्या. जेजू काफारनाउत भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका परातून मागलें, सायबा, म्हजो चाकर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें, हांव येतां आनी ताका बरो करतां. परतीपाळून शोधपोतीन म्हणलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मातुलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्याच्या हाताखाल आसां आनी म्हज्या काल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगतां, वच, आनी तो वेता. दुसऱ्याक, ये, आनी तो येता. म्हज्या चाकराक अमकें कर, आनी तो करता. हें आयकून जेजू जोबोर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतोल्यांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येद्दो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळूंकूच ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगतां, उदेंती आनी अस्तोमतेतावन जायतीं जाणां येतलीं आनी आब्राहाम, इसाक आनी जाकोब हांच्या सांगाता सुर्गीच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाडी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणीनो, पुरक्यांक बेगोवन क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. ह्या विशयाचेर नियाळ करतना एका गरीब पोरक्या मनशाचो म्हाका उगडास येता. ह्या मनशाक रावंक घर नासलें. तो रस्त्यांनी भोंवतालो आनी किरीत भाशेन ताका कोण पळय नासलो. एक एक पावटी ताका जेवपाक खाण लेगून आसनासलें. ह्या पासत तो जेन्ना जेवण नासतालें तेन्ना तो लोकांचें चोरून खातालो. आनी ह्या पासत जायते पावटी ताका बणकुणींत घातलोलो. आनी एक दीस असोच बणकुणींत साकून परतून आयल्या उपरांत तो असोच खंय तरी आपल्याक जेवण मेळटलें काय म्हणून सोदतालो. असोच सोदीत सोदीत तो एका बिस्माच्या घरा पावता आनी ताच्या दारार मारता. जेन्ना बिस्म ह्या मनशाक पळयता तेन्ना पयलो तो ताका घेवंक मातशा फाटीं फुडें जाता, पूण उपरांत ताका भितर घेता, जेवण दिता, न्हावूंक उदक दिता आनी इतलेंच न्हय पूण ताका रावंक एक रूम दिता आनी सांगता तूं आयज राती आपल्यागेर राव म्हणून. आनी अशें बिस्म सायब जेन्ना न्हिदूंक वेता तेन्ना हो मनीस, पोरकी मनीस मुद्यांनीच उठ्ठा आनी ज्यो बिस्माच्यो बऱ्यो बऱ्यो मोलाच्यो वस्तू आसल्यो त्यो घेवन चोरून वेता आनी चोरून एका दुकानार वेता. आनी जेन्ना दुकानवाल्याक ह्यो वस्तू दिता तेन्ना ह्या दुकानवाल्याक दुबाव मारता आनी किरीत भाशेन हो दुकानवालो त्याच वेळार पुलिसेक आपोवन ताका लावून दिता. आनी पुलीस येतात आनी ह्या गरीब पोरक्या मनशाक घेवन त्या बिस्माच्या घरा वेतात आनी त्या बिस्माक सांगतात हो पळय तुज्यो वस्तू चोरलोलो मनीस. आनी त्या वेळार हो बिस्म सायब कितें करता काय? त्या वेळार बिस्म सायब ह्या पुलिसाक सांगता ती वस्तू ताणें चोरूंक नात पूण हांवेंच ताका दिलोल्यो. आनी ह्याच वेळार हो पोरकी गरीब मनीस आपलें जिवीत बदलता आनी एक नव्या जिविताची दिशा दवरता. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिविताचेर नदर मारल्यार आमकां जायतीं पोरकी मनशां जिवितांत दिसून येतात. जावं बाजारांत, जावं रस्त्याचेर, जावं आमी कामाक वेतात थंय, हांगा पासून माटवांत आमकां वेगवेगळीं जी आमी वळखनात तसलीं पोरकी मनशां दिसून येतात. एके भाशेन आमी म्हणोंक येता पोरक्यांक पळय नासतना आमचो दीस दारीर पडोना. तर पोरक्या सोवें आमी कशे भाशेन वागचें, तांचे सोवें आमकां जबाबदारी आसा काय? हाचे वयर आयचें देवाचें उतर कितें सांगता काय? पयलें वाचप इसायास प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. इस्रायल पोरसां पातकांत जियेतालीं. ह्या वेळार देव तांकां पोरकी म्हणून साणोना पूण मोगान वेगयता. आयच्या शिव वर्तमानांत आमी जेजू आनी सोदपुतीची खबर आयकल्या. जेजू एक जुदेव आसलो आनी सोदपोती एक रोमकार आसलो. तरी तो पोरकी म्हणून ताचें आयकोनासतना रावना पूण जेजू ताच्या आदाराक पावता. तेच परी सोदपोती हो एक रोमकार आसलो आनी ताच्या खाला 100 सैनीक आसले आनी ताणें जायते भाशेन तांचे सोवें वागोवंक जातालें. ते ताका पोशिनासले पूण तो तांकां पोसतालो. आनी जेन्ना एक सैनीक आपलो बरो ना तेन्ना ताचे पासत एक पोरक्या मनशा पासत जेजू लागीं विनंती करूंक हो सोदपोती येता. मोगाळ भाव भयणीनो, हे आमकां देवाचें उतर असलो संदेश दितना आयज आमच्या जिविताक आमी कितें घेवन वेतल्या? एसान सुरू जातली 3 सुचना आमच्या जिविताक फायद्याक पडूं येता. पयली एस समजून घेवया.
मोगाळ भावा भयणीनो, आमकां देवान सगल्यांक एकाच मनीस सोयबाची रचल्यात, एकाच मासा रोगताची आमकां रचल्यात. त्या आनी आमी मनशांनी दीस आनी तुमी भायली तुमी भितरली म्हणून आमी मनशांनी आमी आमकांच पोरकी केल्यात. आयज जेन्ना गोंयांत जायतीं पोरकी मनशां आमच्या गोंयांत येता आसतना आमी तुमी भायली तुमी आमची न्हय अशी तांकां पयसायता. किरीत भाशेन आयज जेजू आमकां उलो करता. कित्याक काय ती आमच्या गोंयांत येतात, तांची परिस्थिती कितें काय हें समजूंक आमकां आपयता. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी उडकास धरूंक फावो आमच्याय घरांतलीं वा आमचीं सोयरीं आयज परदेसांत पोरकी करची वावुरतात. कित्याक काय ताकाय कारण आसा. तर जेन्ना गोंयांत पोरकी मनशां येतात तांकांय आमी समजोवपाची गरज आसा. दुसरी एस पुणायता संबंद जोडुया. मोगाळ भावा भयणीनो, जेन्ना पोरकी मनशां आमच्या गोंयांत येतात तांचे सगळे संबंद जोडूंक तितलें अवघड न्हय. एक पावट ते आमचोच घात घेतात. पूण आयज बाग्युंत फ्रांसीस शावेराची देख घेवया. तोय एक पोरकी कसो ह्या आमच्या गोंयांत आयलो. पोरकी भास आमची तो शिकलो आनी आम्हा पोरक्या सगळे संबंद जोडूंक जेजूक ताणें परगटलो. हेंच आमी करुया. जावं आमच्या ल्हान उतरांतल्यान जावं एक ल्हानशी स्मायल ह्या आमच्या पोरक्या भावा भयणाक दिवन तांचे सगळे संबंद जोडुया. आनी तिसरी एस सामारेकार जावया, बरे सामारित्यान जावया. बिस्म साहेब त्या पोरक्या सगळे बरो सामारितान जावन ताचें जिवीत बदल्लें. तेच परी जेजूनूय सामारितान बरो दयाळाय दाखोवन त्या शोधपतीचें तेच परी त्या सैनिकाक ताच्या आदाराक तो पावलो. हेंच करूंक आमकांय जावं आमच्या ल्हान ल्हान कोरण्यांतल्यान ह्या पोरक्या सगळें करूंक आमकां आयज उलो. आयज आमी किरीत भाशेन म्हत्वाची भयणाचो सिस्टर्सांचो उगडास करता. तिवूय आपल्या जायत्या बऱ्या वावरांतल्यान पोरक्यांक आदार दितात. तांच्या जिविता पासत दिनवासतना किरीत भाशेन तांचे भाशेन आमी पोरक्या सगळें दोयाळाय दाखोवन ल्हान कोरण्यांतल्यान आमकां बापाची कृपा मागून घेवया. थोड्याच वेळान जेजू जाणें संबंद जोडलो, जो दुसऱ्यांक समजलो, जो जाणें दोयाळाय दाखयली, तो हालतारार येतलो. ताची कृपा आमकां दर एकल्याक मागून घेवया. उबी रावया. पोरक्यांक समजूंक संबंद जोडूंक आनी आमीच आमच्या जिवितांतल्यान बरे सामारिकार तांकां जावंक आमची मागणी आनी गोरसू हे वेळार देवा मुखार दवरुया. सांव फ्रांसीस शावेराचे देख घेवन आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी आनी यादनिकांनी पोरक्यांक वेंगोवंक क्रिस्ताक परगटूंक त्या पावल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचो राजकारबार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी पोरक्या सगळें उक्तें मन दाखोवंक ताचे पासत देवा लागीं मागुया.
पाद्रीपणाक आनी माद्रीपणाच्या जिविताक देवाच्या राज्यांत वावरूंक जाय ती देव आपोवणी फावो कर म्हूण देवा आमच्या बापा लागीं मागुया. मातेर देई हे म्हत्वाची भयणीची आकारणी करतलें घर हांगा आमच्या शेजाराक आसा. मिस ओल्ड गोवा जाल्यार ओल्ड गोवा आसा. मिस यारा फिरगोजानी जाल्यार तातूंत आसलेल्या सगल्यांचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद देव म्हूण बापा लागीं मागुया. भोव मोगाल बापा, कालती आमची मागणी गोरसो काळजांतल्या उंडे तुज्या मुखार आमी उबारल्यात. उदारपणान ते आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसली जाव म्हूण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मना खाली पळवी आमच्या आनी आपले पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सुर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी कोरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचे वरवीं सासणाची सोडवण सोडूंक आमी पावोशें कर. ह्या मागतांच्या पुता जेजूची नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा, सूर पदवीदारांनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयली पावट आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पूर्व येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुण्याचें दार आमकां उगडलें. हे वरी धीर धरून आतां आमी आशेत ते तुवें भास आयले देणे तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां बगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गींच्या सोल दोलबारा संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तीच पुरी जेवण सातूस तांणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिल्यान म्हणली, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासणी कोराराचे रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासा करात. Bavartaco gute porgotoia. Ani conoscevon pona vorbe, dovenam caso roine soia. Sosoracia sorbonara, anci sorborco. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. ताका आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हणून मागता हांव. आंकवार देवाचे माई सगळ्याती तिच्या पोती भाग्यवंत जुझे, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत फ्रांसीक शावियर, भाग्यवंत जेवाज सोरकाडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सगाता तुजी मोहीमा गावूंक आमकांय फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या आसुमिया वरवीं. Tiaci su vorvi, tiaci su sangata, tiaci su tai. Povitratmiacia ekponan, sorpodvidar bapa, sorvandonani voivautuka, sasnacha sasnam. Amen. आमच्या सद्वंडराची आज्ञा मोनान धरून ताणें शिकयल्लीं प्रार्थन दीर घेवन बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोंसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सुरपातकांतली सुटोय आनी सुरवाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजीच शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्रसुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ.
जची येता आनी राजवत चलयताय सासनांच्या ससनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओ आसा जेसू जाणें आपल्या संवसारी जिवितान किरीतपणी सगल्या मनशां सवे हुस्को दाखयलो. कोणाचीच अंतर करूंक ना. दूर एका मनशाक तो देवाच्या रूपकाराचो देवाची भुरगीं कशी ताणें घेतली. येसुमीच्या जेवणांत आमी वांटो घेतात ती सुकली आमी सुभागी. सगळीं बसुया. आमकां सगळ्यांक जेजू शेवूंक मेळटलो. बसलोले आसात ताणें दोनूय वाटेन कोमयां घेवंक वेचें. एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of the members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कोमिया व जेसूक शेवूंक फुडें सरचें. कातोलीक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे ताणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए. Shiva
जिवन आमी जिवी मोजिवी हे जिवीत तुमचे सारकेच निफोर सारकेच विते मोजे सोबे आपके जिणे मोरून येते मोजे जाते जीवन आमी जिवी जेजू दाखवें आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी इस्ती बापाक दिवची मोहिमा नोय किती वोत कोणी दामा नोय बरखाकी व्हडली नांवां मोगोजीने जेजू आमच्या काळजांत आयला तर आमचे दोळे बंद करून जेजूक ओगेपणी दिनवासुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारान उतीर वस्तू मदीं आमी जियेतना सुर्गीच्या वस्तूचो मोग करूंक आनी सदां तोखतेल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फूड आम्हा सोगल्यांक मेळो म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रिदिवून पुता जेजूची नांवीं. सोगलीं बसूया. आयज बागिवून फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 9वो दीस. आयच्या नोवेनाची मिसां हे पोरी 8:15 मिसाची मांडावळ बायनाची फिरगोस्कारां करतलीं आनी उपरांत 9:30, 10:30, 11:30 कन्नडा भाशेन मीस जातलें. 12:30 यात्रेकारांचे मीस. 4:45 कॅथलीक रिलिजियस ऑफ इंडिया आनी ह्या मिसाची मांडावळ करतलीन इन्स्टिट्यूट मातेर देई. उपरांत 5:15 आनी निमाणें मीस 6:15 जे इंग्लीश भाशेन जातलें. फेस्ताची मिसां हे परी सकाळच्या 4:00, 5:00, 6 वाजता, 7:00, 8:00, 9:00 आनी पोरबेचे मीस 10:30 वाजता जातलें आनी मुंगळूरचे बिस्प साहेब मिसाचें येजमानपण चलयतले आनी हेरां बिस्पां बरोबर मीस भेटयतले. दनपारां 12:30 मीस जातलें. सांजे 3 वाजता स्पॅनिश भाशेन, 4 वाजता, 5 वाजता आनी निमाणें मीस इंग्लीश भाशेन 6 वाजता जातलें. आयज तुमच्यान कुमसाराक बासिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11 पर्यंत वचूं येता. सांजे आनी फाल्यां फेस्ता दिसा कुमसारां आसची नात. बासिलिकेच्या आल्ताराचेर सातिस्म साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांजे पर्यंत थांबोन आसतना आमचे पासत मागणें करीत आसा. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता.
पूण फेस्ता दिसा इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप बाजिलिकेंत आसचो ना. सेवाधर्माची पुस्तिका कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदीं व मिसा उपरांत 30 रुपयांक तुमच्यान वॉलंटियर्सां कडसून घेवं येता. तशेंच ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी मेळटा आनी तो तुमच्यान फादर पात्रिसियो फेर्नांडीस एसची ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर आयकूंक पळोवंक आनी डावनलोड करूंक जाता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वो हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट समोरमतल्या फादर क्लिफर्ड हांकां आनी देवाच्या उतराचें प्रवचन केल्ल्या दियाक्न एलिस्टन हांकां आमी दिनवासता. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्या फेबियोला आनी तांच्या वांगड्यांक आमचे दिनवास. तेच भाशेन बासिलिकेच्या वॉलंटियर्सांक आनी हेरां सगळ्यांक आमी रेतुराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. Survispor तुमचे सवे असो आणि सोर पोदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. बागियोंत फ्रांसिस्क शावेराक मागणे सगळीं बरोबर म्हणुया. बागियोंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसां देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे अंतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेसू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सोत्राय माटवांत आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट करी नाकात. मिसां दिवंक कॉरिडोरान कावंटर्स आसात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मीस पळोवंक मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळचे 7:15 आनी सांजेचे 6:15 मीस पळोवंक मेळटा. नोवेनाची सगळीं मिसां आमकां bonjesus.org ह्या वेबसायटाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमान दिवची. कसलें बॅग व पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमांत व पुलिसेक कळोवचें. बासिलिकेच्या कॉरिडोरांत पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट आनी सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसिस्क सावेराच्या
आनी जुजेवासाच्या जिविताचेर आटापलेली आसा.
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भाव भयणांनो, सान फ्रांसीस शावेराची दोबाजीक परब फाल्यां. आज नोवेनाचो निमाणो दीस. आयचे समोरमणेचो विशय पुरक्यांक वेंगोवया, क्रिस्ताक परगटूंक वचूया. आमचो देव सगल्यांक वेंगोयता, पुरक्यांक लेगून आनी आमकां वच आनी तूंय तशेंच कर म्हूण धाडटा. सान फ्रांसीस शावेरान आपुणूय पोरकी जालो आनी बिराड केलें. तुय पोरक्यांक वेंगोयलीं आनी क्रिस्ताक परगटलो. हेंच आमी करूंक हे नोवेनाच्या मिसांतल्यान देवाचो उजवाड आनी बोड आमकां मागुया. म्हज्या भावनो आनी भयणीनो, हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर देवा मुखार आनी एकामेका मुखार खालतीकायेन ओळखून घेवया की आमी जायती पावटी देवाचें उतर जें आमी आयकलां तें आमच्या जिवितांत आमी पाडूंक ना. वच आनी तूंय तशेंच कर. आमी गेल्याव पूण घडये करिनासतना रावल्या. हाचे पासत खालतीकायेन देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पुर्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवडो अपराध. ह्या पासत भागिवोन सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पुर्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा, तुझ्या पुता शेजूच्या येण्याक आमी ओत्रेकून रावोशें कोर आनी तो आमच्या दारार मारतलो तेन्ना प्रार्थना करून जागृत रावलोली आनी ताची भाकणी गावून आसता आमी ताका मेळूंक निर्मी. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासनाक. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसा सोवेस्पराचो फांटो जावंक पावतलो सोबीत आनी मोहिमेवंत.
जमनीचें फळ जातोलें इस्रायलांत उरल्यांत तांचें व्हडपण आनी शृंगार. सियोनांत उरल्यांत आनी जेरुजाल्यांत वांटोवल्यांत तांकां पवित्र म्हणटलीं, आनी जेरुजाल्यांत उरल्यांत तांकां उरलोलो जोमो म्हूण ओळखतलीं. सोवेस्परान नितीचे आनी निसोणटणाचे शिरोवतीन सियोनाचे दुवेचो मेळ धुवून काडटूच आनी जेरुजाल्यांत रोगोत वारोयलां तांतलें तें शार नितोळ कोत्तूच सोवेस्पर सगल्या सियोन दोंगरार आनी तुंय जमल्यांत तांचेर देंवून येतलो आनी दिसाचो एक कूप आनी दुवोर कसो आनी रातचो जळट्या उज्याचो पडझड कसो तुंय वस्ती करतलो. दिसाचें वत मारता तेन्ना सावडी दिवंक आनी वादळ आनी पावस येतात तेन्ना आलाशिरो आनी आसरो दिवंक सगळ्यां वयर सोवेस्पराची मोहिमा एक माटो आनी तोंबू जातली. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो सोवेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया आनी एकदां म्हणुया सोवेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सोवेस्पराच्या घरा वचुया हीं उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. जबाब सोवेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. आमी पावल्या जेरुजाल्या तुज्या दारवंट्यांचेर आमचीं पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब सोवेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. मजबूत एकेच बांडावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालें. थंयसर कुळां चडून येतात, सोवेस्पराचीं कुळां तीं. जबाब सोवेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सगळींच म्हजीं भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता, शांती तुका. सोवेस्पर आमचो देव हांगा तिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब सोवेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. उद्गाराक उबी रावया. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. दोलबारांच्या सोवेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामोडाचो पडझड आमचेर पडून दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. Sorbespore तुमचे सोवे असू. Matewa pormone Jesu Christace शुभ वर्तमान. Jesu कफरनाउमांत भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका पोरातून मागलें, सायबा, म्हजो चाकोर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वडवळटा. जेजून ताका म्हळें, हांव येतां आनी ताका बरो करतां. परती पाडून शोधपोतीन म्हळें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एकूतर मातुलोय आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाताखाल आसां
आनी म्हजे काल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगतां, वच, आनी तो वेता. दुसऱ्याक ये, आनी तो येता. म्हज्या चाकराक अमकें कर, आनी तो करता. हें आयकून जेजू जोबोर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतोल्यांक ताणें म्हळें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळूंकूच ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगतां, उदेंती आनी अस्तुमते तावन जायतीं जाणां येतोलीं आनी अब्राहम, इजाक आनी जाकोब हांच्या सांगता सुर्गीच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रिच्या भावनो आनी भयणीनो, गवळीक परस आमी सुरू केल्लां तेन्ना तावन आमच्या कानार आमच्या इगोर्जांनी, कोपेलांनी आनी करीतपुणी ह्या दिसांनी हांगा 3 उतरां सादल्यांत शुभ वर्तमानांतलीं. वच आनी तूंय तशेंच कर. हीं उतरां आमच्या कानांत सादल्या उपरांत मनांत आमी नियाळ करूंक हें चड म्हत्वाचें, आनी त्या उपरांत आमच्या काळजांत रिगूंक. आनी त्या पोरमोणे जेजून सांगलां ते भाशेन आमी दुसऱ्यां सोबे सदांच काकूटसार, दोयाड, समजिकायेची जावंक आमकां हीं उतरां एक व्हडलो आव्हान जावन आसात. आज निमाणो दीस नोवेनाचो. फाल्यांच्या दिसा दोबाशीक परब आमच्या गोंयांत आमी पाळटल्या सायबाची परब. म्हज्या भावनो आनी भयणीनो, जेन्ना जेजू म्हणटा वच आनी तूंय तशेंच कर, हीं उतरां जेजून सांगच्या आदी जायतो काळ आदी इसायास प्रभादी आमकां कितें सांगता तें आमी आयकलां. जंय तो म्हणटा, सर्वेस्पोर देव मनशा मदें जियोंक येतलो. सियोन दोंगरार आनी थंय जमल्यान तांचेर देंवून येतलो. आनी दिसाचो एक खूप आनी धुंवर कसो आनी रातचो जळट्या उज्याचो परजोड कसो थंय वस्ती करतलो. आदल्या काळार देव जायत्या खुणांनी उदेशी मनशाक आपूण तांचे मोदें आशीर आसा म्हूण दाखयतालो. जावं गुडयेक खूप, जावं गुडये धुंवर, जावं गुडये उजो, जावं गुडयेक जणजणीत वारें, आनी तातूंतल्यान देव जायते पावटी जावं फुडाऱ्यांताय जावं लोकांताय आपलो निरोप दितालो. पूण ते काळ सोंपले. ते काळ सोंपल्या उपरांत एक नवो काळ उदेलो. आतां तो देव खुपाच्या रुपान न्हय, वाऱ्याच्या रुपान न्हय, उज्याच्या रुपान न्हय, पूण एका मनशाच्या रुपान आमचे मोदें आशीर जालो. एमानुएल आमी ताका म्हणटा. देव मनशा मोदें मनशाच्या रुपान. आनी तो कितें करता जायत. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां एक घडणेची खबर मेळटा. जंय एका शोधपोतीन जेजू मुखार येवन ताचे लागीं एक मागणें केलें, सायबा म्हज्या चाकराक बरो कर. तो शोधपोती घडये चड करून जुदेव न्हय, एक अनबावार्थी.
तरी आसतना जेजूच्या नांवाचेर ताका इतलो व्हडलो भावार्थ की जेजू ताका त्या वेळार वेंगोयता, ताका आयकोता. आनी जरूय जेजून ताका म्हणलें तूं वच, हांव येता, तो म्हणटा सगळी कायीन साहेबा तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. प्रिच्या भावनो आनी भयणीनो, देवाच्या पुतान जो आमचे मदें मनशाच्या रुपान आपूण आशीर आहा म्हूण दाखयलें, तोच जायत्या भासांनी देवाची ओगणीत काकूत मोग दाखयता, सगल्यांक वेंगोयता, खेरीतपणी पातक्यांक, पोरक्यांक, जांकां समाजांत मान नासलो तांकां तो वेंगोयता आनी ती देवाची भुरगीं म्हूण सगल्यांनी ओळखून घेवंक तांकां शिकयता. म्हज्या भावनो आनी भयणीनो, आयज आमच्या नोवेनाचो निरोप जावन आहा तोच. आमी पोरक्यांक, जांकां घडये समाज लेखिना, तांकां जेजूच्या नांवान वेंगोवंक. एक दिसकूय एक भुरगो आनी घडलेली खबर वाटे वेल्यान चलतना एका हॉटेलाशी भायर उबो रावलो. बुकेक साम पडलेलो भुरगो, हांगा घातलेले सारके मेळे, केंस सुगोवंक ताचे लागीं घडयेक एक दांतोड ना. आनी थंय भितर एकलो रावतालो जे जेवण ऑर्डर केल्लें तें येतलें, आपूण जेवतलो म्हूण. ही वॉज ए कॉमन मॅन, एक सालतो मनीस. आनी हो भुरगो भायर धांवन ताच्या जनेलाचेर असो हात मारता, ताका जागयता, म्हणटा कांयच जेवंक ना, कांयच खावंक म्हाका ना. ताणें ऑर्डर केल्लें तें जेवण हाडलें. तो आपूण उठून भायर गेलो, त्या भुरग्याच्या खांदार ताणें आपलो हात घालो, ताका हाडून आपूण आसलो थंय बसयलो आनी ताका सांगलें हें जेवण तूं खा. तो जेविसोर तो रावलो थंय. ताचे लागीं घडये उलयलो. तो खंय रावता, कितें करता, ताचे लागीं घडये बारीकसाणेन विचारलें. म्हज्या भावनो आनी भयणीनो, जेवल्या उपरांत बेगीन तो जेवलो, कित्याक त्या भुरग्याच्या पोटाक खरेंच भूक लागलोली. तो आपलें बील फारीक करून गेलो. कावंटराचेर वाचलो, ताका पळयोवन हें सगलें घडटालें तें पळयोवन तो म्हणटा ना, तुजे पयशे हांव घेना, तुजी दोयाड कोरणी हांवें पळयली, ह्या भुरग्या ताई वच, तुजे पयशे हांव घेना. म्हज्या भावनो आनी भयणीनो, घडये आमकां दिसता एक 28 घडणी. जायते फावटी आमी हॉटेलांत बसून रावता, जेवता, खाता, आनी असल्योच घडण्यो घडये घडटात. कोण ना कोण येवन घडये मारता, आपणाक सांगता आपणाक भूक लागली, सिनालां करून. कोण भाशेन हांकां आमी वेगयतले जायत. खेरीतपणी जेन्ना ती आमी म्हणटा पोरकी जावन आहात गोंयकारांनूय. म्हज्या भावनो आनी भयणीनो, जेजू सारकें आमी आमचें गाडी चुकतें करुया. गवळीक चीट आमकां तें सांगता, एका मनशाक आपलें खाशेलेपण आहा, आयडेंटिटी आसा. एक मनीस वेगळो, देवाच्या सारक्याचो देवान ताका रचला, म्हणटो जो मान ताका फावो तो मान ताका आमी दिवंक गरजेचें. कोणाक तो जेवण काडना ताका जेवण काड दिवंक, जाका घडये न्हेसप ना ताका न्हेसोवन दिवंक. बऱ्यो कोरण्यो आमी जाणाव, 7 कुडीच्यो 7 ओतम्यांच्यो, तेतून आमी पाळल्यो तर जायत, दुबाव नासतना आमचें जिवीत शास्त्रांचें आमचेंच जातलें. पूण आमी सगळींच चुकल्यांव जायत ना. जायतें बरें चलता आमच्या गोंयांत. आमच्या इस्कॉलांनी आयज काल चड करून खंयच्या भुरग्यांक आमी शिक्षण दिता जायत. आमचेंच इस्कॉल बायणेचें हांव लेडी ऑफ कांदेलारिया, जंय उणेंच म्हज्या भावन भयणीनो 1000 भुरगीं आसात. तांतलीं सुमार 80% भायलीं भुरगीं. तरी आसतना तांकां मुडावी शिकोवण दिता. एसएससी तरी करून व्हडलीं जावंक जिवितांत तांकां जाय तो आदार दिता. आनी हे भाशेन घडये जायते आमच्या गोंयच्या इस्कॉलांनी घडटा. आमच्या वाटेचेर आमी पळयता कितले फावटी
भायले मनीस परतून म्हणटा पूण आमी भायले मनीस कशे लिखूंक पावना कचरो एकठांय करून व्हरून तो फावो त्या जाग्यार दवरतात कसलें काम जायत तें आमचे गोंयकार आयज असलें काम करूंक तयार नात आमी देव बरें करून म्हणपाचें कित्याक ते आमचें गोंय सांबाळटात नितळ सांबाळटात देखून कितले फारी करतात जाय ते तांच्या उदार पोटा पासोणांक पावता की ना जायते फावटी पावना म्हज्या भावनायन भयणीनो जेजू सारकें आमचें काळीज उक्तें करुया वच आनी तूंय कशेंच कर असलो संदेश घेवन बागेवन फ्रांसीस शावियर आमचे मदें आयलो जेन्ना तो गोंयांत आसलो थोडो काळ चड काळ न्हय आनी कॉलेजीचो तो वडील जावन आसलो त्या काळार म्हज्या भावनायन भयणीनो गोंयच्या भुरग्यांक व्हडलें शिकप फुडलें शिकप करूंक दिनासलेच पूण ताणें म्हणलें ना ही कॉलेज जावन सगल्यांक जावं भायल्यांक धोबे कातीच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक तेच भाशेन हांगा सरल्या भुरग्यांक त्या काळार म्हज्या भावनायन भयणीनो बागेवन फ्रांसीस शावेर ते भाशेन चिंततालो कॉलेज सगल्यांक उक्ती आसुनी आनी खरेंच त्या उपरांत उक्ती दवरली सगल्यांक वेगोंक जेजूच्या उतरांचो थाव आमी घेवंक वावरया वच आनी तूंय तशेंच कर उबी रावनची जेजू आमचो मोदेस्ती ताचे मुखार आनी ताचेच उदेशी थोडीशी आमची मागणी आमच्या मोगाळ बापाक उबारुया भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची देख घेवन आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी आनी यादनिकांनी पोरक्यांक वेंगोवन क्रिस्ताक परगटूंक ते पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया आमचो राजकारबार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी पोरक्या सोवें उक्तें मोन दाखोवंक तांचे पासत देवा लागीं मागुया पाद्रीपणाक आनी माद्रीपणाच्या जिविताक देवाच्या राज्यांत वावरूंक जायती देव आपोवणी फावो कर म्हूण देवा आमच्या बापा लागीं मागुया मातेर देय हे म्हत्वाची भयणीची आकारणी करतलें घर हांगासरूच आमच्या शेजाऱ्याक आसा तातूंत आसलोल्या सगल्यांचेर देवाचो शुभम आशिर्वाद देवू म्हूण बापा लागीं मागुया पवित्र बापा खावतीकायेन केल्ली आमची मागणी तूं आयक आनी आमच्यो गरजो तूं शार्ती पावय आमी विनंती करून मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं Sweet God, God, one God, God, Mato.
म्हज्या भवनो आनी भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली देणी एकठांय करून आमी तुका भोपून दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण सोडूंक आमी पावोशें कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मोदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्बिलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारोणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें बसायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दोलबारां संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbarans nostres poldu, sorgari son salvalia, tuja vojvodat, absormitu kazoj svoj, sarves poračenavi, je ta pravda svoj, बाप्पा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचतलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातूंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja, somia Jesu, somorom tau, somia Jesu, tuže ponoči bon porgotau, tužia Jesu, Cieleniak, ami
बापा शेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी शेजूची कूड आनी रगत शेवतल्यांक आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचा उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापाक, फिलिपनेर आमच्या गवळी बापाक आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रितमगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमोत्सव धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकांनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकोर मरिये देवाची माई संगती, भाग्योन सुसेतीचो पोती, भाग्योन दोर मदुता, सान फ्रांसीस शवियर, सान सुसेफास, मादा तेरेसा आनी सर्वकाणी तुका मनवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासऱ्यांच्या सुखांत आमकां पावटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या शेजू वरवीं, त्या शेजू संगाता, त्या शेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोदपुतवेदार बापा संबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमच्या स्तुर्बणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांडणेंत पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमानशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धोरणदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जावची येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडली आमची काकूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडली आमची काकूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हो जिवो जेजू स्वर्गींच्या बापाचो पूत
जो ह्या संवसारांत आयलो सगळ्या मनशांक वेगोंक आनी तांचे सोबें देवाची काकूट दया दाखोवंक ह्या ताच्या पवित्र जेवणाक पयल्यांत ती सगळीं सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सगळीं बसुया. आमकां सगळ्यांक जेजू शेवूंक मेळटलो. बसलोलीं आसात तांणी दोनूय वाटेन कोमया घेवंक वेचें. एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोमया वो जेसूक शेवूंक फुडें सरचें. कातोलीक धर्मा मदें जाणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेले आहे तांणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए. Jésus t'appelle, abivate, tacia jivanami jivi. Jésus t'appelle, abivate, tacia jivanami jivi. Bak vilayla moşabapad ti sambalta maye mohogan odik forvot korchamonan fate venta gorshe mapan. Jésus t'appelle, abivate, tacia jivanami jivi. Jésus t'appelle, abivate, tacia jivanami jivi. Nauti dakvil tu mi fate Moshe sobe rigon rauce velit na riglole fate mir forsat le sukum vetle.
Jésus दाखव आम्ही फाटेल ताच्या जीवन आम्ही जीवी Jésus दाखव आम्ही फाटेल ताच्या जीवन आम्ही जीवी Rigun rawat Moshe sobe Avui rauta tumche sobe Foco doshe Jivi tumche Subam poni so forzatle Jésus दाखव आम्ही फाटेल ताच्या जीवन आम्ही जीवी Jésus दाखव आम्ही फाटेल ताच्या जीवन आम्ही जीवी जेजू आमच्या काळजांत आयला तर आमचे दोळे नापून जेजूक ओगेपणी दिनवासुया प्रार्थुया देवा आमच्या बापा सासणांच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी दोन दिसांच्या संवसारांत ओतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदांच तोखतल्या देण्याक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय ओ तुज्या जेवणाचो फोड आम्हा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी सगळीं बसुया आयज बागिवंत फ्रांसिस्क शावेराच्या नोवेनाचो 9वो दीस आयच्या नोवेनाची मिसा हे पोरी 9:30 वाजता 10:30 वाजता 11:30 कन्नडा भाशेन मीस जातलें 12:30 यात्रेकारांचे मीस 4:45 कॅथलीक रिलिजियस ऑफ इंडिया आनी ह्या मिसाची मांडावळ करूंक इन्स्टिट्यूट मातेर देई उपरांत 5:15 आनी निमाणें मीस 6:15 इंग्लीश भाशेन जातलें फेस्ताची मिसा हे परी सकाळच्या 4 वाजता 5 वाजता 6 वाजता 7 8 9 परबेचे मीस 10:30 वाजता जातलें आनी मंगळूरचे बिस्प साहेब मिसाचें येजमानपण चलयतले आनी हेरां बिस्पां बरोबर मीस भेटयतले उपरांत 12:30 मीस आसतलें सांजे 3 वाजता स्पॅनिश भाशेन उपरांत 4 5 आनी निमाणें मीस 6 वाजता इंग्लीश भाशेन जातलें आयज तुमच्यान कुमसाराक बासिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळचें 5:30 ते 11 पर्यंत वचूं येता सांजे आनी फाल्यां फेस्ता दिसा कुमसारां आसची नात बासिलिकेच्या आल्ताराचेर सांतिस्म साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी ग्रूप प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांजे पर्यंत थांबोन आसतना आमचे पासत मागणें करीत आसात तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता पूण फेस्ता दिसा इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप बासिलिकेंत आसचो ना सेवाधर्माची पुस्तिका कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेन तशेंच ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी मेळटा तो तुमच्यान फादर पात्रिसियो फेर्नांडीस एसचे ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर आयकूंक पळोवंक आनी डावनलोड करूंक जाता
फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वो हेल्प डेस्कार तुमी दिवची. आमचे पासत मिसाची बॅट समोरमतल्या फादर आंतोनियो हांकां आमी दिनवासता. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्या बायणीच्या फिरगोसकारांक आमचे दिनवास. तेच भाशेन बाजिलिकेच्या वॉलंटियर्सांक आनी हेरां सगल्यांक आमी रेतुराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावचें. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर्व पुर्विदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें. सगळीं बरोबर म्हणुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे अंत्रेक बापाक मानतात असले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. जेजून त्या धर्मशास्त्र्याक म्हणलोलें वच आनी तूंय तशेंच कर. आज तो जेजू आमकां म्हणटा वचात आनी तुमी तशेंच करात. ताच्या उतरा पोरमणे जियोंक वचात. क्रिस्ताचे शांतीन मुखान धाडटा. देवाचे वडूद कर. Francisco Xaviera, tuji coro moja żara, tu Jezus czasojnika, zodan zojdi Bogu naka. Francisco Xaviera, tuji coro goja żara, tu Jezus czasojnika, zodan zojdi Bóg naka. सोत्राय माटवांत आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट करिनाकात. मिसां दिवंक कॉरिडोरान कावंटर्स आसात. GCTV ह्या चॅनलाचेर तशेंच डायोसिजन वेबसायटीचेर www.ajgoadaman.com हांगासर सकाळचे 8:15 मीस पळोवंक मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळचे 7:15 आनी सांजेचे 6:15 मीस पळोवंक मेळटा. नोवेनाची सगळीं मिसां आमकां bonjesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात.
तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत दिवची. कसलें बॅग व पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमांत व पुलिसेक कळोवचें. बाजिलिकेच्या कॉरिडॉरांत पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जुजेवाजाच्या जिविताचेर आटापलोली आसा.
सोडूया ताच्या मंदिराचो मुया सोवेस्पराचो पोरलो सोडोंगरा पोरोस वतो सोवेस्पराचे मंदिर सोग्या पोरोसूच वते देवाच्या दोंगराचो रुया ताच्या मंदिराचो मुया देवाच्या दोंगराचो रुया ताच्या मंदिराचो मुया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाल भाव भयणीनो सान फ्रांसीस शावेराची तोबाजीक परब फाल्यां आयज नोवेनाचो निमाणो दीस आयचो समोरेचो विशय पोरक्यांक बेंगोवंक क्रिस्ताक परगटूंक वचुया आमचो देव सगल्यांक बेंगयता पोरचेक पोरक्यांक लेगून आनी आमकां वच आनी तुमी तशेंच कोर म्हूण धाडटा सान फ्रांसीस शावेर आपुणूच पोरको जालो आनी बिराट केले तुय पोरक्यांक बेंगयली आनी क्रिस्त परगटलो हेंच आमी करूंक ह्या नोवेनाच्या मिसांतल्यान देवाचो उजवाड आनी बोल आमकां मागुया आनी पवित्र मिसाचे भेटेन फावत बरी वांटो घेवचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओडकून घेवन देवा आनी एकामेका लागीं बोगसण मागुया हांव पातकी सूर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओमचो अपराध ओमचो व्हड अपराध एपासोद बागेवन हातान सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं प्रार्थया सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ बापा तुज्या पुता जेजूच्या येण्याक आमी ओत्रेकून रावो शेंकूर आनी तो आमच्या दारान मारतलो तेन्ना प्रार्थन करून जागृत रावलोली आनी ताची वाकाणणी गावून आसता आमी ताका मेळूंक निर्मी
हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासणा. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसा सर्वेस्पराचो फांटो जावंक पावतलो सोबीत आनी मोहिमेवंत. सोमनीचें फॉल जातलें इस्रायलांत उरलांत तांचें व्हडपण आनी शृंगार. सियोनांत उरलां आनी जेरुसाल्यांत वाटवल्यांत तांकां पवीत म्हणटलीं आनी जेरुसाल्यांत उरल्यांत तांकां उरलोलो जमो म्हूण वळखतलीं. सर्वेस्परान नितीची आनी निसंतोणाचे शिरोवतीन सियोनाचे दुवेचो मेल धुवन काडटोच आनी जेरुसाल्यांत रगत वारयलोल्या फाटलें ते शार नितोल करतोच सर्वेस्पर सगळे सियोन दोंगर आनी थंय जमल्यांत तांचेर देंवून येतलो. आनी दिसाचो एक खूब आनी धुवर कसो आनी रातचो चलत्या उज्याचो पोरचोल कसो थंय वस्ती कोत्तलो. दिसाचे वत मारता तेन्ना सावली दिवूंक आनी वादळ आनी पावस येता तेन्ना आलाशिरो आनी आसरो दिवूंक सगळे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा एक माटो आनी तोंबू जातली. देवाचें उतोरें. आयकलोल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराच्या घरा सोतोसान वचुया. सगळीं म्हणुया सर्वेस्पराच्या घरा सोतोसान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हड सोतोस म्हाका भोगलो. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा सोतोसान वचुया. आमी पावल्या जेरुसाल्या तुज्या दारवंट्याच्या आमचीं पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा सोतोसान वचुया. मजबूत एकेच बांदावलीचें अशें बांदून काडलें आमचें जेरुसालें. थंयसर कुळां चडून येतात सर्वेस्पराचीं कुळां तीं. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा सोतोसान वचुया. सगळींच म्हजीं भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता शांती तुका. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा तिकान करून आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा सोतोसान वचुया. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामोलाचो पोरसोल आमचेर पडून दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. Sorvespor तुमचे सवे आसो. Mateva pormoni Jesu Christaचे शुभ वर्तमान. जेजू काफारनाऊन भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका पोरातून मागलें, सायबा, म्हजो चाकर घरांत आरीन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें, हांव येता आनी ताका बरो करता. परती पालून शोधपोतीन म्हणलें, सायबा,
तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्याच्या हाताखाल आसा आनी म्हजे काल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगता वच आनी तो वेता, दुसऱ्याक ये आनी तो येता म्हज्या चाकराक. म्हज्या चाकराक अमकें कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जबोर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतोल्यांक ताणें म्हटलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, येदो व्हडलो बाबार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळूंकूच ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगता, उदेंती आनी ओसोमते थावन जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राहम, इजाक आनी जाकोब हांच्या सांगाता सुर्गींच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. मोगाच्या भाव भयणीनो, 2000 वर्साक म्हजें उचलें शिकप करूंक पयलीच पावट हांव इटालियाक गेल्लो. आनी तेन्ना टिकेट काडूंक जाय आसली आनी 72 hours पयलीं ती कन्फर्म करपाक जाय आसली. हें म्हाका खबर नासलें, पूण तें एजंटान म्हाका सांगलेलें सगळें केलां म्हूण. असो हांव बॉम्बेसान मिलानो ह्या शारांत पावलो. आनी थंय पावता हांव चॅक इन करच्या आदीं थंय गेलो आनी विचारलें म्हजी नॅक्स्ट फ्लायट कितल्यांक. कोणाच्यान म्हाका जबाब इंग्लिशीन दिवंक जावंक ना. आनी एकल्यान म्हाका सांगलें ती फ्लायट गेली. आनी हांव तसोच आयलो आनी त्या कावंटरार गेलो. कावंटरार गेल्यार ते बायलेन म्हाका सांगलें ही फ्लायट वचपाचीच आसा, पूण ते फ्लायटीन जागो ना, कित्याक तुजी टिकेट कन्फर्मड ना. मागीर हांव थंयच आसलो, कितें करतलो, भाशाय नको. मागीर तसोच काडलो आनी एक कावंटरार गेलो. आनी त्या कावंटरार गेल्यार थंय एक बायल आसली, तिणें तें म्हजें आयकलें आनी तिणें म्हाका सांगलें गेलोलो त्याच कावंटराक वच आनी सांग म्हजें नांव. तिणें आपलें नांव दिलें आनी म्हाका सांगलें वच आनी तिचें नांव सांग म्हणून. आनी हांव गेलो आनी म्हाका टिकेट मेळ्ळी. म्हजे भाव भयणीनो, हांव इताल्याक पोरकी आसलो. पयलेच पावट गेल्लो, ती म्हाका वळखूंक नासली. पूण मागीर म्हाका गमून येयलें की हांव जे बायले सोडशीन उपरांत गेल्लो, ती बायल आसली ते सुपरवायझर हे सगळे कावंटरांची. आनी देवानूच म्हाका तिचेशी पावयलो. हांव तिका वळखूंक नासलो, ती म्हाका वळखूंक नासली. आमी अनवळखी आसल्याव, आमी पोरकी आसल्याव. अशेंच तुमी घोडी जायते फावटी अणभवलां आसतलें. खंयच्याय दुसऱ्या शारांत वेता, दुसऱ्या जाग्यार वेता तेन्ना आमी पोरकी, आमकां वळखीचे चडशे मनीस घोडे मेळना जायत. असले वेळार पोरकेपण आमी अणभवता. आनी आयच्या दिसा आमकां आयचो सेवा धर्मूय हाचे वयर पोरकेपणा वयर नियाळ करूंक आमकां शिकयता. आयचो विशय म्हळ्यार पोरक्यांक वेंगोवन क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. म्हाका पोरक्यांनी वेंगयलो आनी हांव म्हज्या जाग्यार पावलो. आमी दुसऱ्यांक पोरक्यांक तांच्या जाग्यार पावूंक, तांकां आदार दिवंक आमकां आज ह्या सेवा धर्मा उद्देशी आमंत्रण मेळटा. आयच्या वाचपांचेरूय हेंच आमकां दिसून येता. पयल्या वाचपांत इसायास प्रवाद्याच्या वाचपांतल्यान आमी पळयता कशे परी इस्रायल पोरजां देवा कडसून पयस गेल्लीं, पातकांतल्या गुलामपणांत ती आसली, तरी आसतना देव तांकां आपल्या सावडेकार घेता, आपणाचें आसणें तांकां फाव करतलो म्हूण सांगता. हे भाशेन पातकाक लागून पोरकी जाल्ली इस्रायल पोरजेक देव आपणाशी एकठांयता. आनी शुभ वर्तमानान आमी हेंच पळयता. तो शोधपोती जुदेव नासलो, पूण जेन्ना तो जेजूशी येता तेन्ना जेजू
ताका मानून घेता. आनी तितलेंच न्हय, पोरकी आसून पासून ताचो भावार्थ ओदीक म्हणून दुसऱ्यांक देख दिवन सांगता. तो ओन ओळखी, ओन भावार्थी आनी इस्रायल न्हय, इस्रायलकार न्हय आसतना पूण ताचो भावार्थ ओदीक म्हूण जेजू सांगून ताका मानून घेता आनी ताची तोखणाय करता. मोगाचे भाव भयणीनो, आमी पळयता देव आमकां एकठायता, देव आमकां ओळखून घेता, देव आमकां मानून घेता आनी मानून घेता जेजू उद्देशी आमी ताची भुरगीं म्हणून. आमी देवाची भुरगीं सगळीं आनी म्हणटोच देवा मुखार आनी आमचे मदें परकेपण ना. पूण जायते फावटी आमी आमच्या पातकाक लागून देवाक सोडचिल्लीं पयस वेता तेन्ना आमी आमकांच पोरकी करता. आनी हे संवसारांत जेन्ना आमी जियेतना आमी ही आमची यात्रा करता तेन्ना आमी पातकी म्हूण ओळखून घेता तेन्ना आमी आमचें पातक पयस करूंक, परकेपण आमचे मदें आसा तें काडून उडोवंक आमी हे यात्रेक चलोवन वेता. खरेंच म्हळ्यार असले वेळार आमी परकी कशीं जियेता तेन्ना देव आमकां सांडिना. देवान आपल्या पुताक आमचे मदें धाडलो आमचें परकेपण पयस करूंक, पातकाक लागून आयिल्लें परकेपण पयस करूंक, आनी तोच आमकां जालो बरवंसो. आनी तितलेंच न्हय, ताणें आमकां देवा बापाची भुरगीं केल्यात. म्हणजे आमी एकामेकाची भाव भयण म्हूण ताणें आमकां ओळखून घेतल्यात. जाल्यार परकेपण कितें? आनी परकेपण कित्याक? अनवळखी मनशाक आमी परकी म्हणटा. जोरी तर आमचे भितर कितें शक्ती आसा, ती देवान दिल्ली शक्ती, गूण आसा, तो आमकां दुसऱ्यांच्या आदाराक पावंक शिकयता, जाल्यार आमी दुसऱ्यांक परकी म्हणना. ती आमी भावार्थाच्या नदरेन देवाची भुरगीं म्हूण ओळखून घेता. आनी तितलेंच न्हय, भावार्थाचे नात्यान आमी एकामेकाची भाव भयणी म्हणटोच आमी कोणाकूय परकी म्हणूंक जायना खरेपणी. जोरी तर आमी देवाची भुरगीं आनी एकामेकाची भाव भयण जाल्यार आमी दुसऱ्यांक परकी म्हणूंक जायना. हें हो शब्द पोरको और परकेपण आमी गरज आसा मनांतलें काडून उडोवंक आनी दुसऱ्याक आमचो भाव आनी भयण अशें समजून, देवाची भुरगें म्हूण समजून आमी तांच्या आदाराक पावूंक एकदमूच गरजेचें. म्हणटच संवसारांत आमी जियेतना आमी देवाची भुरगीं कशीं जिवुया, कित्याक आमी खरेपणी देवाची भुरगीं. परकेपण पयस करूंक एकामेका सवें जें आमी विशीं परकेपणान पळयता आनी परकी म्हणून आमी समजता तें आमच्या मनांतलें आमी काडून ओडूंक एकदमूच गरजेचें. म्हणटच आमी जांकां परकी म्हूण समजता तांकां आमी आमच्या जिवितांत भेगून हाडूंक गरजेचें. जोरी तर आमी आयच्या संवसारांत नदर मारली जाल्यार, इग्रोज मातेचेरूय नदर मारली जाल्यार आमकां दिसून येता की इग्रोज मात हें परकेपण हाचो ओर्थ पयस करूंक जायतें वावुरता. आनी पाप साहेब मायग्रंट्स तांकां उल्लेख करून अशें म्हणटा, मायग्रंट्स आर आवर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स इन सर्च of a better life, far away from poverty, hunger, exploitation, and the unjust distribution of planet's resources, which are meant to be equitably shared by all. म्हणजे अशें तरेन आमी पळयलें जाल्यार परकी आनी कोण ना, सगळीं आमी देवाचींच. ते खातीर आमी पळयता जायते भाशेनी पाद्री माद्री गरिबांक आदार दितात, अनवळख्यांचे सेवेक वेतात. कित्याक जायत ती देवाचे नदरेन तांकां पळयतात आनी भाव भयणी म्हूण मानून घेतात. आमी हेंच करूंक गरजेचें. आमी भायलो भितरलो असलें चिंतूंक फावना, पूण परकी आमकां दिसतात, भायले कोण आसात तांकां आमचे मदीं आमी कशें परी मिसळ करूंक जाता तें आमी चिंतूंक एकदमूच गरजेचें. तेन्नाच आमी परकेपण पयस करूंक पावतले आनी मनीसपण ओळखूंक पावतले. आनी जेन्ना आमी मनीसपण ओळखूंक पावतले तेन्ना
आमी सगळीं एकामेकाक सांगता, एकामेकाक हात दिवन देवाची भुरगीं म्हूण आमी फुडें पावल मारतले. आमची यात्रा आमी सोंपोवंक पावतले. आनी ती यात्रा म्हणजे देवाक रूप पळोवंक आनी भोगूंक. तर मोगाचे भाव भयणीनो, आमच्या मनांनी पोरको हो शब्द आसा जायत, पोरको हो विचार आमच्या मनांनी आसा जायत. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आमचे मदें आयलो. आमी ताका अनवळखी मनशां, तरी पूण देवाचें उतर घेवन, देवाचो सूप संदेश घेवन तो आमचे मदें आयलो आनी तो आमचो जालो. हेच भाशेन ताची देख घेवन आमी दुसऱ्यांक बरें करूंक वावरुया. आनी हेंच मनान धरून आयच्या मिसान वांटो घेवया आनी एक निश्चय करुया. सगळ्यांक पुरक्यांक वेंगून क्रिस्ताक परगटूंक आमी तयार जातले म्हूण. सगळीं उबी रावया. आनी आमची मागणी देवा बापा मुखार उबारुया. सान फ्रांसिस्क शावेराची देख घेवन आमच्या पाप सायबान बिस्मानी आनी यादनिकांनी पोरक्यांक वेंगून क्रिस्ताक परगटूंक ते पावल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, दयाळ बाबा, ही मागणी आय. आमचो राजकारभार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी पोरकें सोवें उक्तें मौन दाखोवन तांचे पासत देवा लागीं मागुया. बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, दयाळ बाबा, ही मागणी आय. पाद्रीपणाक आनी माद्रीपणाच्या जिविताक देवाच्या राजान वावरूंक जायतीं देव आपोणी फावो कर म्हूण देवा आमच्या बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, दयाळ बाबा, ही मागणी आय. मातर दे मठवाशी भयणीची आकांनी कोत्तेलें घोर हांगा आमच्या शेजाऱ्याक आसा. मिस ओल्ड गोवा जाल्यार ओल्ड गोवा आसा. मिस एरां फिगोजेनी जाल्यार तातूंत आसलोल्या सगल्यांचेर देवाचो शुभाम आशिर्वाद दिवंक बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, दयाळ बाबा, ही मागणी आय. बोदळ बापा, तुझ्या भुरग्यांनी ही केल्ली मागणी तूं मानून घे म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Betrogata, amci casa, tatur gata, amci mona, tutur bita, swikat korbo, tatur mata,
जो आत्मो नारो साकलो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी कोरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जळूंक आमी पावो शें कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक थारोवनाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें वासयलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, कोरस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडे. ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडे. तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत. पातकांचें मोगसाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso gut por gotuya. Sumyao Jesu, तुझे मरण आणि समर्पण
सुमिया जेजू तुझे पुनर्जीवन गरगोटा सुमिया जेजू तुझ्या येण्या आमी योत्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा अख्खे प्रेमीचेर विस्तालोले तुजे पयत सुबेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचे बागयोन बापा फिलिप नेरी आमचो गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमगान वाडय पुनर्जिवणपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजुळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्ताची ह्या मिसाच्या बलिदानान बांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माय सांगाती बागयोन झुजे तिजो पोथी बागयोन धर्मता आनी सोर काली तुका मनवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोर पोदवेदार बापा सोर वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा सगळीं आमी देवाची भुरगीं आनी भावार्थाच्या नात्यान आमी एकामेकाची भाव भयणी हेच मनान धरून सर्गींच्या बापाक उलो मारुया म्हणून आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक मोडें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सौम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी आसा जीवन जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी एका सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली सगळीं बसूया आमकां सगळ्यांक जेजू शेवूंक मेळटलो बसलोलीं आसात तांणी दोनूय वाटेन कोमयां घेवंक वेचें एकेच वाटेन लूट करची न्हय While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass,
We would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोमयाव व जेसूक शेवूंक फुडें सरचें. कातोलीक धर्मा मदें जाणीं बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेले आहे ताणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए. जेसू आमच्या काळजांत आयला तर आमचे दोळे बंद करून जेसूक ओकेपणी आमी दिनवासुया.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत हो तीर वस्तू मदीं आमी जियेताना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोगतल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोड आम्हा सगळ्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. सगळीं बसूया. आयज भागिवंत फ्रांसीस शावियराच्या नोवेनाचो 9वो दीस. आयच्या नोवेनाची मिसां हे परी 10:30 वाजता 11:30 कन्नडा भाशेन मीस जातलें. 12:30 यात्रेकारांचे मीस. 3:45 कॅथलीक रिलिजियस ऑफ इंडिया आनी हे मीस मातेर देई मांडावळ करतली. उपरांत 5:15 आनी निमाणें इंग्लीश भाशेन मीस जातले 6:15. फेस्ताची मिसां हे परी सकाळच्या 4 वाजता सुरू जातली. उपरांत 5:00, 6:00, 7:00, 8:00, 9:00 परबीचे मीस 10:30 वाजता जातले. आनी मंगळूरचे बिस्प साहेब मिसाचें येजमानपण चलयतले आनी हेरां बिस्पां बरोबर मीस भेटयतले. उपरांत 12:30 सांजे 3 वाजता स्पॅनिश भाशेन मीस जातलें. त्या उपरांत 4:00, 5:00 आनी निमाणें इंग्लीश भाशेन 6 वाजता मीस जातलें. आयज तुमच्यान कुमसाराक बासिलिकेच्या साक्रिस्तीन 11 पर्यान वचूं येता. सांजे आनी फाल्यां फेस्ता दिसा कुमसारां आसची नात. बासिलिकेच्या आल्ताराचेर सातिज्म साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांजे पर्यंत थांबून आसतना आमचे पासत मागणें करीत आसा. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. पूण फेस्ता दिसा इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप बासिलिकेंत आसचो ना. सेवाधर्माची पुस्तिका कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेन तशेंच ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेरसाचो 2रो भाग दोनूय भासांनी मेळटा. तो तुमच्यान फादर पात्रिसियो फेर्नांडीस एसचे ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर आयकूंक, पळोवंक आनी डावनलोड करूंक जाता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वो हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट समोरमलोल्या फादर लिंडन हाका आमी दिनवासता. तशेंच गायनांची मांडावळ करतल्या जॉन आनी ताच्या वांगड्यांक आमचे दिनवास. तेच भाशेन बासिलिकेच्या वॉलंटियर्सांक आनी हेरां सगल्यांक आमी रेतुराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोरपोदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. भागिवंत फ्रांसीस शावियराक मागणें. सगळीं बरोबर म्हणुया. भागिवंत फ्रांसीस शावियरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसान देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे अंत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा.
आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडूपकार. San Francis Xavier, Waragura, Rati Sancha Boga, La Storia, Besauga Saima, Sharar Goicha, Samarun Amka, Gopar Kusha, Besauga Saima, Sharar Goicha, Samarun Amka, Gopar Kusha. चोत्राय माटवांत आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट करी नाकात. मिसां दिवंक कॉरिडॉरान कावंटर्स आसात. GCTV ह्या चॅनलाचेर आनी आज डायसिजन वेबसायट ajgoadaman.com हाचेर सकाळचें 8:15 मीस पळोवंक मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळचें 7:15 आनी सांजेचें 6:15 मीस पळोवंक मेळटा. नोवेनाची सगळीं मिसां आमकां bonjesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजलिकेच्या कंट्रोल रुमान दिवची. कसलें बॅग व पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमांत व पुलिसेक कळोवचें. बासिलिकेच्या कॉरिडॉरांत पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस सावियराच्या आनी सान जुझेवासाच्या जिविताचेर आटापलोली आसा.
check this.
सगळीं रावया. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. सर्वेस्पराचो परबो, चड दोंगरा परस व्हडलो. सर्वेस्पराचे मंदिर सगळ्या परसच व्हडलें. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. हिशोब नासलोल्यो परसां, सगळीं राष्ट्रां थंय जमतात. एकाच ताळ्यान मुरगोटून आनंद भरी तीं म्हणटात. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवें आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, सान फ्रांसिस्क शावेराची दोबाजीक परब फाल्यां. आयज नोवेनाचो निमाणो दीस. आयचे संबरमणेचो विशय पोरक्यांक वेंगोवन क्रिस्ताक परगोटूंक वचुया. आमचो देव सगल्यांक वेंगयता, पोरक्यांक लेगून. आनी आमकां वच आनी तूंय तशेंच कोर म्हूण धाडटा. सान फ्रांसिस्क शावेर आपुणूच पोरकी जालो आनी बिराड केलें. थंय पोरक्यांक वेंगयलीं आनी क्रिस्ताक परगोटलो. हेंच आमी करूंक ह्या नोवेनाच्या मिसांतल्यान देवाचो उजवाड आनी बोल आमकां मागुया. आनी कल्पना मतीन धरून सबार पावटी घडी आमी अंतर केल्ल्या खातीर, दुसऱ्या सवें मनीसपण दाखोवंक चुकलेल्या खातीर असल्या दुसऱ्या चुकीचें बोगसणें मागूंक तयार जावया. हांव पातकी सोरपुरविदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बेगीन सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवतांनीक भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थया. आमी एक एकली आमची मागणी गोजू घेवन आयल्यान
ती आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे मोजतीन जेजूच्या पांयां शिंदोरुया. सर्वेश्वर आमच्या दोयाड बापा, तुझ्या पुता जेजूच्या येण्याक आमी ओतरेकून रावशें कोर आनी तो आमच्या दारार मातलो तेन्ना प्रार्थन करून जागृत रावलेली आनी ताची वाकाणी गावून आसतां तसली जावंक आमकां आदार मागता. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासनांच्या सासना. आमेन. इजायेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसा सर्वेस्पराचो फांटो जावन पावलो सोबीत आनी मोहिमेवंत. जमनीचें फळ जातलें. इस्रायेलांत उरल्यांत तांचें व्हडपण आनी श्रृंगार. सियोनांत उरल्यांत आनी जेरुसल्यांत वाटवल्यांत तांकां पवित्र म्हणटलीं आनी जेरुसल्यांत उरल्यांत तांकां उरलोलो जमो म्हणटलीं. सर्वेस्परान नितीचे आनी निसणटणाचे शिरोटीन सियोनाचे दुवेचो मेळ धुवन काडटोच आनी जेरुसल्यांत रगत वारोयलां तांतलें तें शाळ नितळ करतोच सर्वेस्पोर सगल्या सियोन दोंगरार आनी थंय जमल्यांत तांचेर देंवून येतलो. आनी दिसाचो एकूप आनी दुवर कसो आनी रातचो जळट्या उज्याचो पोरचोळ कसो थंय वस्ती करतलो. दिसाचें वत मारता तेन्ना सावळी दिवंक आनी वादळ आनी पावस येता तेन्ना आलाशिरो आनी आसरो दिवंक सगल्या वयर सर्वेस्पराची मोहिमा एक माटो आनी तंबू जातली. देवाचें उतर हें आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. परत म्हणया, सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटांच केदो व्हड संतोस म्हाका भोगलो. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. आमी पावल्याव जेरुसल्या. तुज्या दारवंट्याचेर आमी पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. मजबूत येदे बांदावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसलें. थंयसर कुळां चडून येतात सर्वेस्पराचीं कुळां तीं. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता. शांती तुका. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा ठिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सगळीं उदकाराक उबी रावया. दोलबारांच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामोलाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. Sorvespo तुमची सवे आसो.
मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू काफ्रामान भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका सोदपोतीन ताका पुरातून मागलें, सायबा, म्हजो चाकर घरांत आरीन पडलेलो आसा आनी एकदमच वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें, हांव येता आनी ताका बरो करता. परती पाडून सोदपोतीन म्हणलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवें दुसऱ्यांच्या हातांत काल आसा आनी म्हजे काल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगता, वच, आनी तो वेता. दुसऱ्याक ये आनी तो येता. म्हज्या चाकराक उमके कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जोबोर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतल्यांक तांणी म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, येदो व्हडलो भावात म्हाका इस्रायलांत मेळूंकूच ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगता, उदेंती आनी ओस्तोंती पुरतावन जायतीं जाणां येतलीं आनी आब्रामाक, आयजाक आनी जाकोब हांच्या सांगाता सुर्गींच्या राज्यान जेवणाक बसतलीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाड बाबडींदो, आयज ह्या नोवेनाच्या निमण्या दिसाक कांय बरो विशय जावन आसा. पोरक्यांक वेंगोवन क्रिस्ताक परगटूंक वचूया. हांव एक इगोर्जीन वावुरतालो तेन्ना, एका दिसाक पासेक वेता तेन्ना कोणें म्हाका एक थोडे मनीस वाटेन वेताले, आमचे गोंयचे न्हय आहले ते म्हाका जाप करूंक सोदताले, पूण तांची भास दुसरी. पूण उलयता उलयता मागीर हिंदी भाशेन गोमलें ते आमचेच भाशेचे, आमचेच धर्माचे हे गोंयान ते काम करूंक आयिल्ले. आनीक हांव फादर म्हणटोच म्हाका ते उलोवंक सोदताले. म्हणटोच तांचे लागीं उलयल्या उपरांत दिसोन आयलें ते गांवांत ते जियेतात पूण तांकां मीस ना. तांचे भाशेन ते उलोवंक सोदता ती भास घोडे नॉर्थाची ती समजोवंक आमकां आडकोड. म्हणटोच हांवें तांकां एक पाद्री सोदून काडलो आनी तांकां मीस तयार केलें. कितलेशे 10-20 तरी मनीस ते हे गांवांत जियेताले आमच्या धर्माचे, पूण तांकां घोडे तांचे भाशेन उलोवंक आनी तांकां बरी खबर परगटूंक घोडे संदी नासली. मीस केले उपरांत ते खुशाल जाले आनी म्हणूंक लागले, तुमी आमकां लेखले देखून, आमकां पोरक्यांक तुमी वेंगेन घेतले देखून तुमकां आमचे दिनवास. आनी एका दिसाक तातूंतलोच एकलो मिसाक आयिल्लो आनी मिसाक जाले उपरांत तो रडोंक लागलो. आनीक विचारले उपरांत तो पयस ताची फामिलींतली कोण तरी भयण ताची सोंपलेली भुरगीच आनी तो एकलोच हिंगा गोंया आहा म्हणटच निराशेपणान तो आसलो. तेन्ना हांवें लोकांक सांगलें, मिसाचे उपरांत पयात, सगलीं हांगा येयात, ताका बुजवण दियात, ताका सांगात भिये नाका, आमी तुमच्या सांगाता आसाव, कसली गरज जाल्यार आमी तुमकां आदार दिवंक तयार आसाव. आनी असलीं उतरांनी जायत्या लोकांनी हिंदी उलोवनूय ताका ही बुजवण दिली. तो इतलो खुशाल जालो, ताच्या दोळ्यांतली तुका खुशालकायेची गोंय जाली. म्हणटा असले गांवांत हांव आसा खरो, पूण ह्या लोकांनी म्हाका पोरको करो, पूण म्हाका एक भाव कसो लेखलो. ताका मोगाळ भावंड एक आनंद जालो, खुशालकाय भोगली, एक भाव कसो ह्या लोकांनी लेखलो. मोगाळ बाबडीनो वय असलेंच आमकां
आयचो विशय करूंक आपयता आनी पयले ह्या वाचपानूय आमी नियाड केल्यार देवाचें उतरूय तोच संदेश दिता. पयल्या वाचपांत आमी आयकलां इसायस प्रवाद्याच्या ह्या बरोवपांतल्यान देव इस्रायल पोचेकूय आपली भुरगीं कशीं लेखता. भुरगीं कशीं आसलीं तेन्ना तो तांकां वेंगोयता आनी एक तोंबो कसो म्हणटा मोहिमेचो तोंबो बांदतलो आनी देव तांचे सांगाता आपलें आसनें दाखयता. म्हळ्यार देव कोणाची अंतर करिना. ह्याय पोचेक जोरी ती जायते पावटी पातकांत आसलीं देवाची येवजण वेली पयस आसलीं तो देव तांकां आपणाची वेंगेन घेता. भुरगीं कशीं तांकां स्ट्रेंजर्स कशीं लेखिना. आनी आयच्या शिववर्तमानांत आमी तेंच पडयलां. आयच्या शिववर्तमानांत जेजू शेतपोती म्हणटा तो सेंच्युरियन तो जुदेवनूय आसलोलो पूण जेजू ताका घेता ताचें सगळें बरेंपण पडयता आनीक ताका हें बरेंपण वांडटा. जेजू ताका आपलो शीच कोत्ता. मोगाळ बाबडीनो पोरक्याक जेजून ताका लेखलो मनीस कसो लेखलो आनीक ताणें जेजूचेर बावाट धरून तो ताचो पाटलावदार जालो. हें आमच्या जिवितान आयच्या आमकांय आयची वाचपांतल्यान आमच्या जिवितान आमी कितें करूंक जाय तें आमकांय आपयता. पयल्या मोगाळ बाबडीनो आमकांय आयची वाचपां आनी आमचो आयचो विशय तेंच करूंक आपयता. आमी जाणात गोंयांत आमी खोरें घेवन खणूंक जायना. आमचे लागीं आतां कसलेंय काम करतलो जाल्यार आमकां दुसऱ्या भाव भयणांची गरज आसा. हें सारकें. ते खातीर आयज आमी दुसऱ्यांची गरज आमकां जाय असले मनान आमी तांकांय लेखूंक मनीस कशें आयचें हो विशय आपयता. ते खातीर मनीस कसो दुसऱ्यांची नदर पडटा तेन्ना मनीसपणाची नदर पडोन ही आनी ती नांवां घालचे बदलेक आमची गोंयकारां आनी आमी जायते कडेन आहात. आदींतावन आमची गोंयकारां आफ्रिकाक गेल्लीं गाल्फाक गेल्लीं आनी आतां अमेरिकेक घोडे UKक वेतात तेन्नाय ती वरात कशीं आसता तेन्ना आमच्याय गोंयांत दुसरो लोक येता तेन्नाय मोगाळ बाबडीनो आमी ताकाय मनीस कशीं लेखूंक आयची वाचपां आनी आयचो विशय आपयता. जायतीं जाणां गाल्फ वॉर जाल्लीं तेन्ना जायतीं जाणां सांगो आमकां जायत्या लोकांनी घेतलीं. आमकां घोडे ओरोड्यांत वचोंक पडलें घोडे दुसरें आमकां एकामेका अडकोन नासलीं. आमकां लोकांनी जेवण दिलें घोडे आमकां राखलीं आमकां सांबाळलीं. मोगाळ बाबडीनो आमी ह्या संवसारांत सगलीं एके भाशेन पिलग्रिम्स यात्रेकारां आमी जायते पावटी एके भाशेन म्हणूंक जाता वाटसोर पोरखी कशी आमी भोंवता तेन्ना एकामेका सगळें असलें दोयाडाय दाखोवपाची गरज. त्या खातीर आमी कितें करुया पयली सुवातेर आमच्याच गांवांत जायती पावटी आतां आमच्या गांवांनी दुसरो लोक येता मिसाक बी येता दुसरो घोडे सेटल जातात. तीं बायलीं तिंगाची म्हणचे सुवातेर आमी तांकां येवकार दिवंक वेलकम करूंक. तो मिसाक आयला मिसांतलो गेला कोण तो आमचोच भाव आमची भयण म्हूण तांकां भितर मानान घेवंक फील एट होम असलीं उतरां म्हणपाची गरज आसा. दुसरे सुवातेर दुसरोय भाशेचो लोक आमच्या गोंयांत रावता तेन्ना मोगाळ बाबडीनो आमी तांकां मनीस कशीं लेखून तांचो वावर आमी ओळखून घेवन तांच्या वावरा वरवीं आमची घोडे घरां जातात आमचे रस्ते जातात आमची दुसरीं कामां जातात हें ओळखून देवाक तांच्या देण्या खातीर दिनवासूंक आमकां आदार मागुया. तिसरे सुवातेर बागीवन फ्रांसीस शावेर पोरको कसो पोरक्या गांवांत आयलो गोंयांत आयलो स्ट्रेंजर्स कसो आनीक ताणें आमची भास आमची कालचार आमची संस्कृताय ताणें मानून घेतली आनी आमकां पोरक्यांक ताणें जेजू वांटलो. जेजूक ताणें पुरगटलो जेजूक ताणें आजीर केलो. ताची देख घेवन आमच्याय वागणुकेंतल्यान जिवितांतल्यान उतरां कोन्यांतल्यान आमी दुसऱ्यांकूय सांत फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूक वांटूंक आमकां आदार मागुया. आनी निमणे सुवातेर आयज रिलिजियस हांकां भेटयल्लो दीस माद्र्यो आहात आमच्या गांवांनी आमच्या गोंयांत जायत्यो. हांगाच एक मातीदेय म्हूण इन्स्टिट्यूट आहा आख्खे इंडियेच्यो माद्र्यो थिंगा शिकोवंक येता. कितल्यो आमच्यो माद्री भाव भयणां ही दोयाड कोन्नी कोतात अदीक करून कितल्याशा रस्त्यार पडलेल्यांक कोण नासलेल्यांक स्ट्रेंजर्स आमी म्हणटा तांकां तांची सेवा दिवन तांकां वयर काडून शिकोवप दिवन तांकां सोशियल वावरांत तांकां मिसळ करून तांकां वयर काडटात. त्या खातीर मोगाळ बाबड्यो असलें दोयाडायपण तांचे वरवीं जेजूची मोवाळाय जेजूची दोयाडाय ह्या धर्मिकां वरवीं दिसून येतल्या खातीर देवाक दिनवासतना असली अदीक आपुणी मोठवाची जिविताक अदीक करून माद्रीपणांच्या आपोण्यांक येवंक मागुया. त्या खातीर मोगाळ बाबडीनो आयज तुकाय आनी म्हाकाय मागुया
कोण एकलो मनीस मोडी केन्ना दीस केन्ना रात काबार जाता दीस सुरू केन्ना जाता तुमी म्हणटलीन सूर्य पडटा आनी परतून उदेता तेन्ना पूण तो स्वामी म्हणटालो खंय एकल्या मनशाची नदर दुसऱ्या मनशाची पडटा तेन्ना ते मनशाक कसो मनीस कसो तो लेखता तेन्ना काडोक काबार जालो दीस सुरू जालो त्या खातीर तुजी म्हजी नदर दुसऱ्या भाव भयणाची पडटा तेन्ना हो हे जातीचो तो एक खातीचो तो ह्या गांवचो हो हे भाशेचो म्हणून म्हणचे बदलेक तो जेजूचो मोगाचो रूपकार देवाचे आपुरबायेचो भुरगो असल्या मनान आमी लेखूंक आमकांय असलेंच मन दी म्हण ह्या मिसान आमकां कृपा आनी आदार मागून घेवया. उबी रावया आनी आमची थोडी मागणी बापाशी दवरुया. सांत फ्रांसीस सेवेराची देख घेवन आमच्या पापसाहेबान बिस्मानी आनी याज्ञिकांनी पोरक्यांक वेंगूंक क्रिस्ताक पोरगोटूंक ते पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचो राजकारबार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी पोरक्यां सोवें उक्तें मन दाखोवंक तांचे पासत देवा लागीं मागुया. पाद्रीपणाक आनी माद्रीपणाच्या जिविताक देवाच्या राज्यान वावरूंक जायतीं देव आपोवणी फावो कोर म्हूण देवा आमच्या बापा लागीं मागुया. मातेर देय हे म्हत्वाची भयणीची आकान्नी कोत्तेलें गोर हांगा आमच्या शेजाराक आसा. ओल्ड गोवा आसा तातूंत आसलेल्या सगल्यांचेर देवाचो शुभ आशिर्वाद देवूय म्हूण बापा लागीं मागुया. आनी आमी आमची मागणी ह्या वेळार याद येता तेन्ना ओगेपणान आमची मागणी बापाशी दवरुया. भोव सुर्गीच्या बापा बरेपण तूं सगल्यांक वांटा ह्या वेळार ही आमची मागणी तुजे शिंदोल्ल्यान आमच्या आनी दुसऱ्यांच्या गरजांक एक दयाळ बापूय कसो पाव म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Beni amci
म्हज्या भाव भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोदपुरविदा देवबापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सोर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली देणी एकठांय करून आमी तुका ओपोवन दिता, ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी कोरी भोगती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता, तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पुर्विदारांनी सासणांच्या देवा, सोर काड्यान सोद थायन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मोदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें. सासणीक तारोनाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेवतलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आसोर्गींच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलीच कुशीन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तीस पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Pavartaco gud porgotoja. Sumia Jezu, ami omundo kata, ani kasite pieta. Ite pauti, tu voi pomanesu, ami tuce moron बापा, जेजूच्या मोदनाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक
आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आज जेजूची कूड आनी रगत शिवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फिलीप नेरी आमचे भाग्यवंत बापा, फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा आनी फिलीप आमच्या गवळी बापा सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनोन जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजी सगोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजी परसरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माई संगाती, तिचो पोती भाग्योन सुजे, आमचो आस्कारी भाग्योन सुजे बजा, भाग्योन फ्रांसीस शावेरा, भाग्योन दोन दुतांनी आनी सरकारांनी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची जो वरवीं त्याची जो सांगाता त्याची सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोरवेदार बापा सोरवंदोनांनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमी ह्या संवसारांत जियेता तेन्ना सगलीं आमी पोरकीं कशीं एकामेकाची भाव भयणां कशीं आनी दुसऱ्या सवें अंतर करिनासतना मनीसपणाचे आमी हें नातें सदांच आपणावंक आमकां आदार मागून म्हणुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी गोश्टी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वर आमकां सगल्यांक वायटां विघ्नांतली निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावटांचेर दीस घाल आनी तुजी कुशी पोरमोणे तिका शांती दी. हातूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जे आतां राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूल कर. देवाचे शेरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूल कर. देवाचे शेरे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ओ जेजू आमचो सोमी तो सगल्यांक वेंगयता, सगल्यांक देवाची दयाळाय दाखयता आनी असलेंच आमच्या जिवितांतल्यान बरेपण वांटूंक ताका संवसाराक दिवंक तो आमकां बळ जाता. ताच्या जेवणाक असले मनान वांटो घेतात ती सगलीं सुभागी. सुम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. सगळीं बसूया. आमकां सगळ्यांक जेजू शेवूंक मेळटलो. बसलोले आसात तांणी दोनूय वाटेन कोमयां घेवंक वेचें. एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कोमयां व जेसूक शेवूंक फुडें सरचें.
काथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेले आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने काथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए. जेसू आमच्या काळजांत आयला तर आमचे दोळे बंद करून जेसूक ओगीपणी दिनवासुया. प्रार्थना. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारान उत्तीर वस्तू मदें आमी जियेताना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदांच तोखतेल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगल्यांक मेळो म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवें. सगलीं बसूया. आयज भाग्यवंत फ्रांसिस्क शावेराच्या नोवेनाचो 9वो दीस. आयच्या नोवेनाची मिसां हे परी 11:30 कन्नड भाशेन मीस जातलें. 12:30 यात्रेकारांचे मीस. 3:45 कॅथलीक रिलिजियस ऑफ इंडिया आनी हे मिसाची मांडावळ करूंक इन्स्टिट्यूट मातेर देई. उपरांत 5:15 आनी निमाणे 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस जातलें. फेस्ताची मिसां हे परी सकाळच्या 4 वाजता सुरू जातली. उपरांत 5:00, 6:00, 7:00, 8 वाजता, 9:00 आनी पोरबेचे मीस
10:30 वाजता जातोलें आनी मुंगडूरचे बिस्प साहेब मिसाचें येजमानपण चलयतले आनी हेरां बिस्पां बरोबर मीस भेटयतले. 12:30 उपरांत मीस जातोलें. सांजे 3 वाजता स्पॅनिश भाशेन, 4 5 आनी 6 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस जातोलें. आयज तुमच्यान कुमसाराक बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन 11 पर्यंत वचूं येता. सांजे आनी फाल्यां फेस्ता दिसा कुमसारां आसची नात. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर सांतिस्म साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांजे पर्यंत थांबोन आसतना आमचे पासत मागणें करीत आसा. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. पूण फेस्ता दिसा इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप बाजिलिकेंत आसचो ना. सेवाधर्माची पुस्तिका कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेन, तशेंच ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी मेळटा. तो तुमच्यान फादर पात्रिसियो फेर्नांडीस एसचे ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर आयकूंक, पळोवंक आनी डावनलोड करूंक जाता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वो हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट समारंभलेल्या फादर पियो आल्मेदा हांकां आमी दिनवासता. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्या कुट्टायेच्या फिरगोसकारांक आनी तांच्या वांगड्यांक आमी आमचे दिनवास पाठयता. तेच भाशेन बाजिलिकेच्या वॉलंटियर्सांक आनी हेरां सगल्यांक आमी रेतुराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावया. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं. सोर पुर्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराक मागणी. सगळीं बरोबर म्हणुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसां देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे अंतरेक बापाक मानतात असले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटां. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. चोत्राय माटवांत आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट करी नाकात. मिसां दिवंक कॉरिडोरांत कावंटर्स आसात. GCTV ह्या चॅनलाचेर आनी आज डायसिजन वेबसायटीचेर ajgoadaman.com सकाळचे 8:15 मीस पळोवंक मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायजीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळचे 7:15 आनी सांजेचे
15चे मीस पळोवंक मेळटा. नोवेनाची सगळीं मिसां आमकां bonjesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत दिवची. कसलें बॅग वो पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमांत वो पोलिसेक कळोवचें. बासिलिकेच्या कॉरिडोरांत पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवण जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जुझेवाजाच्या जिविताचेर आटापलेली आसा.
ದೇಶವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು ರೋಷ ದ್ವೇಷವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು. ಪಿತನ ಮತ್ತು ಸುತನ ಮತ್ತು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಕೃಪಾವರವು ದೇವರ ಪ್ರೀತಿಯು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರ ಅನ್ಯೋನ್ಯತೆಯು ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರೊಡನೆ ಇರಲಿ. ಆತ್ಮದೊಡನೆಯೂ ಇರಲಿ. ಕರ್ನಾಟಕದಿಂದ ಬಂದಿರುವ ಕ್ರೈಸ್ತ ಮತ್ತು ಅಕ್ರೈಸ್ತ ಭಕ್ತಾದಿಗಳು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇಂದು ಸಂತೋಷದ ಸುದ್ದಿನ ಕಾರಣ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ 4ನೇ ಬಾರಿಗೆ ಗೋವಾದಲ್ಲಿ ಬಲಿಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಭಾಗವಹಿಸುತ್ತಿದ್ದೇವೆ. ಜಗತ್ತಿನ ಜನರೆಲ್ಲ ಶಾರೀರಿಕ ಹಸಿವನ್ನು ನೀಗಿಸಿಕೊಳ್ಳಲು ದುಡಿಯುತ್ತಿರುವ ಈ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಕೆಲವೇ ಜನರಾದ ನಾವು ಇಲ್ಲಿ ಸೇರಿದ್ದೇವೆ. ಸ್ತುತಿ ಮಾಡುತ್ತಿರುವುದು ನಮ್ಮ ಭಾಗ್ಯವೇ ಸರಿ. ಅದು ಅಲ್ಲದೆ ವಾರಗಂಟಲೆ ಪಾದಯಾತ್ರೆ ಮಾಡುತ್ತಾ ಬಳಲಿ ಬೆಂಡಾಗಿದ್ದರೂ ಸಹ ಒಟ್ಟಾಗಿ ಸೇರಿ ಉತ್ಸಾಹದಿಂದ ಈ ಬಲಿಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಲು ಬಂದಿದ್ದೇವೆ. ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ರವರು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ತಮ್ಮ ಪಾದದಡಿ ಸೇರಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಇಂತಹ ಸುದಿನದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ರವರ ಸಭೆಯ ಅಂದರೆ ಜೆಸ್ವಿಟ್ ಸಭೆಯ ಪೂಜ್ಯ 1ನೇಯ ಫಾದರ್ ಮೆನಿನೋ ಗೊನ್ಸಾಲೆಸ್ ವಿರಕ್ತ ಮಠ ದೇಶ್ನೂರ್ ಬೆಳಗಾವಿ ಇವರು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಈ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ನೆರವೇರಿಸಲು ಬಂದಿರುವರು. ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೆ ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಸಾವೇರಿಯವರು ತಮ್ಮ ಶರೀರ ದರ್ಶನದಿಂದ ಒಳ್ಳೆಯ ಆರೋಗ್ಯ ಮನಃಶಾಂತಿ ಸಿಗುವಂತೆ ಎಲ್ಲ ಆಶೀರ್ವಾದಗಳು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರವಾಗಲಿ. ಬಂದಂತಹ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಭಾಷಾ ಭೇದ ಭಾವ ತೊರೆದು ಸರ್ವರು ಏಕದೇವ ಮಕ್ಕಳಂತೆ ಶಾಂತಿ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಇಂದಿನ ಬಲಿಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಭಾಗವಹಿಸೋಣ. ಕ್ರಿಸ್ತರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆತ್ಮೀಯ ಸೋದರರೇ ಸೋದರಿಯರೇ, ಹೇಳುವಂಥ ಮಾತೇನೆಂದರೆ, ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಊರಿನಿಂದ ದೂರಿನಿಂದ ಕರ್ನಾಟಕದಿಂದ ನಾವು ನಡ್ಕೊತ ಗೋವಾಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ದೇವೆ. ನಡ್ಕೊತ 4-5 ದಿನ ನಮ್ಮ ಪ್ರವಾಸ, ರಾತ್ರಿ ಮತ್ತು ಹಗಲು ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ, ಭಜನೆಯಲ್ಲಿ, ಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ವೇಳೆಯನ್ನು ಕಳೆದು ನಡ್ಕೊತ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಸೇರಿದ್ದೇವೆ. ಈಗ ನಾವು ಇರುವಂಥ ಸ್ಥಳ ಪುಣ್ಯ ಸ್ಥಳ. ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಸೇವಿಯರ ಅವರ ಪಾದದಡಿಯಲ್ಲಿ ಬಂದು ನಾವು ಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಖಂಡಿತವಾಗಿಯೂ ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಸಾವೇರಿ ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ಯೇಸುನಾಥರನ್ನು ದಯಪಾಲಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಇಲ್ಲಿ ಕಾಣ್ತಾ ಇದೆ ಮೂರ್ತಿ. ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಸೇವರಿ ಯಾವಾಗಲೂ ಒಂದು ಕ್ರಾಸ್ ಅಂದರೆ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಶಿಲುಬೆಯನ್ನು ತೊಗೊಂಡು ಓಡ್ತಾ ಇರ್ತಿದ್ರಂತೆ. ಗೋವಾದಲ್ಲಿ ಬಂದಾಗ ಎಲ್ಲ ಸೀಶೋರ್ ಕಡೆ ಜನರಿಗೆ ಯೇಸುನಾಥರನ್ನು ಕೊಡುವ ಸಲುವಾಗಿ ಒಂದು ಕೈಯಲ್ಲಿ ಬೆಲ್, ಇನ್ನೊಂದು ಕೈಯಲ್ಲಿ ಕ್ರಾಸ್ ಶಿಲುಬೆಯನ್ನು ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಓಡ್ತಿದ್ರಂತೆ ಕೊಡಲಿಕ್ಕೆ. ಅವ್ರು ಹೇಳ್ತಾರೆ, ನನಗೋಸ್ಕರವಾಗಿ ನೀವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಬೇಡ್ರಿ, ಇಲ್ಲಿ ತೊಗೊಂಡು ಬಂದಿದ್ದೇನೆ, ಈ ಯೇಸುನಾಥರನ್ನು ನಿಮಗೆ ಕೊಡಲಿಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ದೇನೆ ಅಂತ. ಇಂದು ಅದನ್ನೇ ನಾ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ಯೇಸುವಿನ ಅನುಭವ ಆಗಿದೆ. ಆ ಅನುಭವ ಆಗಿದ್ದು ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಸೇವಿಯರ್ ಅಂತ ಸಂತರು ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ಕೊಟ್ಟಂಥ ಒಂದು ವರದಾನ. ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರವಾಗಿ ನಮ್ಮ ಊರಿನಿಂದ ನಾವು ಬಂದಿದ್ದೇವೆ. ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಊರಿನ ಜನರಿಗೋಸ್ಕರವಾಗಿ, ಕರ್ನಾಟಕದ ಎಲ್ಲ ಜನತೆಗೋಸ್ಕರವಾಗಿ ಮತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ಸೇರಿರುವ ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೋಸ್ಕರವಾಗಿ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಾವು ಆಶೀರ್ವಾದ ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳೋಣ.
ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ಅವರ ಆಶೀರ್ವಾದ ಸಿಗಬೇಕು. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ದೇವರ ಮಕ್ಕಳಾಗಿ, ಪ್ರೀತಿಯ ಮಕ್ಕಳಾಗಿ, ಭಾವೈಕ್ಯತೆಯ ಮಕ್ಕಳಾಗಿ ಬಾಳುವಂಥ ಆಶೀರ್ವಾದ ದೇವರು ನಮಗೆ ದಯಪಾಲಿಸಲಿ. ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ದೇವರು ಎಲ್ಲ ಆಶೀರ್ವಾದಗಳು ನಮಗೆ ಒದಗಿಸಿಕೊಡಲಿ ಅಂತ ಇವತ್ತಿನ ಈ ಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳೋಣ. ನಾವು ಮಾಡಿದ ತಪ್ಪಿಗಳಿಗೋಸ್ಕರವಾಗಿ ನಾವು ದೇವರಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಇಟ್ಟು ನಾವು ತಪ್ಪಿಗೆ ಪಾಪ ಕ್ಷಮೆಯನ್ನು ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳೋಣ. ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವರಿಗೂ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ ನಿಮಗೂ ಯೋಚನೆಯಿಂದಲೂ ನುಡಿಯಿಂದಲೂ ನಡತೆಯಿಂದಲೂ ಕರ್ತವ್ಯ ಲೋಪದಿಂದಲೂ ನಾನು ಅನೇಕ ಪಾಪಗಳನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದೇನೆಂದು ನಿವೇದಿಸುತ್ತೇನೆ. ನನ್ನ ಪಾಪವೇ, ನನ್ನ ಪಾಪವೇ, ನನ್ನ ಮಹಾಪಾಪವೇ. ಆದುದರಿಂದ ಸದಾ ಕನಿಕೆಯಾದ ಸಂತ ಮರೆಮರವರನ್ನು, ಸಕಲ ದೇವದೂತರನ್ನು, ಸಂತರನ್ನು, ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿಕೊಳ್ಳಬೇಕೆಂದು ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವರು ನಮ್ಮ ದಯ ತೋರಿಸಿ ನಮ್ಮ ಪಾಪಗಳನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸಿ ನಮ್ಮನ್ನು ನಿತ್ಯ ಜೀವಕ್ಕೆ ಕರೆದೊಯ್ಯಲಿ. ಆಮೆನ್. ದಯೆ ತೋರಿ ಸ್ವಾಮಿ, ದಯೆ ತೋರಿ ಕ್ರಿಸ್ತರೇ, ದಯೆ ತೋರಿ ಕ್ರಿಸ್ತರೇ, ದಯೆ ತೋರಿ ಸ್ವಾಮಿ, ದಯೆ ತೋರಿ ಸ್ವಾಮಿ, ದಯೆ ತೋರಿ. ಮಹೋನ್ನತದಿ ದೇವರಿಗೆ ಮಹಿಮೆ, ಭೂಲೋಕದಿ ಸುಮನುಜರಿಗೆ ಶಾಂತಿ. ಮಹೋನ್ನತದಿ ದೇವರಿಗೆ ಮಹಿಮೆ, ಭೂಲೋಕದಿ ಸುಮನುಜರಿಗೆ ಶಾಂತಿ. ದೇವರಿಗೆ ಪಿತ ದೇವರಿಗೆ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನಿಗೆ ಮಹಿಮೆ, ದೇವರಿಗೆ ಪಿತ ದೇವರಿಗೆ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನಿಗೆ ಮಹಿಮೆ. ಇಂದಿಗೂ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಯುಗ ಯುಗಕ್ಕೂ ಮಹಿಮೆ, ಇಂದಿಗೂ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಯುಗ ಯುಗಕ್ಕೂ ಮಹಿಮೆ. ಮಹೋನ್ನತದಿ ದೇವರಿಗೆ ಮಹಿಮೆ, ಲೋಕದಿ ಸುಮನುಜರಿಗೆ ಶಾಂತಿ. ಕ್ರಿಸ್ತರಿಗೆ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನಿಗೆ ದೇವಕುವರನಿಗೆ ಮಹಿಮೆ, ಕ್ರಿಸ್ತನಿಗೆ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನಿಗೆ ದೇವಕುವರನಿಗೆ ಮಹಿಮೆ. ಇಂದಿಗೂ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಯುಗ ಯುಗಕ್ಕೂ ಮಹಿಮೆ, ಇಂದಿಗೂ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಯುಗ ಯುಗಕ್ಕೂ ಮಹಿಮೆ. ಮೌನತದಿ ದೇವರಿಗೆ ಮಹಿಮೆ, ಭೂಲೋಕದಿ ಸುಮನುಜರಿಗೆ ಶಾಂತಿ. ಆತ್ಮನಿಗೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನಿಗೆ ವರದಾತನಿಗೆ ಮಹಿಮೆ, ಆತ್ಮನಿಗೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನಿಗೆ ವರದಾತನಿಗೆ ಮಹಿಮೆ. ಇಂದಿಗೂ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಯುಗ ಯುಗಕ್ಕೂ ಮಹಿಮೆ, ಇಂದಿಗೂ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಯುಗ
ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ದೇವರವರ ಬೋಧನೆಯ ಮೂಲಕ, ಇಂದು ನೊವೇನೆಯ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಅಪಾರ ಜನತೆಯನ್ನು ನಿಮಗಾಗಿ ಸಂಪಾದಿಸಿದ್ದೀರಿ. ವಿಶ್ವಾಸಗಳ ಹೃದಯಗಳು ಅದೇ ಉತ್ಸಾಹದಿಂದ ವಿಶ್ವಾಸಕ್ಕಾಗಿ ಹತ್ತಿ ಉರಿಯಲಿ ಮತ್ತು ಧರ್ಮಸಭೆ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಹೇರಳ ಸಂತತಿಯನ್ನು ಪಡೆದು ಹರ್ಷಿಸಲಿ. ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ಐಕ್ಯದಲ್ಲಿ ದೇವರಾಗಿ ಯುಗ ಯುಗಾಂತರಕ್ಕೂ ಜೀವಿಸಾಳುವ ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು, ನಿಮ್ಮ ಪುತ್ರರು ಆಗಿರುವ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಮೊದಲನೆಯ ವಾಚನ, ಯೆಶಾಯನ ಗ್ರಂಥದಿಂದ ವಾಚನ. ಆ ದಿನದಂದು ಸರ್ವೇಶ್ವರ ಸ್ವಾಮಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸುವ ಗಿಡ ಮರಗಳು ಸುಂದರವಾಗಿರು, ಸಮೃದ್ಧಿಯಾಗಿ ಬೆಳೆದಿರು. ಭೂಮಿಯ ಸಿರಿಸುಗ್ಗಿ ಅಳಿದುಳಿದ ಇಸ್ರಾಯೇಲರಿಗೆ ಹಿಗ್ಗನ್ನು ಹೆಮ್ಮೆಯನ್ನು ತರುವುದು. ಸಿಯೋನಿನಲ್ಲಿ ಉಳಿದವರು, ಜೆರುಸಲೇಮಿನಲ್ಲಿ ಮಿಕ್ಕವರು, ಅಂದರೆ ಜೀವಬಾಧ್ಯರ ಪಟ್ಟಿಯಲ್ಲಿ ಲಿಖಿತವಾಗಿರುವ ಜೆರುಸಲೇಮಿನ ನಿವಾಸಿಗಳೆಲ್ಲರೂ ಪವಿತ್ರರೆನಿಸಿಕೊಳ್ಳುವರು. ಆಗ ಒಡೆಯರಾದ ಸ್ವಾಮಿ ನ್ಯಾಯ ನಿರ್ಣಯ ಮಾಡುವ ತಮ್ಮ ಚೈತನ್ಯದಿಂದಲೂ ಸುಟ್ಟು ಶುಚಿ ಮಾಡುವ ಚೈತನ್ಯದಿಂದಲೂ ಸಿಯೋನಿನ ಮಹಿಳೆಯರ ಕಲ್ಮಶವನ್ನು ತೊಡೆದು ಹಾಕುವರು. ಸಿಯೋನ್ ಪರ್ವತದ ಮೇಲೆಲ್ಲ, ಅಲ್ಲಿನ ಸಭಾಕೂಟಗಳ ಮೇಲೆಲ್ಲ ಹಗಲಲ್ಲಿ ಧೂಮ ಮೇಘವನ್ನು, ರಾತ್ರಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಜ್ವಲಿಸುವ ಅಗ್ನಿ ಪ್ರಕಾಶವನ್ನು ಉಂಟು ಮಾಡುವರು. ದೇವರ ಮಹಿಮೆ ಛತ್ರಿಯಂತೆಯೂ ಚಪ್ಪರದಂತೆಯೂ ಎಲ್ಲರನ್ನು ಆವರಿಸುವುದು. ಅದು ಹಗಲಿನ ಬಿಸಿಲಿನಲ್ಲಿ ನೆರಳನ್ನು, ಮಳೆಗಾಳಿ ಬಂದಾಗ ಆಶ್ರಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ಮಂಟಪವಾಗಿರುವುದು. ದೇವರ ವಾಕ್ಯವಿದು. ಸಲ್ಲಲಿ. ತ್ಯಾಗ ಪ್ರೇಮವು ಯೇಸು ತೋರುವ ಪುಣ್ಯ ರತ್ನವು. ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತ್ಯಾಗ ಪ್ರೇಮವು ಯೇಸು ತೋರುವ ಪುಣ್ಯ ರತ್ನವು. ಓ ಮನುಜನೇ ಕೇಳು ಹೇಳುವೆ, ಯೇಸುವನ್ನು ನೀನು ಬಲ್ಲೆಯ, ಅವರ ಬಾಳಕತೆಯ ಅರಿವೆಯ. ಓ ಮನುಜನೇ ಕೇಳು ಹೇಳುವೆ, ಯೇಸುವನ್ನು ನೀನು ಬಲ್ಲೆಯ, ಅವರ ಬಾಳಕತೆಯ ಅರಿವೆಯ. ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವರಲ್ಲಿ ವಾರ್ತೆಯಿತ್ತು ಆದಿಯಲ್ಲಿ. ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವರಲ್ಲಿ ವಾರ್ತೆಯೇ ದೇವರು, ವಾಣಿಯೇ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು. ವಾರ್ತೆಯೇ ದೇವರು, ವಾಣಿಯೇ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು. ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತ್ಯಾಗ ಪ್ರೇಮವು ಯೇಸು ತೋರುವ ಪುಣ್ಯ ರತ್ನವು. ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತ್ಯಾಗ ಪ್ರೇಮವು ಯೇಸು ತೋರುವ ಪುಣ್ಯ ರತ್ನವು. ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ. ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ, ನಮ್ಮ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ. Alleluia, alleluia, alleluia.
ನಿವಾರಿಸಿ ಪಾಪಿಯ ಕ್ಷಮಿಸಿ ರಕ್ಷಣೆ ನೀಡುವರು. ಪಾಪ ನಿವಾರಿಸಿ ಪಾಪಿಯ ಕ್ಷಮಿಸಿ ರಕ್ಷಣೆ ನೀಡುವರು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ, ನಮ್ಮ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ, ನಮ್ಮ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿರಿ. ಪ್ರಭು ನಿಮ್ಮೊಡನೆ ಇರಲಿ, ನಿಮ್ಮ ಆತ್ಮದೊಡನೆಯೂ ಇರಲಿ. ಮಾರ್ಕರು ಬರೆದ ಪವಿತ್ರ ಶುಭ ಸಂದೇಶದಿಂದ ವಾಚನ. ಅನಂತರ 11 ಮಂದಿ ಶಿಷ್ಯರು ಊಟ ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದಾಗ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷರಾದರು. ತಾವು ಪುನರುತ್ಥಾನ ಹೊಂದಿದ ಮೇಲೆ ತಮ್ಮನ್ನು ಕಂಡವರ ಮಾತನ್ನು ಅವರು ನಂಬದಿದ್ದ ಕಾರಣ ಅವರ ವಿಶ್ವಾಸವನ್ನು, ಹೃದಯ ಕಾಠಿಣ್ಯವನ್ನು ಯೇಸು ಖಂಡಿಸಿದರು. ಬಳಿಕ ಅವರಿಗೆ, ನೀವು ವಿಶ್ವದ ಎಲ್ಲೆಡೆಗಳಿಗೂ ಹೋಗಿ ಜಗತ್ತಿಗೆಲ್ಲ ಶುಭ ಸಂದೇಶವನ್ನು ಪ್ರಬೋಧಿಸಿರಿ. ವಿಶ್ವಾಸವಿಟ್ಟು ದೀಕ್ಷಾಸ್ನಾನ ಪಡೆಯುವವನು ಜೀವೋದ್ಧಾರ ಹೊಂದುವನು, ವಿಶ್ವಾಸಿಸದೇ ಇರುವವನು ಖಂಡನೆಗೆ ಗುರಿಯಾಗುವನು. ವಿಶ್ವಾಸಿಸುವುದರಿಂದ ಈ ಅದ್ಭುತ ಕಾರ್ಯಗಳು ಆಗುವವು. ಅವರು ನನ್ನ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ ದೆವ್ವಗಳನ್ನು ಬಿಡಿಸುವವರು, ಹೊಸ ಭಾಷೆಗಳಲ್ಲಿ ಮಾತನಾಡುವರು, ಕೈಗಳಿಂದ ಸರ್ಪಗಳನ್ನು ಎತ್ತಿದರೂ, ವಿಷ ಪದಾರ್ಥಗಳೇನೆನ್ನಾದರೂ ಕುಡಿದರೂ ಯಾವ ಹಾನಿಯೂ ಅವರಿಗಾಗದು. ಅವರು ರೋಗಿಗಳ ಮೇಲೆ ಕೈ ಇಟ್ಟು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿದರೆ ಗುಣ ಹೊಂದುವರು ಎಂದರು. ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಶಿಷ್ಯರೊಡನೆ ಮಾತನಾಡುವಾಗ ಮೇಲೆ ಸ್ವರ್ಗಾರೋಹಣರಾಗಿ ದೇವರ ಬಲಪಾರ್ಶ್ವದಲ್ಲಿ ಆಸೀನರಾದರು. ಇತ್ತ ಶಿಷ್ಯರು ಹೊರಟು ಹೋಗಿ ಎಲ್ಲೆಡೆಯಲ್ಲಿಯೂ ಶುಭ ಸಂದೇಶವನ್ನು ಬೋಧಿಸತೊಡಗಿದರು. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಅವರೊಂದಿಗೆ ಕಾರ್ಯ ಸಾಧಿಸುತ್ತಾ ಮಹತ್ ಕಾರ್ಯಗಳಿಂದ ಶುಭ ಸಂದೇಶವನ್ನು ಸಮರ್ಥಿಸುತ್ತಾ ಇದ್ದರು. ಪ್ರಭುವಿನ ಶುಭ ಸಂದೇಶ. ಕ್ರಿಸ್ತರೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತುತಿ. ಕ್ರಿಸ್ತರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆತ್ಮೀಯ ಸೋದರರೇ, ಸೋದರಿಯರೇ, ಭಕ್ತಾದಿಗಳೇ, ಫಾದರ್ಸ್ರವರೇ, ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಂಥ ಎಲ್ಲ ಜನಗಳಿಗೆ ತಿಳಿಸೋದೇನೆಂದರೆ, ನಾನು ಮೊನ್ನೆ ಒಂದು ಫೋನ್ ಕಾಲ್ ಬಂದಿತ್ತು ನನಗೆ. KLE ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ದಿಂದ ನನಗೊಂದು ಫೋನ್ ಕಾಲ್ ಬಂದಿತ್ತು. ಆ ವಿಷಯ ಏನಂದರೆ, ಆ ತಾಯಿ, ಆ ಹೆಂಡತಿ ನನಗೆ ಹೇಳ್ತಾಳೆ, ಗುರುಜಿ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ ಕಡೆ ಬನ್ನಿ, ನಮ್ಮ ಗಂಡ ಸಾಯುವ ಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿದ್ದಾನೆ ಅಂತ. ಯಾವಾಗ ನನಗೆ ಫೋನ್ ಕಾಲ್ ಬಂತು, ಗಂಡನಿಗೆ ಆರಾಮಿಲ್ಲ ಅಂತ ಒಂದು ಸ್ತ್ರೀ ನನಗೆ ಫೋನ್ ಮಾಡಿದಾಗ, ನಾನು ನಮ್ಮ ಹುಡುಗನಿಗೆ ತೊಗೊಂಡು ನಮ್ಮ ಗಾಡಿ ತೊಗೊಂಡು ಹೋಗಿಬಿಟ್ವಿ. ಅಲ್ಲಿ ಹೋದಾಗ ಆಗಿದಂಥ ಘಟನೆ ಏನಂದರೆ, ಅವ ಬೆಡ್ ಮೇಲೆ ಮಲ್ಕೊಂಡಿದ್ದ. ಆ ಬೆಡ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಮೇಲ್ ಮಾಡಿತ್ತು, ಕೂತ್ಕೊಂಡಿದ್ದ. ಅವನ ಬಾಜು ಹೋಗಿ ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಕೈ ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ನಾನು ಕೂತ್ಕೊಂಡೆ, ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೆ ಅವನಲ್ಲಿ. ಅವನ ಕಡೆ ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾಗ ಅವ ನನಗೆ ಹೇಳಿದಂಥ ಒಂದೇ ಒಂದು ಮಾತು, ನನಗೆ ಹೆದರಿಕೆ ಬರ್ತಾ ಇದೆ. ಈಗಿನ್ನೂ 5 ನಿಮಿಷದಲ್ಲಿ ಅವನು ಸಾಯ್ತಾನೆ, ಆದರೆ ಅವನ ಬಾಯಲ್ಲಿಂದ ಬರುವಂಥ ಮಾತು ಹೆದರಿಕೆ. ಯಾತಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಅಂದರೆ, ಅಲ್ಲಿ ಆ ಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿ ಅವನಿಗೆ ಕ್ಯಾನ್ಸರ್ ಆಗಿ ಸಾಯ್ತಾ ಇದ್ದ ಅವ. ಆದರೆ ಅವರ ಹೆಂಡತಿಗೆ ಗೊತ್ತಿತ್ತು, ದೇಶನೂರಂಥ ಊರಲ್ಲಿ ಸ್ವಾಮೀಜಿಯವರು, ಗುರುಜಿಯವರು, ಫಾದರ್ ಅವರು ಔಷಧ ಕೊಡ್ತಾರೆ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡ್ತಾರಂತ. ಅದೊಂದು ವಿಶ್ವಾಸ ಸಲುವಾಗಿ ಕರೆದಿದ್ರು ಅವರು. ಆ ವಿಶ್ವಾಸ ಆ ತಾಯಿಯಲ್ಲಿ ಇತ್ತು, ಅವನ ಹೆಂಡತಿಯಲ್ಲಿತ್ತು. ನಾನು ಹೋಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿ ಲಾಸ್ಟ್ ಸಾಕ್ರಮೆಂಟ್ ಅವನಿಗೆ ಕೊಟ್ಟೆ. ಅಷ್ಟಕ್ಕಂದ್ರೆ ನಾ ಹೇಳಿದೆ, ವಿಶ್ವಾಸ ಇದೆ ನಿನಗೆ, ಯೇಸುನಾಥರ ಮೇಲೆ ವಿಶ್ವಾಸ ಇದೆ, ನೀ ಯಾವುದಕ್ಕೂ ಹೆದರಬೇಕಂತಿಲ್ಲ. ದೇವರು ನಿನ್ನನ್ನು ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಹೆದರಬೇಡ, ಹ್ಯಾಪಿಯಾಗಿ ಹೋಗಿ, ಹೆದರದೇ ಹೋಗು. ದೇವರ ದೂತರು ಕೂಡ ನಿನ್ನನ್ನು ಸ್ವರ್ಗಕ್ಕೆ ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಹೆದರಬೇಡ ಅಂದೆ. ಅಷ್ಟಕ್ಕೆ ಅವ ಹೆಂಡತಿನ ಕರಿತಾನೆ, ಹೇಳ್ತಾನೆ, ನೀನು ನನ್ನ ಕೂಡ ಸಾಯು.
ಅವಳು ಹೇಳಿದ್ಲು, ನಿನ್ನೆಲ್ಲ ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನು ಮಾಡ್ತೀನಿ, ಮಕ್ಕಳನ್ನ ಚೆನ್ನಾಗಿ ನೋಡ್ಕೊಳ್ತೀನಿ ಇಬ್ಬರಿಗೂ, ಆದರೆ ಈ ರೀತಿ ಮಾತಾಡಬೇಡ್ರಿ ಅಂತ ಹೇಳಿಕ್ಕೆ ಶುರು ಮಾಡಿದ್ಲು. ಅಷ್ಟಕ್ಕಂದ್ರೆ ಆ ಹುಡುಗನಿಗೆ ಕರೆದ್ಲ, ಕಾಲೇಜ್ ಹುಡುಗ ಇದ್ದ, ಆ ಮಗನಿಗೆ ಕರೆದು ಹೇಳ್ತಾ, ನೀ ಆದ್ರೆ ನನ್ನ ಕೂಡ ಸಾಯ, ನಾ ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದಾನೆ, ನನಗೆ ಹೆದರಿಕೆ ಬರ್ತಾ ಇದೆ, ನಾ ಒಬ್ಬ ಗೋರಿಯಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ಮಲ್ಕೊಳ್ಬೇಕು, ಇಷ್ಟು ದಿನ ನೀವೆಲ್ಲ ನಾನು ಕೂಡಿದ್ದೀರಿ, ಪ್ಲೀಸ್ ಅಂತ ಕೇಳ್ತಾನೆ. ಆ ಹುಡುಗ ಅದನ್ನು ಹೇಳ್ತಾನೆ, ಅಪ್ಪ ಯಾತಕ್ಕೆ ಈ ರೀತಿ ಮಾತಾಡ್ತಿ, ಹೆದರ್ಬೇಡಪ್ಪ, ನಾವು ಅದೀವಿ, ತಾಯಿನ ಚೆನ್ನಾಗಿ ನೋಡ್ಕೋತೀನಿ, ಎಲ್ಲ ಕಾರ್ಯ ಮಾಡ್ತೀವಿ, ಹೆದರ್ಬೇಡಪ್ಪ ಅಂತ ಮಾತಾಡ್ತಾ ಮಾತಾಡ್ತಾ ಢಕ್ ಕಲಾಸ್. ಪ್ರಿಯರೇ, ಜೀವವೇ ಹೋಗ್ಬಿಡ್ತು, ಆತ್ಮ ಪರಮಾತ್ಮನಿಗೆ ಹೋಗಿ ಮುಟ್ಟಿಬಿಡ್ತು, ದೇವ್ರು ತಗೊಂಡು ಹೋಗ್ಬಿಟ್ರು. ಹೇಳುವಂಥ ಮಾತು ಇದೆ, ವಿಶ್ವಾಸ ನಮ್ಮಲ್ಲಿದೆಯೋ ಇಲ್ಲೋ. ಆ ವಿಶ್ವಾಸ ಒಂದಿದ್ರೆ ಸಾಕು, ದುಡ್ಡು ನಮಗೆ ಕೂಡ ಬರುವುದಿಲ್ಲ, ನಮ್ಮ ಸ್ನೇಹಿತರು ನಮಗೆ ಕೂಡ ಬರುವುದಿಲ್ಲ, ತಂದೆ ತಾಯಿ ಅಕ್ಕ ತಂಗಿ ಅಣ್ಣ ತಮ್ಮ ಸ್ನೇಹಿತರು ಸೋದರರು ಸೋದರಿಯರು ಇವರೆಲ್ಲ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಕೂಡ ಇರುವವರು. ಇದು ನಮ್ಮ ಕೂಡ ಇರುವಂಥ ಒಂದು ಋಣ, ಅದು ಮುಗಿತು, ನಾವು ದಾಟಿ ಹೋಗಲೇಬೇಕು. ನಮಗೆ ಕೂಡ ಬರೋರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಾನು ಒಬ್ಬನೇ ಹೋಗಬೇಕು, ನಾವು ಒಬ್ಬಳೇ ಹೋಗಬೇಕು, ನಾನು ನನ್ನ ಶರೀರ ಜೊತೆಗೆ ನಾನು ಈ ಲೋಕವನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಕು, ನನಗೆ ಕೂಡ ಯಾರೂ ಬರುವುದಿಲ್ಲ. ಆದರೆ ಬರುವಂಥವ್ರು ಯಾರು, ಯಾರ ಮೇಲೆ ನಾವು ವಿಶ್ವಾಸ ಇಟ್ಟು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡ್ತಿರೋ ಆ ಯೇಸು ನಮ್ಮ ಕೂಡ ಬರ್ತಾರೆ. ಆ ವಿಶ್ವಾಸ ನಮ್ಮಲ್ಲಿದೆ. ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಅಲ್ಲಿ ಬೆಳಗಾವಿನಿಂದ ನಡ್ಕೊತ ಬಂದಿರಿ. ನಿನ್ನೆ ರಾತ್ರಿ ನಾನು ನಿಮ್ಗೆ ಪೂಜೆ ಹೇಳಿದ್ದೆ ಸಾಕಳಿಯಲ್ಲಿ, ರಾತ್ರಿ ನಿಮ್ಗೆ ಏನು ಹೇಳಬೇಕು ಎಲ್ಲ ಹೇಳಿದ್ದೀನಿ ನಾನು ಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ. ಮತ್ತು ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಭಜನೆ ಮಾಡ್ತಾ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡ್ತಾ ಭಕ್ತಿ ವಿಶ್ವಾಸದಿಂದ ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಕೂತ್ಕೊಂಡು ದೇವರ ವಾಕ್ಯವನ್ನು ಕೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೀರಿ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯವನ್ನು ಕೇಳಿ ಅದರಂತೆ ನಡಿಬೇಕಾಗಿದ್ದು ನಮ್ಮ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಕರ್ತವ್ಯ. ಹೌದು ಪ್ರಿಯರೇ, ಜೀವನ ಅಂದರೆ ಏನು? ಈ ಮಲಮೂತ್ರ ತುಂಬಿದ ಈ ದೇಹ ಒಂದು ದಿನ ನಾಶವಾಗುವಂಥದ್ದು, ಹುಳ ತಿನ್ನುವಂಥದ್ದು, ಬೂದಿ ಆಗುವಂಥದ್ದು. ಆದರೆ ನಾವು ಯೇಸುನಾಥರ ಮೇಲೆ ವಿಶ್ವಾಸ ಇಟ್ಟರೆ ನಾವು ಶರೀರ ಸಮೇತ ದೇವರು ನಮ್ಮನ್ನು ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ಬೋದು. ನಾವು ದೇವ್ರ ಕಡೆ ಇಟ್ಟಂಥ ಆ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ಯಾವ ರೀತಿ ಇದೆ ಅದು ಮುಖ್ಯವಾದದ್ದು. ಹೌದು ಪ್ರಿಯರೇ, ನಾವು ದೇವರ ಮೇಲೆ ವಿಶ್ವಾಸದಿಂದ ಬಂದೇವಿ, ಯೇಸುನಾಥರನ್ನು ನಮ್ಮನ್ನು ನಂಬಿದ್ದೇವೆ. ಅವರು ಹಾಕಿಕೊಟ್ಟಂಥ 10 ಕಟ್ಟಳೆಗಳು ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿದೆ. ಅದರಲ್ಲಿ 2 ಕಟ್ಟಳೆಗಳು ಏನಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇದೆ, ಕೊನೆಯದು ಲಾಸ್ಟದ್ದು, ನೀನು ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಿದಂತೆ ನಿನ್ನ ನೆರೆಯವನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸು ಎಂದರು. ಮನೆಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಜಗಳಾಡ್ತಾ ಇರ್ತೀವಿ, ಬಡದಾಡ್ತಾ ಇರ್ತೀವಿ, ಜಗಳಾಡ್ತಾ ಇರ್ತೀವಿ, ಆಸ್ತಿ ನಂದು ನಿಂದು ಅಂತ ಮಾಡ್ತಾ ಇರ್ತೀವಿ. ಇದೆಲ್ಲ ಆತನದೇ, ಇದನ್ನೆಲ್ಲ ಆತನದೇ. ಎಲ್ಲ ನಾವು ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗುವಂಥದ್ದು, ನಮ್ಗೆ ಕೂಡ ಬರುವಂಥದ್ದು ಖಾಲಿ ನಾವಿಟ್ಟಂಥ ವಿಶ್ವಾಸ ಮತ್ತು ನಂಬಿಕೆ. ಅದು ಬಿಟ್ಟರೆ ಮತ್ತೆ ಏನೂ ಬರೋದಿಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಕೂಡ. ಇಲ್ಲಿ ನಾವು ಕೊಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಕು, ಇಲ್ಲಾದ್ರೆ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಕು. ಹೋಗ್ಬೇಕಾದ್ರೆ ಬರಿಗೈಯಿಂದ ನಾವು ಹೋಗಬೇಕು. ಹೌದು ಪ್ರಿಯರೇ, ಹಿಂದಿಯಲ್ಲಿ ಒಂದು ಮಾತಿದೆ, ಏಕ ಜಮಾನ ಐಸಾ ಥಾ सारे जहां से मालिक थे, जब दुनिया से निकले दोनों हाथ खाली थे, दोनों हाथ खाली थे. ಹೌದು ಪ್ರಿಯರೇ, ಇಷ್ಟೆಲ್ಲ ನಮ್ಗೆ ಗೊತ್ತಿದೆ, ಖಾಲಿ ನಮಗೆ ಬೇಕಾಗಿದ್ದು ವಿಶ್ವಾಸ ನಂಬಿಕೆ. ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಜೇವಿಯರ್ ಅವರ ಕಾಲ ತಳದಲ್ಲಿ ನಾವು ಬಂದಿದ್ದೇವೆ. ಅವರು ಇರುವಂಥ ಈ ಸ್ಥಳದಲ್ಲಿ ನಾವು ಬಂದಿದ್ದೇವೆ. ಅವರು ಕಟ್ಟಿದಂಥ ಆ ಚರ್ಚ್ ನಾವು ನೋಡಿ, ಅವರ ಶರೀರ ಅಲ್ಲಿ ಒಳಗಡೆ ಇದೆ, ಅದನ್ನು ನೋಡಿ ನಮಗೆ ಎಷ್ಟೋ ಸಂತೋಷ ಆಗಿ ಅವರ ಆಶೀರ್ವಾದ ಪಡೀಲಿಕ್ಕೆ ನಾವು ಬಂದಿದ್ದೇವೆ. ಅವರು ಬಂದಿದ್ದು ಯೇಸುವನ್ನು ನಮಗೋಸ್ಕರವಾಗಿ ಕೊಡೋ ಸಲುವಾಗಿ. ಸಂತ ಇಗ್ನಾಸಿ ಇದ್ದರು. ಸಂತ ಇಗ್ನಾಸಿ ಪ್ಯಾರಿಸ್ ನಗರದಲ್ಲಿ ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾಲಯದಲ್ಲಿ ಯಾವಾಗ ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಸೇವೆಯರು ಅಲ್ಲಿ ಪ್ರಾಧ್ಯಾಪಕರಾಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾಗ ಸಂತ ಇಗ್ನಾಸಿ ಹೋಗಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಹೇಳ್ತಾರೆ ಒಂದೇ ಒಂದು ಮಾತು, ವಾಟ್ ಡಸ್ ಇಟ್ ಪ್ರಾಫಿಟ್ ಅ ಮ್ಯಾನ್ ಇಫ್ ಯು ಗೇನ್ ದ ಹೋಲ್ ವರ್ಲ್ಡ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಲೂಸಸ್ ಅವರ್ ಓನ್ ಸೋಲ್ ಅಂತ. ಲೋಕವನ್ನೆಲ್ಲ ಸಂಪಾದಿಸಿಕೊಂಡು ಪ್ರಾಣ ನಷ್ಟಪಟ್ಟರೆ ಅದರಿಂದ ಬರುವ ಲಾಭವಾದರೂ ಏನು ಅಂತ ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಅವರಿಗೆ ಇಗ್ನಾಸಿ ಅವರು ಹೇಳಿದರು, ಸೆಂಟ್ ಇಗ್ನೇಷಿಯಸ್ ಆಫ್ ಲೋಯೋಲಾ. ಆವಾಗ ಅವರು ಪರಿವರ್ತನೆ ಆಯಿತು. ಎಲ್ಲ ತನ್ನ ರಾಜಮನೆತನದೆಲ್ಲ ಬಿಟ್ಟು ಅವರು ಭಾರತಕ್ಕೆ ಬಂದರು 15ನೇ ಶತಮಾನದಲ್ಲಿ. 477 ವರ್ಷದ ಹಿಂದೆ ಅವರು ಕಾಲಿಟ್ಟಂಥ ಜಾಗ ಗೋವಾ. ಮೇ 6 477 ವರ್ಷ ಆಯಿತು ಅವರು ಈ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಬಂದು
ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ಯೇಸುವಿನ ಶುಭ ಸಂದೇಶ ಸಾರಿದ್ರು. ನಾವು ದೇವರ ಮಕ್ಕಳಾಗಬೇಕು. ನಾವು ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ತೀವೋ ಅಲ್ಲಿ ಶುಭ ಸಂದೇಶದ ಮಕ್ಕಳಾಗಬೇಕು. ಶುಭ ಸಂದೇಶ ಕೊಡುವಂಥ ಮಕ್ಕಳಾಗಬೇಕು. ಜನರಿಗೆ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸುವಂಥ ಮಕ್ಕಳಾಗಬೇಕು. ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಂಥ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ಆಗಿರಬೇಕು. ತ್ಯಾಗದ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ಆಗಿರಬೇಕು. ಉಪವಾಸದ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ಆಗಿರಬೇಕು. ಆವಾಗ ದೇವರು ನಮ್ಮ ವರಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ದಯಪಾಲಿಸ್ತಾರೆ. ಆವಾಗ ನಾವು ದೇವರ ಮಕ್ಕಳಾಗಿ ಬಾಳ್ತೀವಿ. ಹೌದು ಪ್ರಿಯರೇ, ನಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೋಸ್ಕರವಾಗಿ ನಾನು ಪೂಜೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ ಅಷ್ಟೇ ಅಲ್ಲ, ನಾವೆಲ್ಲ ಫಾದರ್ಸ್ಗಳು ಕೂಡಿ ಅದು ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೋಸ್ಕರವಾಗಿ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಸಾಕಷ್ಟು ಮಂದಿ ನಮಗೋಸ್ಕರವಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸ್ರಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು. ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೋಸ್ಕರವಾಗಿ ನಿಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿ ಯೇಸುನಾಥರು ನಿಜವಾಗಿ ಜನಿಸಲಿ. ಆಗಮನ ಕಾಲದ ಮೊದಲನೇ ವಾರದಲ್ಲಿದ್ದೇವೆ ನಾವು. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ತಿಳ್ಕೊಬೇಕು, ಯೇಸುನಾಥರ ಜಯಂತಿ ಆರಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ ನಾವು. ಆವಾಗ ನಾವು ತಿಳ್ಕೊಬೇಕು, ಯೇಸುನಾಥರು ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಮನದಲ್ಲಿ, ನಾವು ಮಾಡುವಂಥ ಕಾಯಕದಲ್ಲಿ ಅವ್ರು ಬರಬೇಕನ್ನೋದು ನಾವು ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರವಾಗಿ ಇವತ್ತಿನ ದಿನ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಬಂದಂಥ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೆ, ಬಂದಂಥ ಎಲ್ಲ ನೀವೆಲ್ಲರೂ ನಡ್ಕೊತಾ ಬಂದಿದ್ರಿ. ಎಷ್ಟೋ ತ್ರಾಸಾಗಿದೆ ನಮಗೆಲ್ಲ. ಆದರೆ ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ಗೊತ್ತಿದೆ ಆ ತ್ರಾಸು ಅನ್ನೋದಲ್ಲ. ಒಬ್ರು ನನಗೆ ಭಕ್ತಾದಿ ಹೇಳಿದ, ನಿನ್ನ ರಾತ್ರಿ ಫಾದರ್ ನಾವು ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ಮುಟ್ಟಿದ್ರೆ ಸಾಕು ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ನೋವು ಹೋಗಿಬಿಡ್ತದೆ. ಅಲ್ಲಿ ಹೋದ್ರೆ ಸಾಕು. ಇದು 24ನೇ ವರ್ಷ ಬೆಳಗಾವಿನಿಂದ, ಹಜರಾದಿಂದ, ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಕಡೆಯಿಂದ, ರತ್ನಗಿರಿ ಆ ಕಡೆಯಿಂದ ಎಲ್ಲ ಜನರು ನಡ್ಕೊತಾ ಬರ್ತಾರೆ. ಆದರೆ ಬರೋದು ಯಾತಕ್ಕೆ? ದೇವರ ಮೇಲೆ ಪ್ರೀತಿಗೋಸ್ಕರವಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡ್ತಾ ಬರೋದು. ಜನರಿಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ಸಮಾಧಾನವಾಗಲಿ, ಶಾಂತಿ ನೆಮ್ಮದಿ ಸಂತೋಷ ಸಿಗಲಿ ಅಂತ ಶಾಂತಿ ನೆಮ್ಮದಿ ಸಂತೋಷ ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ದಯಪಾಲಿಸಲಿ. ನಾವು ಏನು ಬೇಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆಯೋ ಅದೆಲ್ಲ ನಮಗೆ ದೇವರು ದಯಪಾಲಿಸಲಿ ಅಂತ ಇವತ್ತಿನ ಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳೋಣ. ಆಮೇಲೆ ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡಿ ಎದ್ನಿಂದ್ರುವ. ಪರಲೋಕವನ್ನು ಭೂಲೋಕವನ್ನು ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವಪಿತರನ್ನು ವಿಶ್ವಾಸುತ್ತೇನೆ. ಅವರ ಏಕಮಾತ್ರ ಪುತ್ರರು ನಮ್ಮ ಕರ್ತೃವಾದ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರನ್ನು ವಿಶ್ವಾಸುತ್ತೇನೆ. ಇವರು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರಿಂದ ಗರ್ಭಧರಿಸಿದ ಕನ್ಯಾಮರಿಯಮರಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿದರು. ಓಂ ಶಾಸ್ತ್ರಾತ್ಮ ಅಧಿಕಾರದಲ್ಲಿ ಯಾತನೆಯನ್ನು ಅನುಭವಿಸಿ ಶಿಲುಬೆಗೆ ಏರಿಸಲ್ಪಟ್ಟು ಮೃತರಾಗಿ ಸಮಾಧಿ ಮಾಡಲ್ಪಟ್ಟರು. ಪಾತಾಳಕ್ಕೆ ಇಳಿದು ಮೂರನೇ ದಿನ ಮೃತರ ಮಧ್ಯದಿಂದ ಪುನರ್ಜೀವಂತರಾಗಿ ಎದ್ದರು. ಪರಲೋಕಕ್ಕೆ ಏರಿ ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವಪಿತನ ಬಲಗಡೆ ಆಸೀನರಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಅಲ್ಲಿಂದ ಜೀವಂತರಿಗೂ ಮೃತರಿಗೂ ತೀರ್ಪ ಕೊಡಲು ಬರುವರು. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನ ವಿಶ್ವಾಸುತ್ತೇನೆ. ಪವಿತ್ರ ಕಥೋಲಿಕ ಧರ್ಮ ಸಭೆಯನ್ನು, ಸಂತ ಅನ್ಯೋನ್ಯತೆಯನ್ನು ವಿಶ್ವಾಸುತ್ತೇನೆ. ಪಾಪ ಪರಿಹಾರವನ್ನು ವಿಶ್ವಾಸುತ್ತೇನೆ. ಶರೀರ ಪುನರುತ್ಥಾನವನ್ನು ವಿಶ್ವಾಸುತ್ತೇನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವನವನ್ನು ವಿಶ್ವಾಸುತ್ತೇನೆ. ಆಮೇನ್. ಕರುಣಾಳಮಯ ದೇವರೇ, ನಾವು ಬರೆದುಕೊಂಡು ಬಂದಂಥ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ನಿಮಗೋಸ್ಕರವಾಗಿ ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರವಾಗಿ ನಾವು ಓದಿ ಹೇಳುವಂಥ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ನಮ್ಮ ಮನದಾಳದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ. ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರವಾಗಿ ಈಗ ಮಾಡುವಂಥ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳನ್ನು ನಾವು ಆಲಿಸೋಣ. ಸ್ವರ್ಗ ಸಾಮ್ರಾಜ್ಯದ ಸುಖವನ್ನು ಭೂಮಿಗಿಳಿಸಲು ಬಂದ ಪ್ರಭುವಿನ ಪ್ರತಿನಿಧಿಗಳೆಂತಿರುವ ಜಗದ್ಗುರು ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್, ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರು, ಗುರುಗಳು, ಸನ್ಯಾಸಿಯರು, ಧರ್ಮ ಬೋಧಕರು ತಮ್ಮ ತಮ್ಮ ಕರ್ತವ್ಯಗಳನ್ನು ಶ್ರಮ ಮತ್ತು ಜವಾಬ್ದಾರಿಯಿಂದ ನಿರ್ವಹಿಸುವಂತೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ನಾವು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಮಹಾರಾಷ್ಟ್ರದ ಹಾಗೂ ಕರ್ನಾಟಕದ ಬೆಳಗಾವಿ, ಬಾಗಲಕೋಟ್ ಜಿಲ್ಲೆಗಳಿಂದ ಬಂದ ಎಲ್ಲ ಪಾದಯಾತ್ರಿಗಳಿಗೆ ದೇವರು ಹೇರಳ ವರವನ್ನು ಸುರಿಸಿ ಅವರ ಹರಕೆಗಳನ್ನು ಈಡೇರಿಸಲಿ. ಹಾಗೆಯೇ ಗೋವಾ ಸಂತ್ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಅದ್ಭುತ ಶರೀರದ ಬಳಿ 4ನೇ ಬಾರಿಗೆ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆ ನೆರವೇರಿಸಿದ ವಂದನೀಯ ಫಾದರ್ ಮೆನುನರವರಿಗೂ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತರಿಗೂ ದಯಾಮಯ ದೇವರು ಹೇರಳ ವರವನ್ನು ಸುರಿಸಲೆಂದು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ನನ್ನಡೆಯ ಈ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ, ನನ್ನಡೆಯ ಈ ದೇವನೇ. ಅನೇಕ ವರ್ಷಗಳಿಂದ ಗೋವಾದಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರುವ ಹಾಗೂ
ಕೆಲಸಕ್ಕಾಗಿ ಬಂದು ಹೋಗುವ ಮತ್ತು ವರ್ಷಕ್ಕೊಮ್ಮೆ ಪಾದಯಾತ್ರಿಗಳಾಗಿ ಬರುವ ಕರ್ನಾಟಕದ ಎಲ್ಲ ಕನ್ನಡ ಮಕ್ಕಳು ಅಂತರಾತ್ಮದ ಅಳಲನ್ನು ಸಂತರ ಮುಖಾಂತರ ಕೇಳಿದ ದೇವರು ವರ್ಷಕ್ಕೊಮ್ಮೆಯಾದರೂ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಬಲಿಪೂಜೆ ನೆರವೇರಿಸುವಂತೆ ಮಾಡಿದ್ದೀರಿ. ಎಲ್ಲ ಭಾಷೆಯ ಭಕ್ತರಿಗೂ ಸಹ ದೇವರು ಇದರ ಫಲ ನೀಡಲೆಂದು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಕೇಳು ನನ್ನೊಡೆಯ ಈ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ, ನನ್ನೊಡೆಯ ಈ ವೇದನೆ. ಇಲ್ಲಿ ಸೇರಿರುವ ಎಲ್ಲ ಪಾದಯಾತ್ರಿಗಳನ್ನು ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸರು ಪಾದದಡಿಗೆ ಕರೆತರಲು ಶ್ರಮಿಸಿದ ಫಾದರ್ಗಳಿಗೆ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ದೈವ ಸೇವಕರಿಗೂ ಮುಖಂಡರಿಗೂ ದಯಾಮಯ ದೇವರು ಸಂತರ ಮೂಲಕ ಹೇರಳ ವರವನ್ನು ಸುರಿಸಿ ಕ್ರಿಸ್ತನಿಗೆ ಭಕ್ತರ ಸಾಗರವೇ ಹರಿದು ಬರುವಂತೆ ಮಾಡಲೆಂದು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಕೇಳು ನನ್ನೊಡೆಯ ಈ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ, ನನ್ನೊಡೆಯ ಈ ವೇದನೆ. ಕರುಣಾಮಯ ದೇವರೇ, ನಮ್ಮ ಬೇಡಿಕೆಯನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಇಟ್ಟಿದ್ದೇವೆ. ನಿಮ್ಮ ಆಶೀರ್ವಾದದ ಮೇರೆಗೆ ಅವನ್ನೆಲ್ಲ ದಯಪಾಲಿಸಿರಿ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಮನದಲ್ಲಿರುವಂಥ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳನ್ನು ಅವುಗಳಿಗೆ ಆಶೀರ್ವಾದವನ್ನು ದಯಪಾಲಿಸಿರಿ. ಈ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಆಮೆನ್. ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಿಸೋ ದೇವಾ. ತನ್ನ ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಿಸೋ ದೇವಾ. ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವಾ. ತನ್ನ ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಿಸೋ ದೇವಾ. ತಾಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ಜೀವರೂಪ ಕೊಟ್ಟೆ, ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಜ್ಞಾನ ಬುದ್ಧಿಯ ನಿಟ್ಟೆ. ತಾಯಿ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ಕೊಟ್ಟ ಕೊಡುಗೆ ದೇವಾ, ಬಂಧು ಬಳಗವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ದೇವಾ. ನನ್ನದಾಗಿ ನನ್ನದೇನು ಇಲ್ಲ, ಸರ್ವವೂ ನೀ ಕೊಟ್ಟ ದಾನ. ನನ್ನದಾಗಿ ನನ್ನದೇನು ಇಲ್ಲ, ಸರ್ವವೂ ನೀ ಕೊಟ್ಟ ದಾನ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಸಾಕು, ಹರಿಸೋ ಯೇಸು ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಸಾಕು, ಹರಿಸೋ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ನನ್ನ ಮತ್ತು ನಿಮ್ಮ ಬಲಿಯು ಸರ್ವಶಕ್ತಿಪತನಾದ ದೇವರಿಗೆ ಅಂಗೀಕೃತವಾಗುವಂತೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ. ಕರ್ತನ ನಾಮ ಸ್ತುತಿ ಹಾಗೂ ಮಹಿಮೆಗಾಗಿಯೂ ತಮ್ಮ ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಪ್ರಯೋಜನಕ್ಕಾಗಿಯೂ ಈ ಬಲಿಯನ್ನು ತಮ್ಮ ಕರಗಳಿಂದ ಸ್ವೀಕರಿಸಲಿ. ಪ್ರಭು ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಅವರ ನವೀನಾದಂದು ನಾವು ತಂದಿರುವ ಈ ಕಾಣಿಕೆಗಳನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಿರಿ. ಆತ್ಮಗಳ ರಕ್ಷಣೆಗಾಗಿ ಹಂಬಲಿಸುತ್ತಾ ಅವರು ದೂರ ದೇಶಗಳಿಗೆ ಪ್ರಯಾಣ ಕೈಗೊಂಡಂತೆ ನಾವು ಸಹ ಶುಭ ಸಂದೇಶಕ್ಕೆ ಫಲಪ್ರದ ಸಾಕ್ಷಿ ನೀಡುತ್ತಾ ನಮ್ಮ ಸೋದರ ಸೋದರಿಯರೊಡನೆ ನಿಮ್ಮ ಬಳಿಗೆ ಆತುರದಂದು ಬಂದು ಸೇರುವಂತೆ ಕೃಪೆ ನೀಡಿರಿ. ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಆಮೆನ್. ಪ್ರಭು ನಿಮ್ಮೊಡನೆ ಇರಲಿ. ಇರಲಿ. ನಿಮ್ಮ ಹೃದಯಗಳನ್ನು ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತಿರಿ.
ಪ್ರಭುವಿನ ಕಡೆಗೆ ಎತ್ತಿದ್ದೇವೆ. ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ದೇವರಿಗೆ ಕೃತಜ್ಞತೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸೋಣ. ಅದು ಯೋಗ್ಯ ಮತ್ತು ನ್ಯಾಯವಾಗಿದೆ. ಪ್ರಭು ಪವಿತ್ರ ಪಿತನೇ, ಸರ್ವಶಕ್ತರಾದ ನಿತ್ಯ ದೇವರೇ, ನಾವು ಎಂದೆಂದೂ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮಗೆ ಕೃತಜ್ಞತೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುವುದು ನಿಜವಾಗಿ ಯೋಗ್ಯವೂ ನ್ಯಾಯವೂ ಆಗಿದೆ, ನಮ್ಮ ಕರ್ತವ್ಯ ರಕ್ಷಣೆಯೂ ಆಗಿದೆ. ಏಕೆಂದರೆ ಇಂದು ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಸೇವಿಯರವರ ನಾವು ಈ ನವೀನವನ್ನು ಆಚರಿಸುತ್ತಿರುವಾಗ ನಿಮ್ಮ ಧರ್ಮಸಭೆಯನ್ನು ನಿರಂತರ ಶಕ್ತಿಯಾದ ಫಲಪ್ರದಾನಾಗಿ ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದೀರಿ. ನೀವು ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನಿಶ್ಚಿತ ಸಂಕೇತಗಳನ್ನು ನಮಗೆ ನೀಡುತ್ತಿದ್ದೀರಿ. ನಮ್ಮ ನಾಡಿನಲ್ಲಿ ಧರ್ಮಸಭೆಗೆ ದೈವಿಕ ಜೀವದ ಹೊಸ ಬುಗ್ಗೆಯನ್ನು ತೆರೆಯುವಂತೆ ನೀವು ಅವರನ್ನು ಪೂರ್ವ ದೇಶಗಳಲ್ಲಿಯೂ ಶುಭ ಸಂದೇಶವನ್ನು ಸಾರಲು ಕಳಿಸಿದ್ದೀರಿ. ಅವರ ಅಮೋಘ ಆದರ್ಶವು ನಿಮಗೆ ಸಾಕ್ಷ್ಯ ನೀಡಲು ನಮಗೆ ಧೈರ್ಯವನ್ನು ಕೊಡುತ್ತದೆ ಮತ್ತು ಅವರ ಉತ್ಸಾಹಭರಿತ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ನಾವು ಕೈಗೊಳ್ಳುವ ಎಲ್ಲದರಲ್ಲೂ ನಮಗೆ ಆಧಾರವಾಗಿರುತ್ತದೆ. ಆದುದರಿಂದ ಪ್ರಭು ಎಲ್ಲ ದೇವದೂತರೊಂದಿಗೂ ಎಲ್ಲ ಸಂತರೊಂದಿಗೂ ನಾವು ಸಹ ನಿಮ್ಮ ಕೃತಜ್ಞತೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಾ ಹರ್ಷದಿಂದ ನಾವು ಹೇಳುವುದೇನೆಂದರೆ, ಹೋಸನ್ನ ಯೇಸುವಿನ ನಾಮಕ್ಕೆ, ಹೋಸನ್ನ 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 ಯೇಸುವಿನ ನಾಮಕ್ಕೆ, ಹೋಸನ್ನ ಹೋಸನ್ನ ಹೋಸನ್ನ. ಪರಿಶುದ್ಧ ಪರಿಪೂರ್ಣ ಪರಮಸಕ ಸೇನೆಗಳ ದೇವರಾದ ಕರ್ತನು ನೀವೇ. ಇಹ ಪರ ತುಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆ, ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರ ವಂದನೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಹೋಸನ್ನ ಹೋಸನ್ನ ದಾವೀದ ಪುತ್ರನಿಗೆ ಹೋಸನ್ನ, ಹೋಸನ್ನ ಹೋಸನ್ನ ದಾವೀದ ಪುತ್ರನಿಗೆ ಹೋಸನ್ನ. ಕರ್ತರ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಬರುವವರು ದೇವಾದಿ ದೇವರಿಗೆ ಹೋಸನ್ನ. ಯುಗ ಯುಗದಲ್ಲೂ ಜೀವಿಸುವ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹೋಸನ್ನ ಹೋಸನ್ನ ಕನ್ಯಾತನಯಗೆ ಹೋಸನ್ನ, ಹೋಸನ್ನ ಹೋಸನ್ನ ಕನ್ಯಾತನಯಗೆ ಹೋಸನ್ನ. ಪ್ರಭು ನಿಜವಾಗಿಯೂ ಪರಿಶುದ್ಧರು, ಸರ್ವ ಪರಿಶುದ್ಧತೆಯ ಬುಗ್ಗೆಯೂ ನೀವೇ. ಈ ಕೊಡುಗೆಗಳ ಮೇಲೆ ನಿಮ್ಮ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರು ಇಬ್ಬನೆಯಂತೆ ಸುರಿಸಿ ಪಾವನಗೊಳಿಸಲೆಂದು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ನಮಗೂ ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಶರೀರ ಮತ್ತು ರಕ್ತವಾಗುವಂತೆ ಮಾಡಿರಿ. ಅವರನ್ನು ಪರಾಧೀನ ಮಾಡಲಾದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಸ್ವ ಇಚ್ಛೆಯಿಂದ ತಮ್ಮ ಯಾತನೆಗೆ ಒಳಗಾದ ಅವರು ರೊಟ್ಟಿಯನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಕೃತಜ್ಞತೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಿ ಅದನ್ನು ಮುರಿದು ತಮ್ಮ ಶಿಷ್ಯರಿಗೆ ಕೊಡುತ್ತಾ ಹೀಗೆಂದರು, ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಿ, ಇದನ್ನು ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಭುಜಿಸಿರಿ, ಏಕೆಂದರೆ ಇದು ನಿಮಗಾಗಿ ಒಪ್ಪಿಸಲಾಗುವ ನನ್ನ ಶರೀರ. ಯೇಸು ಪ್ರಭುವೇ ನಿಮ್ಮನ್ನು ನಾನು ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಸ್ತುತಿಸುವೆ. ಅಂತೆಯೇ ಭೋಜನದ ಅಂತ್ಯದಲ್ಲಿ ಅವರು ಪಾನ ಪಾತ್ರೆಯನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ನಿಮಗೆ ಕೃತಜ್ಞತೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಿ ತಮ್ಮ ಶಿಷ್ಯರಿಗೆ ಕೊಡುತ್ತಾ ಹೀಗೆಂದರು, ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತು ಇದರಿಂದ ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಪಾನ ಮಾಡಿರಿ, ಏಕೆಂದರೆ ಇದು ಹೊಸ ಮತ್ತು ಅನಂತ ಒಡಂಬಡಿಕೆಯ ನನ್ನ ರಕ್ತದ ಪಾತ್ರೆ.
ಈ ರಕ್ತವು ನಮ್ಮ ಮತ್ತು ಅನೇಕರ ಪಾಪಗಳ ಪರಿಹಾರಕ್ಕಾಗಿ ಸುರಿಸಲಾಗುವುದು. ಇದನ್ನು ನನ್ನ ಸ್ಮರಣೆಗಾಗಿ ಮಾಡಿರಿ. ಪ್ರಭುವೇ ನಿಮ್ಮನ್ನು ನಾನು ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಸ್ತುತಿಸುವೆ. ವಿಶ್ವಾಸದ ರಹಸ್ಯ. ಪ್ರಭು ನಿಮ್ಮ ಮರಣವನ್ನು ಸಾರುತ್ತೇವೆ, ನೀವು ಮರಳಿ ಬರುವ ತನಕ ನಿಮ್ಮ ಪುನರುತ್ಥಾನವನ್ನು ಕೊಂಡಾಡುತ್ತೇವೆ, ನಿರೀಕ್ಷಿಸುತ್ತೇವೆ. ಆದುದರಿಂದ ಪ್ರಭು, ನಿಮ್ಮ ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ನಿಂತು ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸಲು ನಮ್ಮನ್ನು ಯೋಗ್ಯರೆಂದು ಪರಿಗಣಿಸಿದ್ದಕ್ಕಾಗಿ ನಿಮಗೆ ಕೃತಜ್ಞತೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇವೆ. ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮರಣ ಮತ್ತು ಪುನರುತ್ಥಾನದ ಸ್ಮರಣೆಯನ್ನು ಆಚರಿಸುತ್ತಾ ಜೀವಿಸುವ ರೊಟ್ಟಿಯನ್ನು ರಕ್ಷಣೆಯುವ ಪಾತ್ರೆಯನ್ನು ನಿಮಗೆ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ. ಕ್ರಿಸ್ತರ ಶರೀರ ಮತ್ತು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಳ್ಳುವ ನಮ್ಮನ್ನು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರು ಒಂದುಗೂಡಿಸಬೇಕೆಂದು ನಿಮ್ಮನ್ನು ವಿನಯದಿಂದ ಭಿನ್ನಯಿಸುತ್ತೇವೆ. ಪ್ರಭು, ನಿಮ್ಮ ವಿಶ್ವವ್ಯಾಪಿ ಧರ್ಮಸಭೆಯನ್ನು ಸ್ಮರಿಸಿಕೊಳ್ಳಿರಿ. ನಮ್ಮ ವಿಶ್ವಗುರು ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಅವರೊಂದಿಗೂ, ನಮ್ಮ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷ ಫಿಲಿಪ್ ನೇರಿ ಅವರೊಂದಿಗೂ, ಸಕಲ ಯಾಜಕರೊಂದಿಗೂ ಅದನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯ ಪರಿಪೂರ್ಣತೆಡೆಗೆ ಮುನ್ನಡೆಸಿರಿ. ಪ್ರಭು, ಪುನರುತ್ಥಾನದ ನಿರೀಕ್ಷೆಯಲ್ಲಿ ವಿಶ್ರಮಿಸುತ್ತಿರುವ ನಮ್ಮ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರನ್ನು, ನಿಮ್ಮ ದಯೆಯಲ್ಲಿ ಮೃತರಾದ ಎಲ್ಲರನ್ನೂ ಸ್ಮರಿಸಿಕೊಳ್ಳಿರಿ. ಅವರನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಸಮ್ಮುಖದ ಪ್ರಭೆಗೆ ಬರಮಾಡಿರಿ. ನಮ್ಮ ಮೇಲೂ ದಯೆ ತೋರಿರಿ. ದೇವಮಾತೆ ಪೂಜ್ಯ ಕನ್ಯಾ ಮರಿಯಮ್ಮನವರೊಂದಿಗೂ, ಆಕೆಯ ಪತಿ ಸಂತ ಜೋಸೆಫರೊಂದಿಗೂ, ಪುನೀತ ಪ್ರೇಷಿತರೊಂದಿಗೂ, ಎಲ್ಲ ಕಾಲಗಳಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಮೆಚ್ಚುಗೆಗೆ ಪಾತ್ರರಾದ ಸಕಲ ಸಂತರೊಂದಿಗೂ ನಾವು ನಿತ್ಯ ಜೀವದಲ್ಲಿ ಸಹಭಾಗಿಗಳಾಗಿ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಸ್ತುತಿಸಿ ಮಹಿಮೆ ಪಡಿಸುವಂತೆ ನಿಮ್ಮ ಪುತ್ರ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಇವರ ಮುಖಾಂತರವು ಇವರೊಂದಿಗೂ ಇವರಲ್ಲಿಯೂ ಸರ್ವಶಕ್ತ ತಂದೆಯಾದ ದೇವರೇ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ಐಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಸರ್ವ ಗೌರವವು ಮಹಿಮೆಯು ಯುಗ ಯುಗಾಂತರಕ್ಕೂ ನಿಮಗೆ ಸಲ್ಲಲಿ. ರಕ್ಷಕರ ಆಜ್ಞೆಯ ಪ್ರಕಾರ ದೇವಬೋಧನೆಯಿಂದ ಶಿಕ್ಷಿತರಾಗಿ ಧೈರ್ಯದಿಂದ ನಾವು ಹೇಳುವುದೇನೆಂದರೆ, ಸ್ವರ್ಗದಲ್ಲಿರುವ ನಮ್ಮ ತಂದೆಯೇ, ನಿಮ್ಮ ನಾಮ ಪೂಜಿತವಾಗಲಿ, ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಬರಲಿ, ನಿಮ್ಮ ಚಿತ್ತ ಸ್ವರ್ಗದಲ್ಲಿ ನೆರವೇರುವ ಪ್ರಕಾರ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿಯೂ ನೆರವೇರಲಿ. ನಮ್ಮ ಅನುದಿನದ ಆಹಾರವನ್ನು ಇಂದು ನಮಗೆ ನೀಡಿರಿ. ನಮಗೆ ತಪ್ಪು ಮಾಡಿದವರನ್ನು ನಾವು ಕ್ಷಮಿಸುವ ಪ್ರಕಾರ ನಮ್ಮ ಪಾಪಗಳನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸಿರಿ. ನಮ್ಮನ್ನು ಶೋಧನೆಗೆ ಒಳಪಡಿಸದೆ ಕೇಡಿನಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿರಿ. ಪ್ರಭು, ಸಕಲ ಕೇಡುಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ರಕ್ಷಿಸರೆಂದು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ನಿಮ್ಮ ದಯೆ ನೆರವನ್ನು ಪಡೆದು ಪಾಪದಿಂದ ಸದಾ ವಿಮುಕ್ತರಾಗಿ ಎಲ್ಲ ಸಂಕಷ್ಟಗಳಿಂದ ಸುರಕ್ಷಿತರಾಗಿರುವಂತೆ ನಮ್ಮ ಜೀವಮಾನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿಯನ್ನು ದಯೆಯಿಂದ ಕರುಣಿಸಿರಿ. ನಾವು ಸ್ವರ್ಗಾನಂದವನ್ನು, ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಆಗಮನವನ್ನು ನಿರೀಕ್ಷಿಸುತ್ತಿದ್ದೇವೆ. ಅಧಿಕಾರವೋ ಮಹಿಮೆಯೋ ಯುಗ ಯುಗಾಂತರಕ್ಕೂ ನಿಮ್ಮದೇ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರೇ, ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಷಿತರಿಗೆ ನಿಮಗೆ ಶಾಂತಿಯನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗುತ್ತೇನೆ, ನನ್ನ ಶಾಂತಿಯನ್ನು ನಿಮಗೆ ಕೊಡುತ್ತೇನೆ ಎಂದು ಹೇಳಿದ್ದೀರಿ. ನಮ್ಮ ಪಾಪವನ್ನು ಲಕ್ಷಿಸದೆ ನಿಮ್ಮ ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಭಕ್ತಿ ವಿಶ್ವಾಸವನ್ನು ವೀಕ್ಷಿಸಿರಿ. ಅದಕ್ಕೆ ನಿಮ್ಮ ಚಿತ್ತದ ಪ್ರಕಾರ ಶಾಂತಿಯನ್ನು ಐಕ್ಯಮತವನ್ನು ದಯಪಾಲಿಸಿರಿ. ಯುಗ ಯುಗಾಂತರಕ್ಕೂ ಜೀವಿಸಿ ಆಳುವ ನಮ್ಮ ಕರ್ತರು ನಿಮ್ಮ ಕುಮಾರರನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ.
ಪ್ರಭುವಿನ ಶಾಂತಿ ಸದಾ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿರಲಿ, ನಿಮ್ಮ ಆತ್ಮದೊಡನೆಯೂ ಇರಲಿ. ಪರಸ್ಪರ ಶಾಂತಿಯನ್ನು ಕೋರೋಣ. ನಿಮಗೆ ಶಾಂತಿ. ನೀಗುವ ದಿವ್ಯ ಕೋರಿ ಮಾರಿ ದಯೆಯನ್ನು ತೋರ ಮಗೆ, ಪಾಪವ ನೀಗುವ ದಿವ್ಯ ಕೋರಿ ಮಾರಿ ದಯೆಯನ್ನು ತೋರ ಮಗೆ, ಪಾಪವ ನೀಗುವ ದಿವ್ಯ ಕೋರಿ ಮಾರಿ ಶಾಂತಿಯ ನೀಡ ಮಗೆ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡ ಮಗೆ. ಈಗೋ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿ, ಈಗ ಇವರೇ ಲೋಕದ ಪಾಪಗಳನ್ನು ಪರಿಹರಿಸುವವರು. ಕುರಿಮರಿಯ ಭೋಜನಕ್ಕೆ ಆಹ್ವಾನಿತರು ಭಾಗ್ಯವಂತರು. ನಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರವೇಶಿಸಲು ನಾನು ಪಾತ್ರನಲ್ಲ, ಆದರೆ ತಾವು ಒಂದೇ ಒಂದು ಮಾತು ನುಡಿಯಿರಿ, ನನ್ನ ಆತ್ಮವು ಸ್ವಸ್ಥವಾಗುವುದು. ಕ್ರಿಸ್ತರ ಶರೀರ ಮತ್ತು ರಕ್ತ ನಿತ್ಯ ಜೀವನ ಪಡೆಯುವಂತೆ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನೂ ಕಾಪಾಡಲಿ. ಎಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ದೇವ, ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಿಲ್ಲ ನೀನೆಲ್ಲರೇ, ನನ್ನ ಬದುಕಿನ ಹಗಲಲ್ಲಿ ಬಾ ದೇವ, ಇಲ್ಲಿ ಹಗಲಲ್ಲೂ ಏಕಾಂತವೇ, ಹೊತ್ತು ಹೋಗದು ನೀ ಬರದೆ ಈ ಬಾಳಲ್ಲಿ, ಕತ್ತಲಾಗದು ಈ ಬದುಕು ನೀನಿದ್ದಲ್ಲಿ, ಈ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ದೇವ, ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಿಲ್ಲ ನೀನಲ್ಲದೆ, ನೀನಿರದ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ನಾನ್ಯಾರೋ, ಈ ಮನೆಯ ಹಂಗೆ ತಕೋ, ಮನೆಯೊಳಗೆ ನೀನಿಲ್ಲದೆ, ಹೊರಗೆಲ್ಲ ಬರೀ ಶೂನ್ಯವೋ, ನೀನಿರದ ಮನೆಯಲ್ಲ ನಾನ್ಯಾರೋ, ಈ ಮನೆಯ ಹಂಗೆ ತಕೋ, ಮನೆಯೊಳಗೆ ನೀನಿಲ್ಲದೆ, ಹೊರಗೆಲ್ಲ ಬರೀ ಶೂನ್ಯವೋ, ಮಾತಲ್ಲಿ ಕೃತಿಯಲ್ಲಿ ನೀನಿಲ್ಲದೆ, ತಕೋ, ಮಾತಲ್ಲಿ ಕೃತಿಯಲ್ಲಿ ನೀನಿಲ್ಲದೆ, ಬಹಿರಂಗ ಚಂದ್ರಕೋ, ಆಕಾರ ನಾನು ಸಹಕಾರ ನೀನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ದೃಢವಾಗಿರು, ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ದೇವ, ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ, ನನ್ನ ಬದುಕಿನ ಹಗಲಲ್ಲಿ ಬಾ ದೇವ, ಇಲ್ಲಿ ಹಗಲಲ್ಲೂ ಏಕಾಂತವೇ, ಹೊತ್ತು ಹೋಗದು ನೀ ಬರದೆ ಈ ಬಾಳಲಿ, ಕತ್ತಲಾಗದು ಈ ಬದುಕು ನೀನಿಲ್ಲದೆ, ಈ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ದೇವ, ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ, ಆತ್ಮವೇ ನನ್ನ ಶುದ್ಧಗೊಳಿಸು, ಕ್ರಿಸ್ತರ
ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಎದ್ನಿಂದ್ರಲ್ಲ. ದೇವರೇ, ನಿಮ್ಮ ಪರಮ ರಹಸ್ಯಗಳು ಆತ್ಮಗಳ ರಕ್ಷಣೆಗಾಗಿ ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ 9ನೆಯ ದಿನದಂದು ಹತ್ತಿ ಉರಿಸಿದ ಪ್ರೀತಿಯ ಅಗ್ನಿಯನ್ನು ನಮ್ಮಲ್ಲೂ ಹತ್ತಿ ಉರಿಸುವಂತೆ ಮಾಡಲಿ. ಹೀಗೆ ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ತಕ್ಕಂತೆ ಮತ್ತಷ್ಟು ಯೋಗ್ಯರಾಗಿ ಬಾಳಿ ನಿಮ್ಮ ಕೊಯ್ಲಿನಲ್ಲಿ ಶ್ರದ್ಧೆಯಿಂದ ಶ್ರಮ ಪಡುವವರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ವಾಗ್ದಾನ ಮಾಡಿರುವ ಸಂಭಾವನೆಯನ್ನು ಅವರೊಂದಿಗೆ ನಾವು ಪಡೆಯುವಂತೆ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿರಿ. ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಆಮೆನ್. ನವೇನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ. ಭಾರತದ ಶುಭ ಸಂದೇಶ ಪ್ರಸಾರ. ಪಾಲಕ ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಜೇವಿಯರ್ ಅವರೇ, ಜಗದ ರಕ್ಷಕ ಯೇಸುವಿನ ಶುಭ ಸಂದೇಶವನ್ನು ಭಾರತದ ಗೋವಾ ಪ್ರಾಂತ್ಯಕ್ಕೆ ತಲುಪಿಸಲು ಹರಸಾಹಸ ಪಟ್ಟ ಧೀರ ಸಂತರೇ, ಇಡೀ ಜಗತ್ತನ್ನೇ ಗೆದ್ದು ತನ್ನ ಆತ್ಮವನ್ನು ಕಳೆದುಕೊಂಡರೆ ಏನು ಫಲ ಎಂಬ ಸಂತ ಇಗ್ನಾಸಿಯಸ್ರವರ ವಾಕ್ಯಕ್ಕೆ ತಲೆಬಾಗಿದ ಸಂತ ಶಿರೋಮಣಿಯೇ, ರಾಜ್ಯ ಮನೆತನವನ್ನು ತೊರೆದು ಸನ್ಯಾಸಿ ಮಠಕ್ಕೆ ಸೇರಿದ ಸದ್ಗುಣ ಸನ್ಯಾಸಿಯೇ, ದೈವವಿಚ್ಛೆಯಂತೆ ಯೇಸು ಸಭೆಯನ್ನು ಸೇರಿದು ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸರೇ, ಜಗದ್ಗುರುವಿನ ಆದೇಶದಂತೆ 10 ವರ್ಷಗಳ ಕಾಲ ಭಾರತದ ಗೋವಾ ಪ್ರಾಂತ್ಯದಲ್ಲಿ ಶುಭ ಸಂದೇಶದ ಪ್ರಸಾರ ಹಾಗೂ ರೋಗಿಗಳ ಸೇವೆಯಲ್ಲಿ ನಿರತರಾದ ಸಂತರೇ, ಪ್ರಯಾಣದ ಒತ್ತಡದಲ್ಲಿ ಜ್ವರದಿಂದ ಬಳಲುತ್ತಾ ಚೀನಾಕ್ಕೆ ಹೋಗುವ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸತ್ಯ, ಶಾಂತಿ, ಪ್ರೀತಿಯ ಮಂತ್ರವನ್ನು ಜಪಿಸುತ್ತಾ ಸ್ವರ್ಗಸ್ಥರಾದ ಅಮರ ಸಂತರೇ, ಓ ನಮ್ಮ ಸಂತ ಶಿರೋಮಣಿಯೇ, ತಾವು ಸ್ವರ್ಗಸ್ಥರಾಗಿ ವರ್ಷ ಗತಿಸಿದರೂ ಸಹ ಇಂದಿಗೂ ತಮ್ಮ ಅದ್ಭುತ ಶರೀರವನ್ನು ದಯಾಮಯ ದೇವರು ಕೊಳೆಯದೇ ಇರುವಂತೆ ಮಾಡಿದ್ದು ತಮ್ಮ ಶ್ರಮದ ಫಲವ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿದೆ. ಓ ನಮ್ಮ ಅದ್ಭುತ ಸಂತರೇ, ತಮ್ಮ ಅದ್ಭುತ ಶರೀರವನ್ನು ನೋಡಲು ಪ್ರಪಂಚದ ನಾನಾ ಕಡೆಯಿಂದ ಜನಸಾಗರವೇ ಹರಿದು ಬರುವಂತೆ ಮಾಡಿದ್ದೀರಿ. ಹಾಗೆಯೇ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಕರ್ನಾಟಕ ಮತ್ತು ಮಹಾರಾಷ್ಟ್ರದಿಂದ ಸಾವಿರಾರು ಭಕ್ತರು ಪಾದಯಾತ್ರೆಯನ್ನು ಮಾಡುತ್ತಾ ತಮ್ಮ ದರ್ಶನವನ್ನು ಪಡೆಯುವಂತೆ ಮಾಡಿದ್ದೀರಿ. ಬಂದ ಭಕ್ತರಿಗೆಲ್ಲ ಅವರವರ ಹರಕೆಗೆ ತಕ್ಕ ಅದ್ಭುತವನ್ನು ಮಾಡುತ್ತಾ ಇದ್ದೀರಿ. ಓ ನಮ್ಮ ಸಂತರೇ, ನಿಮ್ಮ ಭಕ್ತಿಯನ್ನು ಮಾಡಲು ಇಲ್ಲಿ ಸೇರಿರುವ ಜನಸಾಗರವನ್ನು ಹರಿಸಿರಿ. ಸರ್ವರು ದುರ್ಮಾರ್ಗವನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಸನ್ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ನಡೆಯುವಂತೆ ಮಾಡಿದ್ದೀರಿ. ನಿಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯ ಫಲದಿಂದ ಸರ್ವರು ಕರ್ತರ ಕಡೆಗೆ ಬಂದು ಸೇರುವಂತಾಗಲಿ. ಆಮೀನ್. ಪ್ರಭು ನಿಮ್ಮೊಡನೆ ಇರಲಿ, ಆತ್ಮದೊಡನೆಯೂ ಇರಲಿ. ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವರಾದ ಪಿತ, ಸುತ ಮತ್ತು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರು ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ. ಹೋಗಿ ಬನ್ನಿ. ಕ್ರಿಸ್ತರ ಶಾಂತಿ ಸದಾ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿರಲಿ. ಇವರಿಗೆ ಕೃತಜ್ಞತೆ ಸಲ್ಲಲಿ. बोलो यीशु महाराज की, बोलो यीशु महाराज की, बोलो यीशु महाराज की. थैंक यू. ಶ್ರೀ ಚರಣ ಸ್ವಾಮಿ ಭಾಗ್ಯವಂತ ನಿಮಗೆ ವಂದನೆ. ಶ್ರೀ ಚರಣ ಸ್ವಾಮಿ ಭಾಗ್ಯವಂತ ನಿಮಗೆ ವಂದನೆ. ಚರಣ ಸ್ವಾಮಿ ಭಾಗ್ಯವಂತ ನಿಮಗೆ ವಂದನೆ. ಚರಣ ಸ್ವಾಮಿ ಭಾಗ್ಯವಂತ ನಿಮಗೆ ವಂದನೆ. ಹುಟ್ಟಿದ ದೇಶವ ತೊರೆದು ನೀನು ಭಾರತಕ್ಕೆ ಬಂದೆ. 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 ಧರ್ಮ ಕಾರ್ಯವ ಕೈಗೊಂಡೆ. ಶ್ರೀ ಚರಣ ಸ್ವಾಮಿ ಭಾಗ್ಯವಂತ ನಿಮಗೆ ವಂದನೆ. ಚರಣ ಸ್ವಾಮಿ ಭಾಗ್ಯವಂತ ನಿಮಗೆ ವಂದನೆ. ಭಾರತ ದೇಶವ ಮೂಲೆ ತಿರುಗಿ ಬೋಧನೆ ಮಾಡಿದ್ದೆ. ಭಾರತ ದೇಶವ ಮೂಲೆ ತಿರುಗಿ ಬೋಧನೆ ಮಾಡಿದ್ದೆ.
ಭಾರತ ದೇಶವ ಮೂಲೆ ಮೂಲೆ ತಿರುಗಿ ಬೋಧನೆ ಮಾಡಿದ್ದೆ. ಭಾರತ ದೇಶವ ಮೂಲೆ ಮೂಲೆ ತಿರುಗಿ ಬೋಧನೆ ಮಾಡಿದ್ದೆ. ತುಂಬಾ ಕಷ್ಟವ ಸಹಿಸಿದ್ದೆ. ಚೌಣ ಸ್ವಾಮಿ ಭಾಗ್ಯವಂತ ನಿಮಗೆ ವಂದನೆ. ಚೌಣ ಸ್ವಾಮಿ ಭಾಗ್ಯವಂತ ನಿಮಗೆ ವಂದನೆ. ಒಂದೇ ದಿನದಲ್ಲಿ 100 ಜನರಿಗೆ ದೀಕ್ಷೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟೆ. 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 ತುಂಬಾ ಕಾರ್ಯವ ಕೈಗೊಂಡೆ. ಶ್ರೀ ಚೌಣ ಸ್ವಾಮಿ ಭಾಗ್ಯವಂತ ನಿಮಗೆ ವಂದನೆ. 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 ಅರಸ ಮನುತಾಯಿ ಶಿಲುಬೆಯ ಗುರುತಿನ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ವೇಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿರಿ. ನಮ್ಮ ಸರ್ವೇಶ್ವರ ಪಿತನ ಸುತನ ಮತ್ತು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಆಮೇನ್. हालेलुया, हालेलुया. सर्वजणांनी उभं राहूया. सर्वांनी उभं राहूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. धन्यवाद येशू, धन्यवाद येशू, धन्यवाद ख्रिस्ता, धन्यवाद ख्रिस्ता, धन्यवाद गुरुदेवा, धन्यवाद गुरुदेवा, धन्यवाद येशू देवा, धन्यवाद येशू देवा, धन्यवाद परम पवित्र साक्रामेंतातल्या येशू. हालेलुया, हालेलुया. सगळ्यांनी हात वर करून देवाला धन्यवाद द्या. अखंड धन्यवाद. हालेलुया, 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 हालेल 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 अल्लाह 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 हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज लॉर्ड. प्रिय बंधू भगिनींनो, हा यात्रेकरूंचा आभार मानण्याचा, धन्यवाद देण्याचा मिसा आहे. आणि या मिसाचे प्रमुख गुरुराज आहेत फादर रोलंड कोयलो. या येशू संघीय धर्म प्रांताचे मुख्य अध्यक्ष. त्यांच्याद्वारे सगळे यात्रेकरू धर्मगुरू, सहसोबत धर्मगुरू, सिंधुदुर्गातले धर्मगुरू, बेळगावचे धर्मगुरू आणि तुम्ही आणि आम्ही सर्वजण मिळून या मिसा बलिदानामध्ये परमेश्वराला धन्यवाद देऊया. तन्मयतेने मिसामध्ये भाग घ्या, आनंदाने मिसामध्ये भाग घ्या. प्रभू तुम्हाला भेटेल अशा अवस्थेतून प्रभूच्या बलिदानामध्ये सहभागी व्हा. धन्यवाद. आता आपण प्रवेशाला सुरुवात करूया. प्रवेश गीत कन्नड आहे. ಮಾಡೋಣ
ಕೈಯ ತಟ್ಟಿ ಹಾಡೋಣ ಸರ್ವಶಕ್ತ ಹಾಡೋಣ ಮಾಡಿ ಮಾಡಿ ನಲಿಯೋಣ ಚೈತನ್ಯ ಹಾಡುತ್ತ ನಲಿಸೋಣ ಕೈಯ ತಟ್ಟಿ ಹಾಡೋಣ ಸರ್ವಶಕ್ತಿ ಹಾಡೋಣ ಬನ್ನಿರಿ ಹಾಡೋಣ ಜಯಘೋಷ ಮಾಡೋಣ ಕರ್ತರ ಸನ್ನಿಧಿ ಸೇರೋಣ ಕೀರ್ತನೆ ಹಾಡುತ್ತ ನಮಿಸೋಣ ದೇವಾದಿ ದೇವ ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ರಾಜಾಧಿರಾಜ ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಉನ್ನತೋನ್ನತ ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಲೋಕಪಾಲಕ ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ದೇವಾದಿ ದೇವ ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ರಾಜಾಧಿರಾಜ ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಉನ್ನತೋನ್ನತ ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಲೋಕಪಾಲಕ ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಬನ್ನಿರಿ ಹಾಡೋಣ ಜಯಘೋಷ ಮಾಡೋಣ ಕರ್ತರ ಸನ್ನಿಧಿ ಸೇರೋಣ ಕೀರ್ತನೆ ಹಾಡುತ್ತ ನಮಿಸೋಣ बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोबे आसो मुगाल भाव भयणीनो तुमकां सगल्यांक ह्या सांत फ्रांसीस शावेरांत नवीन आमिसांक एक माय मोगाचो येवकार तुमी सगळे पदयात्री खूब पयस सावन आयला इचलकरंजी आजरा सिंधुदुर्ग गडिंग्लज बेलगांव काणापूर संगरगली हेर गांवांनी खूब कश्ट काडून आयला तुमचे पासत आनी तुमच्या फॅमिली पासत देवाचो आदार आनी बोल मागुया हांव पातकी सर्पदिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उचलून वायट आदारून बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पसत पदांक सदांच सांगो मेरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पुरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना सोर पोदिता देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोमिया काकुतकोर क्रिस्ता काकुतकोर सोमिया काकुतकोर प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या दोयाल बापा तुज्या पुता जेजूच्या येण्याक आमी ओत्रेकून रावशेकोर आनी तो आमच्या दारार मारतलो तेन्ना प्रार्थना करून जागृत रावलोली आनी ताची वाक्यांनी गावन आसता आमी ताका मेळूंक निर्मी हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजूचे नावी देवाचं वचन हे आमच्या ह्या उपासना बलिदानाचं प्रमुख देणं आहे आणि म्हणून हे देवाचं वचन पहिला भाग मराठीमध्ये आहे सगळ्यांनी विश्वासाने लक्ष देऊन ऐकूया पौलाने करितिकरास लिहिलेल्या दुसऱ्या पत्रातून घेतलेले वाचन ही आमची संपत्ती मातीच्या भांड्यात आहे अशा हेतूने की सामर्थ्याची पराकोटी देवाची आहे आमच्यापासून होत नाही हे समजावे आमच्यावर चोहोकडून संकटे आली तरी आमचा कोंडमारा झाला नाही आम्ही घोटाळ्यात पडलो तरी निराश झालो नाही आमचा पाठलाग झाला तरी
परित्याग करण्यात आला नाही. आम्ही खाली पडलो आहोत तरी आमचा नाश झाला नाही. आम्ही येशूचा वध सर्वदा शरीरात वागवतो अशा हेतूने की येशूचे जीवनही आमच्या शरीरात प्रकट व्हावे. कारण जे आम्ही जिवंत राहतो ते आम्ही येशू प्रित्यार्थ सदाचेच मरण्याच्या हाती सोपवले आहोत, ह्यासाठी की येशूचे जीवनही आमच्या मर्त्यदेहात प्रकट व्हावे. हा प्रभूचा शब्द आहे. तुझे उतर म्हाका बरेच रुसले, तुझे पवित्र उतरान संगीत पोचयले, खुशेन हांवें गायले, हेरांक शिकयले, संवसाराच्या पोंडाक पाव सांगतांक ते वागले. तुझ्या उतराक सन्मानानी गौरव जो कोण आयकोता जातलो बचाव. तुझ्या उतराक सन्मानानी गौरव जो कोण आयकोता जातलो बचाव. तुझ्या उतराच्या बोळान हांव जियेली, ताचे ससायेन हांव दीस रात गोड जाली. मुझे नांवां धांवली, कोण्या कोण्याक पावली, तुझे उतर परगटूंक हांव दादोशी जाली. तुझ्या उतराक सन्मानानी गौरव जो कोण आयकोता जातलो बचाव. तुझ्या उतराक सन्मानानी गौरव जो कोण आयकोता जातलो बचाव. उदकाराक उबी राव. Zoi sorbes porak, zoi zoi. Zoi sorbes porak, zoi zoi. Zoi sorbes porak, zoi sorbes porak. Zoi sorbes porak, zoi zoi. Zoi sorbes porak, zoi zoi. Zoi sorbes porak, zoi zoi. Zoi sorbes porak, zoi sorbes porak. Zoi sorbes porak, zoi zoi. Jesu तुझे पाय रस्तोना, तुझ्या बापाशी आमकां व्हर. जेसू पुनर्जीवन पळोवन तुज्या उतरान आमकां जीवन कर. Zoi sorbes porak, zoi zoi. Zoi sorbes porak, zoi zoi. Zoi sorbes porak, zoi sorbes porak. Zoi sorbes porak, zoi zoi. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. माती वापरमाने जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू काफरनवांत भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपतीन ताका परतीपाळ करून म्हणले, सायबा, म्हजो चाकर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच तो वळवळटा. जेजून ताका म्हणले, हांव येता आनी ताका बरो करता. परतीपाळून शिपायान शोधपतीन म्हणले, सायबा, तुवें म्हजे घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांव ही दुसऱ्यांच्या हाता खाला आसा
आनी म्हजे खाल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगता, वच आनी तो वेता. दुसऱ्याक ये आनी तो येता. म्हज्या चाकरांक अमकें कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जबार आजाप जालो आनी आपल्या फाटल्यान येतोल्यांक ताणें अशें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळूंक ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगता, उदेंती थावन आनी वस्तेंती थावन जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राम, इसाक आनी जाकोब हांच्या संगता सुर्गींच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. तुका क्रिस्ता. सर्व यात्रेकरू बंधू भगिनींना प्रथम माझा मानाचा मुजरा, नम्र अभिवादन. कारण आपल्या संस्कृतीमध्ये ज्यावेळी यात्रेकरू बाहेर पडतात त्यावेळी त्या त्या ठिकाणचे त्या त्या गावचे लोक त्यांना भेटावयास येतात. त्याचं कारण म्हणजे हे यात्रेकरू यात्रेला निघालेले आहेत, हे परत येतील याची खात्री त्यांना नसायची. आणि जे यात्रेकरू असायचे त्यांनासुद्धा आपण परत यावं अशी भावना त्यांच्या अंतरंगात नसायची. कारण सर्व काही सोडून, सगळ्याचा परित्याग करून हे यात्रेला निघायचे. जीवन ही एक यात्रा आहे आणि आपण सर्वच यात्रेकरू आहोत. आपण आयुष्यभर काही ना काही शोधत असतो आणि बऱ्याचदा सर्वसामान्य माणूस भौतिक सुखाच्या मागे लागून भौतिक वस्तू गोळा करून त्यामध्ये समाधान मानायचा प्रयत्न करत असतो. परंतु हे करत असताना त्याच्या लक्षात येतं की ह्या भौतिक वस्तूंनी त्यांचं खऱ्या अर्थी समाधान होत नाही. क्षणिक समाधान मिळतं, पण पुन्हा आणखीन ते मिळावं अशी इच्छा होते आणि पुन्हा पुन्हा त्याच गोष्टी, त्याच भौतिक वस्तू संग्रही ठेवण्याचा आपण प्रयत्न करत असतो, गोळा करण्याचा प्रयत्न करत असतो. आणि म्हणून एखाद्या आत्मिक अनुभवासाठी ज्यावेळी यात्रेकरू बाहेर निघतात त्यावेळी त्यांना मिळालेला जो अनुभव असतो, त्यांची जी ऊर्जा असते, त्यांच्या मनामध्ये काळजामध्ये पेटलेली जी अग्नी असते, त्याची जी वलये असतात त्यांच्या भोवती, त्याद्वारे त्यांना आत्मिक सुख मिळतं, आत्मिक समाधान मिळतं. आणि ह्या समाधानासाठी, ह्या सुखासाठी आज तुम्ही इथे पोचलेले आहात. अनेक गावातून, अनेक धर्मग्रामातून. 400 वर्षापूर्वी संत फ्रान्सिस झेवियर हा सुद्धा यात्रेकरूच होता. परदेशातून तो इथे आला. अनेक देशामध्ये हजारो मैल त्याने पायपीट केली. तो आमच्यापर्यंत पोचला. आमचं परिवर्तन घडवून त्यानं आणलं आणि आज त्याला शोधायला, त्याला भेटायला आपण पायपीट करत इथं येतो. त्यानं दिलेला अनुभव आपल्यालाही आज मिळावा, त्याला मिळालेला अनुभव आपल्यालाही मिळावा, हीच आपली इच्छा असते. आणि मला वाटतं तुम्ही इथे आला आहात, त्याच्या चरणी आला आहात आणि तुम्हाला हे सुख समाधान मिळेल या बाबतीत माझ्या मनामध्ये तीळ मात्र शंका नाही. आजच्या या पूजाविधीचा विषय आहे अनोळखी लोकांना एकत्र करावं, अनोळखी लोकांचं स्वागत करून ख्रिस्ताला प्रकट करा, असं आव्हान आजचा विषय आम्हाला करतोय. तुम्ही इथे आलेले आहात, सगळ्यांना सगळे ओळखू शकत नाहीत.
परंतु आपण ज्यांना ओळखतो त्यांच्या बाबतीत, त्यांच्यामध्ये आम्ही मिसळतो त्यांच्या बाबतीत आमच्या मनामध्ये आसक्ती निर्माण होते. परंतु आपल्या ओळखीचे नाहीत त्यांच्यामध्ये आपण मिसळत नाही. पण खरं तर आपण सर्वजण परस्पर संबंधी आहोत. आपण सर्वजण परस्पर अवलंबी आहोत आणि म्हणून आपण एकामेकाला ओळखलं पाहिजे. कारण आपण त्या एकाच सत्याचा भाग आहोत, त्या एकाच आत्म्याचा भाग आहोत आणि आपण त्या एकाच परमेश्वराची लेकरे आहोत. तेव्हा कोणी अनोळखी नाही. ज्याला गरज असेल त्याला त्या ठिकाणी आपण मदत करायला हवी. आणि हेच आव्हान आज आपल्या ह्या पूजा विधीतून आपल्या सर्वांना आहे. ख्रिस्ताठाई माझ्या प्रिय बंधूंनो आणि भगिनींनो, एक कथा सांगण्यात आलेली आहे एका मुलीविषयी. 8 वर्षाची ही मुलगी, शाळेमध्ये तिला कुठलं तरी एक पदक मिळतं आणि हा क्षण साजरा करण्यासाठी तिचे आई वडील तिला हॉटेलमध्ये घेऊन जातात. हॉटेलमध्ये गेल्यानंतर आपल्या आवडीचं डिश ती मागविते आणि त्याच वेळेला तिची नजर खिडकीतून बाहेर जाते आणि खिडकीतून बाहेर एक वयस्कर वृद्ध माणूस, भुकेला माणूस तिला दिसतो. तो भुकेला असतो. ही लहान मुलगी, ही चिमुरडी त्याची कळकळ पाहते आणि ती डिश आल्यानंतर ते जेवणाचं डिश सरळ ती त्याच्या समोर घेऊन जाते. ते ताट त्याच्या समोर ठेवते आणि त्याला जेवू घालते. भुकेलेला तो मनुष्य पटापट जेवण फस्त करतो आणि त्या मुलीला समाधान देतो. आणि हे पाहत असताना तिच्या आई वडिलांना कोण कौतुक होतं ते तिच्या मागे जाऊन तिचे वडील तिला न कळत तिचे काही छायाचित्र काढतात, रेकॉर्डिंग करतात. आणि हे रेकॉर्डिंग सोशल मीडियावर ते अपलोड करतात. आणि सोशल मीडियावर अपलोड केल्यानंतर अनेक लोकांचे लाईक्स त्या मुलीला येतात. आणि त्यामध्येच एक कॉमेंट असं होतं, दूरवरची एक महिला त्या मुलीला म्हणते, तुने माझ्या अनोळखी भावाला दया दाखविलीस, खाऊ घातलंस, भोजन दिलंस आणि त्यामुळे आम्ही आमच्या भावाला शोधू शकलो. तो मानसिक रुग्ण होता. घरातून काही महिन्यापूर्वी तो निघून गेला होता आणि त्याचे कुटुंबीय त्याच्या शोधात होते. परंतु सोशल मीडियावर ज्यावेळी ते लोक बघतात, त्यावेळी ती बहीण बघते, त्यावेळी आपला भाऊ कुठे आहे हे त्यांना समजून चुकतं आणि ती त्या मुलीचे आभार मानते. आता एक गोष्ट आपण लक्षात घ्यायला पाहिजे. पवित्र शास्त्रामध्ये अनेक अशा गोष्टी आहेत. गुड समारिटन, उत्तम समारी, याची गोष्ट आपल्याला सर्वांना माहितीच आहे, सर्वश्रुत आहेच आणि म्हणूनच मी ही गोष्ट तुम्हाला सांगितली. परंतु असं काय झालं ह्या मुलीला की ह्या मुलीला त्या माणसाची दया आली. आणि हे सांगण्यासाठी मी तुम्हाला आणखीन एक वृत्तांत तुमच्यासमोर सादर करत आहे. ही गोष्ट घडली मुंबईमध्ये. मी शिक्षण घेत असताना सुनामी झाली होती. माणसांचं मोठ्या प्रमाणात नुकसान झालं होतं आणि आम्ही रिलीफ कामासाठी, त्यांना मदत करण्यासाठी चेन्नईला जायचं ठरवलं, तमिळनाडूला जायला ठरवलं. आम्हाला भाषा येत नव्हती, बऱ्याच जणांना तमिळ भाषा येत नव्हती. आणि अशा लोकांना, माणसांचं नुकसान झालेलं आहे, ज्यांनी आपले निकटवर्तीय गमावलेले आहेत, ह्यांच्याबरोबर कशा प्रकारे आम्ही व्यवहार करावा यासाठी एका सायकॅट्रिस्टला, एक फेमस सायकॅट्रिस्ट मुंबईचे प्रसिद्ध, त्यांना बोलावण्यात आलं आणि त्यांनी आम्हाला सांगितलं, एक उदाहरण दिलं, आमच्यासमोर ठेवलं. त्यांनी असं सांगितलं की हॉटेल आहे, त्या हॉटेलमध्ये स्विमिंग पूल आहे, स्विमिंग पूलच्या बाजूला कॅफेटेरिया आहे आणि अनेक जण तिथं चहा पीत बसलेले आहेत, कोणी स्नॅक खात आहेत गटागटामध्ये.
आणि त्याच वेळेला मुलींचा काही समूह त्या पाण्यामध्ये उतरतो, स्विमिंग पूलमध्ये उतरतो, आणि एक मुलगी पाण्यामध्ये जाण्यासाठी प्रतिकार करत असते, कारण तिला पाण्याची भीती असते. थोड्याशा पाण्यामध्ये गेल्यानंतर ती भिवून त्या पाण्यामध्ये पडते आणि ओरडायला लागते, मला वाचवा, मला वाचवा. तिच्याबरोबर असणाऱ्या मैत्रिणींना पोहता येत नव्हतं, त्याही ओरडू लागल्या, वाचवा, रडायला लागल्या. आणि मग जे कॅफेटेरियामध्ये स्नॅक्स घेत होते, चहा पित होते, त्या सर्व वेगवेगळ्या गटांचे काय प्रतिक्रिया होत्या हे जाणून घेणं फार गरजेचं आहे. एका गटातील लोक म्हणाले, कोण आहे ती? आमच्या ओळखीची नाही, विसरा आणि चहा घ्या. दुसऱ्या गटातील कोणतरी एकटा म्हणाला, हिला पोहता येत नसताना ती पाण्यामध्ये उतरलीच कशाला? आता स्वतःच निस्तरू दे, तिचं तिला निस्तरू द्या. आणि असं संभाषण होत असतानाच एक तरुण उठतो, कपडे न काढता तो पाण्यामध्ये उडी मारतो आणि त्या मुलीला बाहेर काढतो. आणि त्या मुलीला बाहेर काढल्यानंतर मग प्रोफेसर आम्हाला विचारतात, सायकॅट्रिस्ट आम्हाला विचारतात, ह्यामध्ये सहानुभूती कुठे होती? इंग्रजीमध्ये सहानुभूतीसाठी सिंपती हा शब्द आहे. वेअर वॉज सिंपती? सहानुभूती कुठे होती? आणि सर्वांनी सांगितलं की ज्यावेळी त्या मुली रडायला लागल्या त्यावेळी त्यांनी सहानुभूती दाखवली. आणि जे लोक बोलले की तिचं ती निस्तरू दे, तिला कुणी पाण्यामध्ये जायला सांगितलं, तिला पोहता येत नाही, ते काय होतं? तर इंग्रजीमध्ये त्याला अँटिपथी म्हणतात, म्हणजे तीव्र तिरस्कार. तुम्ही एखादी व्यक्ती अडचणीत असताना तिला मदत करण्याशिवाय तुम्ही त्याच व्यक्तीला ब्लेम करता, म्हणजेच अँटिपथी, तीव्र तिरस्कार. आणि जे बोलत होते की ती कोण, आपण तिला ओळखत नाही, असे म्हणणारे कोण होते? त्यांनी काय दाखवलं? तर त्यांनी दाखवलं ती ॲपथी. ॲपथी म्हणजे उदासीनता, औदासीनता. आणि मग ह्याच्यामध्ये एम्पथी कुठं आहे? सिंपथी बरोबर अनेक टप्पा वरचा म्हणजे एम्पथी, ती सहानुभूती. परंतु त्या व्यक्तीच्या कायेमध्ये प्रवेश करून तिच्या भावना समजून घेण्याची कुवत म्हणजे एम्पथी. ती सहानुभूतीच आहे, परंतु पायरी वरची पायरी आहे. आणि ती कुठं होती? तर त्या मुलामध्ये, ज्यानं त्या स्विमिंग पूलमध्ये झेप घेतली आणि त्या मुलीला बाहेर आणलं आणि तिचं प्राण वाचवलं. प्रत्येकाला, मनुष्याला आपली आत्मिक वाढ जर करायची असेल, आध्यात्मिक वाढ करायची असेल, तर या टप्प्यामधूनच जावं लागतं. आणि शेवटी जो टप्पा आहे तो म्हणजे अनुकंपा आणि प्रेम. आणि शास्त्र आम्हाला सांगतं, योहानाच्या शुभवर्तमानामध्ये आम्हाला सांगण्यात आलेलं आहे की जे देव म्हणजे प्रेम आहे. आणि हेच प्रेम आपल्याला जर अनुभवायचा असेल तर ह्या टप्प्यातून आपल्याला गेलेलं पाहिजे. ख्रिस्तात आहे माझ्या प्रिय बंधू भगिनींनो, अनोळखी लोक असतात, आपल्या परिचयाचे लोक नसतात, त्यांच्याबरोबर आपला व्यवहार कसा असतो? याच गोव्यामध्ये बरेचसेच लोक परप्रांतीय आहेत, कामासाठी आलेले आहेत, रोजगारासाठी आलेले आहेत, काबाड कष्ट करतात, मजुरी करतात, परंतु त्यांच्याकडे पाहण्याचा दृष्टिकोन आपला कसा आहे आपण यावेळेला जाणून घेणं फार गरजेचं आहे. जर त्यांच्याकडे आपण तिरस्काराने बघत असू तर तुम्ही देवाचा तिरस्कार करत आहात हे लक्षात ठेवा. त्यांच्याकडे आपण प्रेमानं बघत असू, प्रेमानं जर त्यांचा आपण स्वीकार करत असू तर तुम्ही देवाचा स्वीकार करत आहात हे लक्षात ठेवा. परप्रांतीय माणूस, परदेशातून येणारा माणूस इथं आपल्यामध्ये येऊन आपल्यामध्ये सामील होतो आणि देव प्रकट करतो, ख्रिस्त प्रकट करतो, आयुष्यभर पायपीट करतो आणि इतक्या अंतःकरणांना हात घालतो. आणि म्हणूनच आज आपण दूरवरच्या ठिकाणातून पायपीट करत, पदयात्रा करून इथं आपण यात्रे करू, त्याच्या भेटीसाठी जमलेलो आहोत. ख्रिस्तात आहे माझ्या प्रिय बंधू भगिनींनो.
शुभवर्तमानामध्ये सांगितल्याप्रमाणे तो जो अधिकारी, रोमी अधिकारी, त्याच्याकडे अनेक सेवक होते, परंतु एक सेवक आजारी पडला आणि त्याला समजलं की येशू ख्रिस्त कुठेतरी आजूबाजूला आलेला आहे आणि तो येशू ख्रिस्ताच्या भेटीला जातो, कारण त्याचा विश्वास असतो तो यहुदी नाही, तो यहुदी नाही, तरी सुद्धा त्याचा विश्वास असतो की त्याला सांगून बघावं आणि तो त्याला बरं करील. आणि तो ख्रिस्ताकडे जातो आणि ख्रिस्त म्हणतो चला तुझ्या घरी मी येतो. आणि तो म्हणतो तुम्ही माझ्या घरी यावे इतका मी पात्र नाही, परंतु एक शब्द मात्र बोला माझा सेवक बरा होईल. ख्रिस्ताठाई माझ्या प्रिय बंधू भगिनींनो, हीच खरी श्रद्धा, हाच खरा विश्वास. येशूनही त्याच्यावर शिक्कामोर्तब केलं. असा विश्वास आपल्याकडे आहे का? आपल्या आजूबाजूच्या लोकांना, इतर कुटुंबियांना, परप्रांतीयांना आपण कशा प्रकारे वागवतो, त्यांच्याशी कसा प्रकारे व्यवहार करतो, ह्यावर थोडंसं चिंतन मनन करणं फार गरजेचं आहे. ख्रिस्ताठाई माझ्या प्रिय बंधू भगिनींनो, तुम्ही बरेचसे थकलेले आहात, परंतु आज तुम्ही कृतकृत झालेला आहात, कारण त्याच्या चरणाचा स्पर्श तुम्हाला झालेला आहे. एकामेकामध्ये देव पाहायला शिका, कारण जनसेवा हीच ईश्वर सेवा आणि तेच खऱ्या अर्थानं देवाचं प्रेम आहे, तीच खऱ्या अर्थानं देवाची पूजा आहे. पिता, पुत्र व पवित्र आत्मा यांच्या नावे. उभे राहूया. सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन पोरक्यांक देवाची भुरगीं कशी वेंगून क्रिस्ताक परगोटूंक वचूंक देवाच्या उतरांतले आमी तयार जाल्या. तर हेंच करूंक आतां आमची मागणी देवाक उबारुया. आपण ज्या ज्या लोकांनी वाटेला आपल्याला आपला वेळ दिला, आपलं अन्नदान केलं, आसरा दिला आणि शिवाय 5 पावलं पोचवायला प्रत्येक भागातून बेळगाव, कोल्हापूर, सिंधुदुर्ग आपली गैरसोय सहन करून आम्हाला त्यांचं प्रेम दाखवलं, अशा लोकांसाठी आपण प्रभूची प्रार्थना करूया. सगळ्यांचं उत्तर, हे परमेश्वरा दया कर आणि तुझ्या लोकांची प्रार्थना ऐक. हे परमेश्वर दया कर, तुझ्या लोकांची प्रार्थना ऐक. आता आपल्या मनामध्ये तुमच्या मागण्या आणा, तुमच्या गरजा आणा. नव्हे तुमच्या दैनिक पण उर्वरित आयुष्य, नव्हे नुसती पदयात्रा पण जीवन यात्रा, घरचे प्रसंग, घरच्या गरजा, या वर्षाच्या नियोजना, या सर्वांसाठी आपण प्रभूची प्रार्थना करूया. हे परमेश्वरा दया कर आणि तुझ्या लोकांची प्रार्थना ऐक. आणि आता ही वेळ ज्याने त्याने आपल्या अंतर्मुखातून आपल्या प्रार्थना सादर कराव्यात. बऱ्याच लोकांनी ख्रिस्ताच्या कष्टाचा अनुभव घेतला आहे. कोणाचे पाय सुजले आहेत, कोणाचा रक्तदाब वाढला आहे, कोणाचा रक्तदाब कमी झाला आहे, कोणाची कंबर दुखते आहे, फोड आले आहेत आणि हीच आपल्या मिळकतीची चिन्ह आहेत. अशा ज्यांना हा अनुभव आला, अशांसाठी विशेष तऱ्हेने आपण प्रभूची प्रार्थना करूया. हे परमेश्वरा दया करून लोकांची प्रार्थना ऐक. आमच्यामध्ये आणि आमच्या परिसरामध्ये आजारी, दुखणेकरी, पीडित आणि ज्यांनी आम्हाला प्रार्थना करण्यासाठी, मध्यस्थी करण्यासाठी हात जोडले आहेत, विनवणी केली आहे, कळकळीने आपला प्रसंग आमच्याशी बोलून दिला आहे, असे सर्व जवळचे आणि लांबचे यांच्यासाठी प्रभूची प्रार्थना करूया. हे परमेश्वरा दया कर, तुझ्या लोकांची प्रार्थना ऐक. आणि बाकी या सर्व प्रार्थना ज्या शिल्लक आहेत, ज्या उद्गारता आल्या नाही आहेत,
अशा सर्व प्रार्थना आमच्या सगळ्यांच्या नावाने गुरुस्वामी आता देवाला समर्पण करतील. भौमकाल बापा, तू आमचे शरण आणि आमचे बोल, तुझ्या भुरग्यांची ही मागणी दोयन ऐकून घे. क्रिस्ता आमच्या सोम्यावरवी आमेन. बसूया. तुझे आदी मोगाळ जेजू, आयज आमची काळजां कोरिता, तुझ्या मोगानु ती उलपाय, तुझ्या मोगानु ती एकठांय. कोतकोतीत काळजां सायबा, बिटवणी करता तुका, कोतकोतीत काळजां सायबा, बिटवणी करता तुका. जश्यो जायत्यो गोवा कोन्यो बराबर करता एकूंडो, तशी ह्या वेळार सगळ्यांची तुजी एकूण तुवें करची. कोतकोतीत काळजां सायबा, बिटवणी करता तुका, कोतकोतीत काळजां सायबा, बिटवणी करता तुका. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोतीदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रार्थया. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दोयन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी कोरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावशी कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोरकाली आनी सोरताय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्विले येवजण पूर्ण केले आनी सासणीक तारुणाचे दार आमकां उगडले. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता ते तुवें बासयलेले देणे तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटले. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर्ग दोलबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र Sorvespor tu, povit, povit, povit. Dorbaranzo, sorvespor tu, sorgani samsar bola, tuja voi baban, un sorgi. Sorvesporace navieta
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरूंक सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रोगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारवतले. ही म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी हो ओंडो खाताव आनी हे काळशींतले पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवाने सोर, आमी तुजे मरण परगोटाव. तितले पावटी तूं वैभवाने सोर, आमी तुजे मरण परगोटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडुणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगतल्यान आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या वागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्ट गोतीन मेल्या सोमेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरे देवाची माये सांगाती, तिचे पोती भागवन जेजुजे, भागवन धर्मदुता आनी सोरोकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटू दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमच्या सुनुराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन दीर्घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपट गैरायेस आमकां दी आनी आमची आमची तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां आतांनी पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवांच्यान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदूताक म्हणलय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासनांच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कोर, आमची काकूत कोर, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कोर, आमची काकूत कोर, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संसाराचे पाप काडटा ती शेल्याच्या जेवणाक पयल्यांत ती सुभागी. सुमयात म्हज्या भितर येवचे म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आणि रगत म्हाका आमच्या सासनाच्या सर्व जिविताक यात्रेकरूंना सांभाळून. आमेन. प्रभू भोजनामध्ये सहभागी झाल्याबद्दल खूप आनंद झाला आहे. ख्रिस्त शरीर घेण्यासाठी कॅथलिक इगर्जेच्या दीक्षित लोकांनी पुढे यावं आणि इतर सर्व यात्रेकरू भाविकांना दुसरा साखरेचा प्रसाद आणि एकटे फादर एका बाजूला घेऊन देतील. ख्रिस्त शरीराचं गीत गाऊया. स्वर्गीच्या रसान केले जेवण व्हडल्या फेस्ताचे, राजकुराच्या लग्नाचे लग्नाचे. स्वर्गीच्या रसान केले जेवण व्हडल्या फेस्ताचे, राजकुराच्या लग्नाचे लग्नाचे. आंगोस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणाक सगळी बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. आंगोस्त्रां घालून नवी साखरेचा प्रसाद चालू राजाच्या आहे. जेवणाक सगळी बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. भुरगे सयत बायलो दादले दोनीचा कोलान व्हडले, बरे वायट आसा तितले आसा तितले. भुरगे सयत बायलो दादले दोनीचा कोलान व्हडले, बरे वायट आसा तितले आसा तितले. आंगोस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणाक सगळी बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. आंगोस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणाक सगळी बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. आमंत्रण सगळ्यांक धाडला, अंतर कसलीच करूंक ना. तर हाडूं नाका निबा, नाका निबा. आमंत्रण सगळ्यांक धाडला, अंतर कसलीच करूंक ना. तर हाडूं नाका निबा, नाका निबा. आंगोस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणाक सगळी
Bosuya dados poni, bosuya dados poni, angosrangalon novi, razacha jemnang sogli. Bosuya dados poni, bosuya dados poni, yesheta kama solun, yedusro me pasanun, yesoglen kushendorun, kushendorun, yesheta kama solun, yedusro me pasanun, yesoglen kushendorun, kushendorun. Angostrangalun novi, razacha jemnang sogli. Bosuya dados poni, bosuya dados poni, angostrangalun novi, razacha jemnang sogli. Bosuya dados poni, bosuya dados poni, raskuwat punte vaso, munsha soy manay lolo. Jesu tarok munshatso, munshatso, raskuwat pute vatso, munshasoy manay lolo. Jesu tarok munshatso, munshatso. Angos rangalum novi, razacha jemnang sogli. Bosuya dados poni, bosuya dados poni. Angostrangalun novi, razacha jemnang sogli. Bosuya dados poni, bosuya dados poni. In moments like this, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like this, I sing out a song. I sing out a love song to Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. I love you. In moments like this, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like this, I lift up my heart. I lift up my heart to the Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. I love you. Hallelujah. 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 धन्यवाद यीशु. धन्यवाद यीशु. धन्यवाद क्रिस्ता. धन्यवाद कृष्ण. धन्यवाद गुरुदेवा. धन्यवाद गुरुदेवा. धन्यवाद यीशु देवा. धन्यवाद यीशु देवा. धन्यवाद अब्बा बापा. धन्यवाद आबा बाबा. धन्यवाद पवित्र आत्मा. धन्यवाद पवित्र आत्मा. हालेलुया. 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 आपले दोन्ही हात आपल्या छातीवर घेऊन देवाचे आभार मानूया. एक क्षणभर डोळे बंद करा आणि मी म्हणतो तसं जेवढ्यांना जमेल तेवढ्यांनी म्हणा.
ख्रिस्ताच्या आत्म्या मला पवित्र कर. ख्रिस्ताच्या आत्मा म्हाका पवित्र कर. ख्रिस्ताच्या शरीरा माझे तारण कर. ख्रिस्ताच्या शरीरा माझे तारण कर. ख्रिस्ताच्या रक्ता मला व्यापून टाक. ख्रिस्ताच्या रक्ता म्हाका व्यापून टाक. ख्रिस्ताच्या कुशीतील पाण्या मला साफ कर. ख्रिस्ताच्या कुशीतील पाण्या मला साफ कर. ख्रिस्ताच्या दुःखा मला धीर दे. ख्रिस्ताच्या दुःखाला म्हाका धीर दे. हे उत्तम येशू माझे ऐकून घे. उत्तम येशू माझे ऐकून घे. तुझ्या घायांत मला लपवून घे. तुझ्या गायन म्हाका लपवून घे. तुझ्यापासून माझा वियोग तुझ्यापासून माझा वियोग होऊ देऊ नकोस. दुष्ट शत्रूंपासून दुष्ट शत्रूंपासून माझे रक्षण कर. माझे रक्षण कर. मरते वेळी मला बोलावून घे. मरते वेळी मला बोलावून घे. मी तुझ्याकडे धावत यावे मी तुझ्या धावत यावे अशी आज्ञा कर. अशी आज्ञा कर. संतान बरोबर मला तुझी स्तुती मला तुझी स्तुती सदैव गाऊ दे. सदैव गाऊ दे. आमेन. आमेन. हालेलुया. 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 आता आपण उभं राहूया. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, सासणांच्या जिविताच्या जेवणात तुवें आमकां वांटो दिलाय आणि ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत अतीर वस्तूंमध्ये आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्याक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. सोर्प देदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून. आमेन. मागणे आसा. नविना मागणे सगळे म्हणया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा. जेजूच्या मोगान तुझे कालीस. जेजूच्या मोगान तुझे कालीस. सगळेंच लासताले. सगळेच लासताले. देखून जेजूचे नांव. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवण्याची बरी खबर. सोडवण्याची बरी खबर. परगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय. देसा देसांनी तूं गेलोय. आनी तुजो जीव. आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरले. बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो. आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोषान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. आमचे अत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पवय मागता आनी सोगता पासत. आमेन. हालेलुया. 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 तुम्हा सगळ्यांना आज आनंद झाला आहे, कारण आपण या यात्रेच्या इतिहासाची 42 वर्ष पूर्ण करत आहोत. मग कोणी 40 चालले असतील, कोणी 30 चालले असतील, कोणी 2 चालले असतील, कोणी 1 चालला असेल. आणि ही पदयात्रा आपली पाळंमुळं स्थिर करायला लागली आहे. त्याची शेकडो उदाहरणं जे चाललेले आहेत त्यांना आले आहेत. आणि हा आपला आनंद आहे, कारण देवाला आनंद झाला आहे. उदाहरणार्थ या वर्षाच्या पदयात्रेमध्ये आपण तरी आलोच आहोत, ख्रिश्चन लोक आणि सभोवतालचे लोक, पण काही गावाने पाळक करून आमचं स्वागत केलं. उदाहरणार्थ अर्धाळच्या लोकांनी, सगळ्या माळकरांनी गाव पाळक करून यात्रेकरूंचं स्वागत केलं जाईपर्यंत. जेऊरच्या सगळ्या यात्रेकरूंनी पाळक केला. तिसरं गाव काणगावच्या लोकांनी आपल्या मंदिरामध्ये आमचं स्वागत केलं.
आणि त्याने गाव पाळक केला. मुसलमान लोकांनी 2 गावच्या आम्ही 2 गट तुमचं शुभेच्छा द्यायला येत आहोत असं म्हटलं. आमच्या पदयात्रेमधल्या बऱ्याच लोकांचे या वर्षी धापास फोन आले की ह्या यात्रेच्या द्वारे फ्रान्सिस झेवियरच्या मध्यस्थीने ही कामं आमच्या देवाने पार पडली. हा आनंद आहे. आणि या आनंदाला तुम्ही, आम्ही आणि इथं बसलेले वेदीच्या सभोवळ असलेले सगळे धर्मगुरू, ह्याच्या आधी आलेले, ह्याच्या आधी होऊन गेलेले, ह्या सगळ्यांच्या द्वारे देवाचा गौरव होतो. तरी पण काल बिचोलीच्या चर्चमध्ये काही सूचना आम्ही दिल्या. प्रभू स्वतःच म्हणतो आहे की एखादं झाड जर तुम्हाला अडचण करत असेल तर तेवढी फांदी छाटून टाका, म्हणजे बाकीचं झाड ते बहरून जाईल आणि 30 पट, 60 पट, 100 पट पीक देईल. प्रिय बंधू भगिनींनो, या पदयात्रेसाठी अनेक लोक अनेक प्रकारे आत्मीयतेने भाग घेतात, मदत करतात, सहकार करतात. म्हणून तुम्ही आणि आम्ही या यात्रेची ही 42 वर्ष आज गाठत आहोत. काही लोकांचे आभार अगदी उल्लेख करावेसे वाटतात. तर आजच्या प्रमुख मिसाचे प्रमुख धर्मगुरू ज्यांचं नाव मी तुम्हाला सुरुवातीला सांगितलं ते आहेत फादर रोलंड कोइलो. मग आता त्यांना असं म्हणता येईल का की संत फ्रान्सिस झेवियरच्या संस्थेचे ते आहेत? काय संत फ्रान्सिस झेवियर त्यांच्या संस्थेचे आहेत? कुठलं योग्य आहे तुम्ही बघा. इग्नाती लोयोलाकर ज्यांनी ही संस्था स्थापन केली, व्रतस्थ जागतिक संस्था, त्या संस्थेचे संत फ्रान्सिस झेवियर, आणि त्याचा एक भाग हाताळण्याची जबाबदारी आमच्या फादर रोलंड कोइलोवर आहे. आणि त्यांना त्याच्यावर जीव आहे. इथं जर परवानगी असली असती किंवा इथल्या परंपरेत ते शोभलं असतं तर आपण त्यांना हारतुरा घातला असता किंवा एखादं श्रीफळ दिलं असतं किंवा एखादा पटका बांधला असता. पण या स्टेजवर साधारण ती प्रथा नाही आहे असं मला वाटतं. तरी पण आपण फादरांच्या डोक्यावर खूप भार आहे, मोठी जबाबदारी आहे. तुरतुर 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 एका तासात कुठं असतात ते मलाच माहीत नाही. मी बऱ्याच वेळा त्यांच्या जवळून पाहिलं. त्यांना परमेश्वराने दीर्घायुष्य द्यावं आणि ही धुरा सांभाळून लोयोला इग्नातीच्या संपूर्ण आध्यात्मिक शास्त्राप्रमाणे आणि नियमावलीप्रमाणे त्यांनी आपला भार आपल्या खांद्यावर असेपर्यंत शेवटपर्यंत चांगला पार पाडावा म्हणून आम्ही सगळ्यांच्या नावाने फादर तुमचे आभार मानतो. आमच्यामध्ये आजचे प्रवचक फादर सायमन फर्नांडिस, आमच्या मातीतले, माद्याळचे, कागल तालुक्यातले, आणि ऐनवेळी त्यांना मी फोन केला आणि त्याने ते मान्य केलं. आणि तुम्ही पाहिलं की माती जरी आपली असती तरी ज्ञान आपलं नव्हे. माती भाग तालुका जरी आपला असला तरी व्यक्ती ही तयार करणारा दुसराच असतो, घडवणारा दुसरा असतो. आणि ते सुद्धा देणं या सोसायटी ऑफ जीजसचं आहे. तर त्यांनी आम्हाला अगदी शास्त्रीयदृष्ट्या, आध्यात्मिकदृष्ट्या, भौगोलिकदृष्ट्या आम्हाला बरंचसं जागं केलं. अशा उत्तम प्रकारचं हे प्रवचन त्यांनी दिलं. म्हणून तुम्हा सगळ्यांच्या वतीने मी फादर सायमन फर्नांडिसचे आभार मानतो. फादर सायमन. आमचे सर्व फादर इथं हजर आहेत. त्यांच्यामध्ये सिंधुदुर्ग धर्मप्रांताचे विक जनरल चान्सलर मॉन्सिनियर आंद्रू डिमॅलो इथं आहेत. त्यांचे नुसते आभारच मानत नाही, पण ह्या पदयात्रेची धुरा आजऱ्यावरून पहिली सिंधुदुर्गात कोणी नेली असेल तर फादर आंद्रू डिमॅलोनी. त्याच्याही पलीकडे जाऊन सांगतो की आम्हाला देवनागरी कोकणी बोलणाऱ्या लोकांना बायबल नव्हतं. आणि त्यांनी काल परवा बिशप्स हाऊसचं उद्घाटन झालं त्यावेळी नवीन देवनागरी पवित्र पूर्ण शास्त्र, जुना आणि नवा करार 2000 मला वाटतं 2011 पासून त्यांची धडपड होती. आणि यावर्षी ती धडपड पूर्ण होऊन ती त्यांनी प्रेरित केली, प्रसारित केली. म्हणजे आम्हाला त्यांनी आध्यात्मिक भोजन उत्तेजनपूर्वक घेण्यासाठी
अगदी आराखडा दिला असे मन्सिन्युअर आंद्रू डिमॅलो यांचेसुद्धा मी याबद्दल आभार मानतो. फादर आंद्रू. आणि शेवटी अल्ताराकडे बसलेले अनेक फादर, त्यांच्यामध्ये आमचे फादर जो, आमच्या कोल्हापूर डिनरीचे डीन, आणि आपल्या मावळ्याने सुरू केलेली पदयात्रा धडपड करत त्या रामघाटाच्या डोंगरातून फोड आलेत, चक्कर येते, तरी पण बंद करत नाहीत. शेवटी त्यांच्या गटातल्या काही लोकांना सांगावं लागलं, फादर जरा तुम्ही बसा जीपमध्ये, कारण तुम्ही बसला तरी ती पदयात्रा तुमचीच आहे, तुम्हीच चाललेले आहात. आणि शेवटी त्यांनी हे पहिलं वर्ष, त्याच्या आदल्या वर्षी असं झालं होतं. त्यांची स्फूर्ती गडगलजकरांना फार आहे, आमच्या डिनरीला फार आहे. आमच्या डिनरीमध्ये बऱ्याचशा गोष्टी ज्या होता आहेत ती स्फूर्ती परमेश्वर देव त्यांच्याद्वारे करतो. तर तुम्हा सगळ्यांच्या नावाने पुन्हा मी आमच्या फादर जो मंतोरेचे आभार मानतो. फादर जो मंतोरे आभार. पदयात्रेचे बरेच खांबे आहेत, त्यांची मी आता नावं घेत नाही, पण बसलेल्यांमध्ये बरेचसे आहेत. आमच्यामध्ये सिंधुदुर्गातले अजून 1-2 फादर की कधीच पदयात्रा चुकवली नाही, आता त्यांना दिसत नाही आहे, वृद्धापकाळामध्ये ते आहेत, असे फादर फिलिप डिसूजा मी त्यांची आठवण करतो, कारण तेही आमचे पदयात्रेचे सुरुवातीपासून सवंगडी. पदयात्रेच्या स्फूर्तीसाठी काही आम्हाला शारीरिक अन्नासाठी मदत करणारे आणि आमच्या मंडपासाठी धडपड करणारे आमचे काही पौरात्य लोक आहेत. त्याच्यामध्ये आठवण करावीशी वाटते ॲडव्होकेट बेन डिसूजा, जे आता अंथरुणावर आहेत अर्धंग वायूच्या झटक्याने. त्यांना गेल्या आठवड्यात तुम्हा सगळ्यांच्या नावाने मी जाऊन भेटून आलो, तर त्यांचेसुद्धा मी आभार मानतो. ते इथं नसले तरी त्यांच्या मागोमाग आमचे नील मंतेरो म्हणून आहेत, की जे आपल्या सर्व धडपडीमध्ये जेवणाच्या, मंडपाच्या आणि शक्य झालं तर संध्याकाळची काही करमणूक अशी ते करतात. त्याबद्दल त्यांची मी आज आठवण करतो. थॉमस फर्नांडिस, परत आमच्या मातीतले, कागल तालुक्यातले होडे गावचे, जे आत्ता दुपारी आम्हाला जेवण देतात, त्यांचेही मी आभार मानतो, कारण त्यांनी आपला अखंड प्रयत्न चालू ठेवला आहे. पदयात्रा सुरू झाल्यानंतर 10व्या वर्षापासून त्यांनी जे आपलं भोजन द्यायचं सुरू केलेलं आहे ते आजपर्यंत खंड नाही. तर त्यांचे तुम्हा सगळ्यांच्या वतीने मी आभार मानतो. आणि शेवटी आमचे फादर पत्रिसिओ, या बॉन जेजूसचे रेक्टर, परवाचे दिवस फोन केला आणि फोनवर रेक्टरना मदत करणारे जेजुईट बंधू मला फोनवर म्हणाले, फादर कोयलो 2दा येतात, वर्षाला ते एकदाच येतात संध्याकाळी 5:30 वाजता मिसा करायला. मी त्यांना म्हटलं, फादर कोयलोने 2 वेळा का येऊ नये? मग ते हसायला लागले. म्हणजे प्रोव्हिन्शियल या नात्याने बहुतेक ते 5:30चा मिसा उद्या करतात, त्याच्या आधीमध्ये ते येत नसावे असं मला वाटतं. मग फादर पात्रिशिओने बराचसा ताण घेऊन, त्रास घेऊन आम्हाला काही गोष्टी अप्रत्यक्षपणे दिल्या, सांभाळल्या, उत्तेजन दिलं. त्याबद्दल तुम्हा सगळ्यांच्या नावाने या बासिलिकेचे रेक्टर फादर पात्रिसिओ यांचे पुन्हा एकदा मी आभार मानतो. दर्शनाचा भाग आपण गेल्या वर्षी रात्रीच्या मिरवणुकीनंतर आपण दर्शन घेतलं होतं. मला वाटतं की यावर्षी रात्रीच्या मिरवणुकीनंतर दर्शन जर नसलं तर तुम्ही तुमच्या सोयीने, तुम्हाला जेव्हा मिळेल घडेल तेव्हा साहेबाच्या पायाशी तुम्ही दर्शन घ्यायला जावं, तुमची सोय पाहून तुम्ही जावी. आणि शेवटचा मुद्दा माझा आहे तो म्हणजे प्रिय बंधूंनो, आपलं यश आहे पदयात्रेमध्ये. पदयात्रा ही पाळंमुळं खोल जाऊ लागलेली आहेत. पदयात्रेचे 2 भाग आहेत. एक म्हणजे तुमच्या घरातून निघाल्यापासून ते इथं पोचेपर्यंत हा पहिला भाग. इथं पोचल्यानंतर 3 भागामध्ये पदयात्रा अपूर्ण होते जर तुम्ही केली नाही तर. एक, ही येणारी जी दिंडी आहे सकाळी पोचल्यानंतर 11:45 वाजता ती दिंडी सुरू होते आणि इथं 12:15पर्यंत ती दिंडी पोचते. या दिंडीला सगळ्यांनी सहभागी व्हावं लागतं आणि आज बरेचसे लोक होते. स्वतः फादर आंद्रू डिमॅलो आमच्यामध्ये आपल्या लोकांना घेऊन आले. ती दिंडी चांगली झाली, ही ह्याच्यापेक्षा भरून जावी
कारण पदयात्रेचा दुसरा भाग म्हणजे दिंडी, तिसरा भाग म्हणजे धन्यवाद देण्याचा मिसा बलिदान, चौथा भाग म्हणजे संध्याकाळी 7 ते 8 ही जी आपली मिरवणूक असते मेणबत्तींची, आपल्या सभामंडपापासून यात्रेकरूंच्या साहेबाच्या दरवाजापर्यंत, हे 3 भाग आहेत पदयात्रिकांची पूर्णता. आणि हे तिन्ही भाग यात्रेकरूंना अगदी आग्रहाचे का आहेत? कारण ही पदयात्रा संध्याकाळच्या मिरवणुकीनंतरच पूर्ण होते, म्हणूनच संध्याकाळची जेवणं, दुपारची जेवणं केली जातात. आणि उद्याचा जो भाग आहे हा ज्याच्या त्याच्या वैयक्तिक भक्तीचा भाग. मग काही जण रात्री जातात, उद्या जातात, ते तुमचा प्रश्न आहे. पण आपली पदयात्रा शेवटचा कार्यक्रम म्हणजे दिंडी, मिसा आणि संध्याकाळची वातीचं पुरुषा. कृपा करून ही प्रथा आपण वाढवली पाहिजे, कारण आपल्याच नाही पण जनकल्याणासाठी हा आशीर्वाद फार गरजेचा आहे आणि तो तुम्ही विसरू नये. फक्त एक गोष्ट खटकते, ते म्हणजे गेल्या वर्षी बऱ्याच फादर लोकांनी आणि होतकरू लोकांनी, जाणकार लोकांनी आम्हाला निरोप दिला होता की आम्ही अहमदनगर जिल्ह्यातून काही भजनं मागवली होती रात्रीच्या कार्यक्रमानंतर 8 ते 12 वाजेपर्यंत. ती भजनं आपल्या संस्कृतीत, परंपरेमध्ये बसतात. पादसाहेबांनी मगाशी जे म्हटलं की आपल्या संस्कृतीला यात्रेकरू म्हटल्यानंतर लोक निरोप द्यायला येतात, त्याच्यातला एक भाग म्हणजे आपल्या संस्कृतीत बसेल तेच आपण केलं पाहिजे, तर ती परंपरा राहते. संस्कृतीमध्ये सांप्रदायिक कल्याणाच्या पद्धतीमध्ये आपल्या संस्कृतीला बसेल, मग ती दिंडी असेल, भजनं असेल, कव्वाली असेल, रात जागरण असेल, कीर्तन असेल, ही आपली संस्कृती. आपण महाराष्ट्रातले आणि कर्नाटकातले लोक आहोत. आपण गोव्याचे जरी मूळचे असलो तरी आपली संस्कृती सभोवताल असलेल्या बहुसंख्याक लोकांच्या संस्कृतीला आपण धरलं पाहिजे. काही पाश्चात्य पद्धती इथं आपल्याला मिळतात करमणूक म्हणून, पण ती आपली संस्कृती नव्हे, ते फार दिवस चालत नाही. म्हणून त्याच्यावर प्रार्थना करून पाहावं. आणि बेळगावच्या आणि सिंधुदुर्गातल्या दोन्ही कार्यकर्त्यांनी आम्हाला नेतृत्व करणाऱ्यांनी सांगितलं आहे की आपण केव्हा तरी मीटिंग घेतली पाहिजे. ती मीटिंग घेऊन ह्याची कटछाट केली पाहिजे की आपल्याला कुठलं शोभतं आणि काय शोभत नाही, कारण पुढे हे चाललं पाहिजे. परंपरा झालेली आहे पण ती असली झाली पाहिजे. आणि म्हणून आपण कार्यकर्त्यांनी कुठं भेटावं. त्याच्यातला एक भाग आज 42व्या वर्षी जो झाला तो म्हणजे मिसा. आपण गेल्या वर्षी जाहीर केलं होतं की यावर्षी बेळगाव धर्मप्रांताच्या सगळ्या यात्रेकरूंनी मिसाची जबाबदारी पाहावी. मला वाटतं फादर कुस्ताद आणि कानडी भागाच्या तर्फे आमचे सिरिल करवालो या सगळ्यांच्या गटाने यावर्षी आपल्या संपूर्ण गायनांची, वाचनाची, व्यवस्थेची जबाबदारी पाहिली. त्यांचे मी आभार मानले नाहीत, आता मानतो. तर पुन्हा एकदा तुम्हा सगळ्यांच्या वतीने मी बेळगावच्या फादरांचे आणि सिरिल करवालो आणि यांच्या यात्रेकरूंचे पुन्हा एकदा मी आभार मानतो. पुढच्या वर्षी हाच मिसा 2 डिसेंबरचा मिसा. आपल्याला आता 2च भाग आहेत, एक म्हणजे सिंधुदुर्ग आणि कोल्हापूर जिल्हा. मी फादर मन्सिनियर अँड्रू डिमॅलोला मागाशीच विनंती केली की मन्सिनियर अँड्रू डिमॅलोने आताच आपल्या डायरीमध्ये नोंद ठेवावं आणि LIS फर्नांडिस जे आहेत नवसरणीचे, जे गट घेऊन येतात प्रत्यक्ष चालून, ते कुठं असतील त्यांनी आपल्याकडे नोंद करून ठेवावी. पुढच्या वर्षाच्या मिसाची जबाबदारी ही सिंधुदुर्गावर असेल. कृपा करून त्याची नोंद ठेवा, म्हणजे त्याच्या पुढच्या वर्षी प्रभू आपल्याला सुचवेल. आणि जर मी काय चुकलो असेल किंवा कोणाला काही दुखवलं असेल, कोणाला काही शंका समजली नसेल तर मला खाजगी तुम्ही भेटा. तर पुन्हा एकदा सगळ्यांचे आभार. आपण शेवटचं गायन होईल आणि नंतर आपण जेवणाला वर जाऊया. आभारी. San Francisco Vera Voda Kura Rati Samcha Mogan La Stolia Besangal Saiba Gavaramcha Sambalung Solaka
तुझ्या बेपर्वा करून या संसाराची देवाची तुवें केली सागरी आमी सोमेस म्हाका मोजो तुजी कोर्ताय कोण मिलाग्री आमी सोमेस म्हाका मोजो तुजी कोर्ताय कोण मिलाग्री and ever. नोमान कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. लूक 1:38 तेदना मारयेन म्हणलें ई आसा हांव सर्वेस्पराची चाकर जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमणे. Mary said, Behold, I am the handmaid of the Lord. May it be done to me according to your word. नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. जुआंव 3:30 तो वाडत वचूंक जाय पूण हांव जाल्यार अदीक अदीक ल्हान जावंक जाय. ही मस्ट इनक्रीज आय मस्ट डिक्रीज. नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. जुआंव 15:7 तुमी म्हजे सवें रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सवें रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. If you remain in me and my words remain in you, you may ask for whatever you please and you will get it. नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक बोर करून चड गरज आसलेल्यांक. नोमान राणये काकुळतीचे माये तूंच घे आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवांसो. आमी परदेशी एवीची बाळकां तुका उलो मागता. ह्या दुखाच्या खोंडांत सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थतांव. आमचेर दोयालच्या रातनी तुजी काकुळतीची नदर घाल.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुमे येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, सं फ्रांसीस शावेराची दोबजीक परब फाल्यां. आयज नोवेनाचो निमाणो दीस. आयचे सोमरमणीचो विशय पोरक्यांक वेंगून क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. आमचो देव सगल्यांक वेंगयता, पोरक्यांक लेगून आनी आमकां वोस आनी तूंय तशेंच कर म्हूण धाडटा. सं फ्रांसीस शावेर आपुणूच पोरकी जालो आनी बिराड केलें थंय थंय पोरक्यांक वेंगयलीं आनी क्रिस्ताक परगटलो. हेंच आमी करूंक ह्या नोवेनाच्या मिसांतल्यान देवाचो उजवाड आनी बोल आमकां मागोवया. मोगाच्या बाबणीनो, पोरक्यांक वेंगोवन क्रिस्ताक परगटूंक एकदम सोंपें, पूण वेंगोवंक भोव अवघड. आनी आज पासत आयचो विशय आमकां सांगता, पयलें करात, मागीर उलयात, मागीर परगट करात. सबर पावटी आमी फकत तोंडांनी उच्चरला, परगटला, पूण आमच्या देखींनी आमी पयस गेलो. असली चूक आमी वळखून घेवया आनी आयच्या दिसा खिरीतपणी म्हत्वाचे पासत आमच्या माद्री भयणी पासत आनी सगळ्या म्हत्वाचे पासत आमी मिसाच्या पेटेंत मागुया. सगळी बरोबर. हांव पातकी सरपळदार देवाक आनी तुमकां बाबणीनो सगळ्यो उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केली. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत बागी येवन सदां सकवार मोरेक सगळ्या युतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदार्थी आमची काकूत करूं. आमची पातकां भोगसून आमकां साश्टीच्या जिविताक पावूं. प्रार्थूया. सरस्वर आमच्या दयाळ बापा, तुज्या पुता जेजूच्या येण्याक आमी अत्रकूंत रावशे कर आनी तो आमच्या दारार मारतलो तेन्ना प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताची वांकणी गांवत आसतनात आमकां मेकळी निर्मू. आमच्या सुमेच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पत्मचीकपणान जियेतीन रासोट चलयताय सासणाच्या सासणाक. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसा सर्वेस्पराचो फांटो जावंक पावतलो सोबीत आनी मोहिमेवंत. जमनीची फळ जातलें इस्रायलांत उल्ल्यांत तांचें व्हडपण आनी शृंगार. सियोनांत उल्ल्यांत आनी जेरुजाल्यांत वाटवल्यांत तांकां पवित्र म्हणटलीं आनी जेरुजाल्यांत उल्ल्यांत तांकां उरलोलो जोमो म्हूण वळखतलीं.
सर्वेस्परा नितीचे आनी निसंटनाचे शिरोंटीन सियोनाचे दुवेचो मेळ धुवन काडतोच आनी जेरुजाल्यांत रगत वारयलां तांतलें तें शार नितोल करतोच. सर्वेस्पर सगल्या सियोन दोंगरार आनी थंय जमल्यांत तांचेर देंवून येतलो आनी दिसाचो एक खूप आनी धुंवर कसो आनी रातचो जळट्या उज्याचो पोरसूल कसो थंय वस्ती करतलो. दिसाचें वत मारता तेन्ना सावळी दिवंक आनी वादळ आनी पावस येतात तेन्ना आलाशिरो आनी आसरो दिवंक सगळ्यां वयर सर्वेस्पराची महिमा एक माठव आनी तोंबू जातली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतसान वचुया. म्हणुया, सर्वेस्पराच्या घरा संतसान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटांच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतसान वचुया. आमी पावल्या जेरुसाल्या, तुज्या दारवंट्यांचेर आमची पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतसान वचुया. मजबूत एकेच बांडावलीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसालें. थंयसर कुळां चडून येतात, सर्वेस्पराचीं कुळां तीं. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतसान वचुया. सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागतां, शांती तुका. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा ठिकाण करून आसा, देखून तुका बरें मागतां. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा उद्गार. दलबारांच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो पोरजोल आमचेर पडून दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मतेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेसू कफरनाऊमांत भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपतीन ताका पोरातून मागलें, सायबा, म्हजो चकोर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेसून ताका म्हणलें, हांव येतां आनी ताका बरो करतां. परतीफाळून शोधपटीन म्हणलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावूं ना. एक उतर माठ उडय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाता काळ आसा आनी म्हजे काळ शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगतां, वच, आनी तो वेता. दुसऱ्याक, ये, आनी तो येता. म्हजे चाकराक अमकें कर, आनी तो करता. हें आयकून जेसू जबर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हणलें,
हांव तुमकां खोरेन सांगता एडो येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळूंकूच ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगता उडेंती आनी ओस्तो ते थावन जायतीं जोडणां येतोलीं आनी अब्राहम इजाक आनी जाकोब हांच्या सांगता सर्गींच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणींनो, खरे भशेन आज हांगासर जमो आसात आमची धार्मीक भयणी भावां. आमी सगळीं आज जायते पयशिल्ल्या गांवांत थावन हिंगासर जमो जाल्यात. सिस्टर्स फ्रॉम quite many far and near places. आमी कुमसराक आसता तेन्ना आमकां आयकूंक मेवलें लोक आसा केरला थावन, तमिळनाडू, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका एंड नॉर्थ इंडिया एंड नॉर्थ इस्ट आख्खे सिस्टर आनी लोक हांगासर जमो आसा. भायलो लोकूय हांगासर आसा. आनी आयज आमच्या फेस्ताच्या तयारी जावन 9 दिसाचो नोवेनाचो दीस जायतो लोक हांगासर चलोवन आयल्या. मेनी lay people have come walking. Novena, day 1, day 2, and till today, the 9th day, people have come walking. आमी हिंगासर भोंवती हांगा लागशिल्ल्या ह्या जाग्यार सुवातेर आमी नोदोर मारली जाल्यार तो लोक थंयसर ठिकाणो कोत्ता. They have pitched their tent and they call themselves, we are pilgrims and strangers. मला कोंकणी माहीत नाही फादर, मी भायलो माणूस आहे. वी आर आउटसायडर्स. वी हॅव कम गोंयची साहेबाची देख घेवंक, ताच्या फेस्ताक भाग घेवंक, ताची देख घेवंक आनी म्हजो भक्ती आनी भावार्थ तुसारूंक हांव हांगासर आसा. बट सगळें सोडून हांगासर जमो आसा तुमी सगळीं आमी समजूंक जाय, वी आर इन ओल्ड गोवा. वी आर इन ओल्ड गोवा. ओल्ड गोवा म्हणटना म्हाका एक आदले एक कोंतार वन आय रिमेंबर वन ओल्ड सॉंग. हांव सायबा पलतडी वयता, म्हाका सायबा वाट कळना. It means, and it says, I want to go the other side, I don't know the way. A traditional, ancient, old Goan song. All must have heard, because I can see some frowns and smiles in some old people of Goa. सगळीं आमी पोलतडी वचूंक जाय आनी सगळीं आमी पोलतडी वयचीं मनशां. We are all strangers and pilgrims, which we sometimes forget. 3000 BC म्हणजे ह्या शतमानांत थावन 5000 वर्सां आदीं अब्राहमाचे पुर्वज they were nomads. ते जावन आसलेले एक पोटकी लोक एक गांवांत आनी गांवांत उदक आनी खाण सोदून भोंवताले. 2000 BC अब्राहम आयलो. अरावंड 2000 मे बी आयच्या दिसांनी आमी मोजता जाल्यार हिसोब केले जाल्यार मे बी अरावंड 4000 years ago Abraham was wandering in the land of Egypt and in the land of Israel. सगळीं आनी आमचो इतिहास आमकां सांगूंक सोदता, यू आर एन मायग्रंट.
You were an pilgrim. You were a stranger. Down comes, lagi ami pautanas, maybe 1250 BC, सोडूने 1250 त्या शतमानांत आमकां आयकूंक मेवता एक्झोडस. गुलामांच्या हातांत थावन भायसरल्या गांवांक चलयता तो देव तुमचे असल्या मुखेलेंक वयर काडटा. And he was taken out from the water, was named Moses. To make it short, Moses आपल्या लोकांक चलयतालो. गुलामांत असलेल्या इजिप्तांत भायसरल्या गांवांक चलयतालो मोझेस. केन्ना ताका राजाची वंशावळ आडयता, when the king Pharaoh stopped him, he raised his hand in Moses, the mighty God. The mighty God raised the mighty hand, the mighty power, and he said, let my people go. म्हज्या लोकांक वचूंक सोडात. ही सुवात तुजी न्हय. It's not yours. Take my people. As he was leading the people, when they poltodi pautos, when they reached the other side, not even a single person was left. Not even a single person left. All were taken the other side. The mighty power, the mighty presence, and the mighty hand of God leads the strangers, pilgrims, and the migrants. अशें आसता म्हज्या मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्या जेजूच्या जिवितांत आमकां आयकूंक मेवता खेरीत भाशेन in the chapter of Luke 15:4 and Matthew 18:12. नव्वद आनी णव तांकां सोडून एकल्याच्या फाटल्यान तो वयता. He will not let one go behind. He will not let one go behind. He'll take with open arms, wide arms, he leads his people. As आमच्या गोंयांत, the biggest issue is the migrants. And we are here to take care of them, to lead them. But I would not like to miss this, that today's migrants are used and taken advantage. Not to say, or maybe somebody may say, Father, people are of all around hearing it's telecasted. Our politicians are making use of our migrants and our strangers and these poor people who come. But we have got a mighty role. My dear brothers and sisters, as we have heard, आमी आयकला आमच्या सुरवातीच्या उतरांत आमकां आयकूंक मेवता सेंट फ्रांसीस झेवियर ताचें घर दार माय पाय आनी ताचें माय गांव सांडून आमच्या गोंयांत आयलो आनी गोंयांत ताणें आमचो भावार्थ सोडयलो. तोय एक पोरकी आसलेलो. He was a migrant. He led us to highest faith in Goa. My dear brothers and sisters, मुझे मोगाच्या भयणी भावनो, if at all you come across a migrant, a stranger, he or she, even if it is a little baby, bow down and see. Bow down and see behind that migrant. Behind that stranger, there could be God. There could be God present. आमचे मोदे तुमच्या घराच्या नाया आमच्या गांवांत एक पोरकी चलता जाल्यार आनी तो तुका मेवता जाल्यार मे बी तूं दादलो जावं बायल जावं आनी पर्टिक्युलरली एक धाकटुलो बाळ जायत भागोवन पळयात तो देव जावंक जाता. Because 2000 years ago,
a migrant from the other world, landed up on this world, on the face of the earth. The shepherds, when they bowed and peeped, they found God, Emmanuel, God is with us. Muja mogocha bani baunu, we may miss this opportunity. When we look and bow down, we may find God in our migrant. आमकां ही जाणवोय ही गिण्यांन आनी खेरेक भाशेन आमकां आमच्या धर्मीक भाव भयण्यांक ही दैवीक जाणवोय वाडोवंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया. आमेन. मी सगळीं बी रावया. सान फ्रांसिस शावेरा भाशेन पोरक्यांक देवाचे उतर देवाची भुरगीं कशीं वेंगून क्रिस्ताक परगटूंक वचूंक देवाच्या उतरांतल्यान आमी तयार जालो. तर हेंच करूंक आतां आमची मागणी बापाक उबारुया. सान फ्रांसिसाचे देख घेवन आमच्या पाप सायबान बिस्मांनी आनी याज्ञिकांनी पोरक्यांक वेंगूंक क्रिस्ताक परगटूंक ते पावल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचो राजकारभार चलोयतल्या फुडाऱ्यांनी पोरक्या सोवे उक्ते मन दाखोवंक तांच्या पासत देवा लागीं मागुया. पाद्रीपणाक आनी माद्रीपणाच्या जिविताक देवाच्या राजान वावरूंक जायती देव आपोवणी फावो कोर म्हूण देवा आमच्या बापा लागीं मागुया. माता देय ह्या मोठवाशी भयणीची आकारणी कोत्तेलें गोर हांगा आमच्या शेजाऱ्याक आसा. तातूंत आसलोल्या सगल्यांचेर देवाचो सुबार आशिर्वाद दिवं म्हूण बापा लागीं मागुया. ओगेपण आमची खासगी मागणी बापा मुखार दवरुया. भोव मोगळ बापा, तूं आमच्या शरणान आमचे बोळच्या भुरग्यांची मागणी दोयान आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या समे वरवीं आमेन. देवी आमची बेडोर कांता, आमची कांसा तातून घालता, आमची मनां दुखोर पिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. गोवावुंडो altarata, naca zulus somos
जेसूक दूर सोरबेटोयता मानून घे मोर विनोद कोता आमचो उडो बदलतलो जेसूची कूड तो सादलो आमकां परतून तो मेळटलो जेसू आमची कांचातलो बाबणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोडपाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रार्थया. सोगीचे बाप, तुवें आमकां दिल्यांतली देणे एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता ती तूं दोळ्यान मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचे वरवीं साश्टी सोडून सोडूंक आमी पावशे कर. मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सरस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पर पवित्र बापा सर्वपदान सासणेच्या देवा सर कळून स्वरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं आमी तुका दिन वचूंक फाव. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजी पयली येवसण पूर्ण केली आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशिता तें तुवें भासलें देणें तुवें पोतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां बरोबर आनी सगळीच्या सोल दरबार सांगाती चे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतर एक गायता. बाबा खरोच पवित्र तोच सगळ्या पवित्रपणाची सोर जे पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्रपण मी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कशेन कोश म्हणचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. देसपरी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिला आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराराचें रगत पातकाचे बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात.
भावार्थाचो गोड परगो तुया सोम्या जेसू बापायोच्या मनाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोंची कास कसो समर्पिता तुजे मुखार यो तुजी सेवा करूं आमकां फाव केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रोगसो तेला आमा समेस्तांक पवित्र पृथ्वी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बाप्पा फिलीप नेरी आमच्या गोंडली बापा आनी सगळीं यादनिकी वर्गा बरोबर तिगा प्रितीमोगांत वडय. पुनर्जीवनपणाचो बरबोसो दवरून मेल्ल्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परचोलीत मुखमोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माय सांगाती तिचो पती भाग्यवंत जुसे भाग्यवंत धर्मदुता आनी सर्व काली तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. त्यांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आयज देवाचो तर आमकां चड पयस वचोंक सांगूना. आमच्याच घरा बियांत आमच्याच समुदायांनी आमच्याच कम्युनिटीनी वा आमच्याच वाड्यांनी जायतीं जाणां आसात जे आमच्या गांवांतलीं न्हय भायल्या गांवांतलीं आसतलीं. तांकां हें देवाचें उतर बरे भाशेन लागूंक तांकां हें उतर लागूंक आमची कालसां आयती करुया आनी आमची मागणी बापाक घालुया सगळीं बारबर म्हणून. आमच्या बापा सर्गीच्या चे नांव पवित्र जावं चे राज समकाय तुजी कशी सर्गार जाता शी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगस आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका वायटांतली. सर्वेस्परा सुरवायट निवार दया करून ह्या जिवितांत सोस तुमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आमच्या सुंदर जेसकाच्या येण्याक आमी भरोशा तोत्रेकता. तुमकां तर काकुतीन सोर पातंतली सुटाय आनी सुरकतांतली वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तेंचे धर्मदा म्हणल्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण पवित्र सभेच्या भावाचे दिश्ट घाल आनी खुशीपणान तुका शांती दी आनी तूंच तुका एकपणान सांबाळ सची येता रासोड चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुमेची शांती सदाकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शैलीचे वर्णक आपयल्यान तुमी सगळीं शुभागी. सोम्या तुझे
एका सुत्रान म्हाका भलायकी सगळीं बसूया. आमकां सगल्यांक जेजू शेवूंक मेळटलो. बसलोलीं आसात तांणी दोनूय वाटेन कुमन्या घेवंक वेचें. एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला, फकत ताणीच कुमन्याव वो जेजूक शेवूंक फुडें सरचें. कातोलीक धर्मा मदीं जाणी बप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे ताणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए. Jésus d'amour, ami fate, tacia jivana mi jivi. Jésus d'amour, ami fate, tacia jivana mi jivi. Daquella ocha baba. Sabalta mai moga, odik forward, kochamona, fande betat kochemapa. Jésus d'amour, ami fate, tacia jivana mi jivi. Jésus d'amour, ami fate, tacia jivana mi jivi. Adi d'amour, tu mi fate, moci sove rigurauce, pelit la reglo levante, nirvasat le sucumbecle.
जेजू आमच्या काळजांत आयला तर आमचे दोळे बंद करून जेजूक ओगेपणी आमी दिनवासुया. प्रार्थया. स्वर्गीचे बाप, तुवें आमकां दिल्यांतली देणे एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तुज्यान मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचे सुरवीं साची सोडूंक आमी पावशे कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. बसूया. आयज बागयून फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो नवो दीस. आयच्या नोवेनाची मिसां एपुरी. आतां आमचे भाशेन 5:15 मीस आसतले आनीक इंग्लीश भाशेन 6:15. फेस्ताची मिसां हे पुरी फाल्यां सकाळीं 4 वाजता, 5 वाजता, 6 वाजता, 7 वाजता, 8 वाजता आनी 9 वाजता. पुर्बेचे मीस 10:30 वाजता जूंय मंगळूरचे बिस्म मिसाचे येजमानपण चलयतले आनी हेरां बिस्मां बरोबर हे मीस भेटयतले. उपरांत 12:30 वाजता आनी सांजे 3 वाजता स्पॅनिश भाशेन आसतलें. उपरांत 4 वाजता, 5 वाजता आनी निमाणें इंग्लीश भाशेन 6 मीस आसतलें. आयज सांजे आनी फाल्यां पुराय फेस्ताच्या दिसा कुमसारां आसची नात. बझिलिकेच्या आल्ताराच्या सांतिज्म साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांजे पर्यंत थांबोन आसतना आमचे पासत मागणें करीत आसात. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. पूण फेस्ता दिसा फाल्यां इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप बझिलिकेंत आसचो ना. सेवाधर्माची पुस्तिका कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेन मेळटा. तशेंच हे पुस्तिकेन पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तिर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी मेळटा. तो तुमच्यान फादर पेट्रिसियो फेर्नांदीस SJ ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर आयकूंक, पळोवंक आनी डावनलोड करूंक जाता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बझिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वो हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट समरुमल्या फादर टोनी आनी प्रवचन केल्ल्या फादर बेनेडिक्ट हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्या समिरा आनी तांच्या वांगड्यांक आमचे दिनवास. तेच भाशेन बझिलिकेच्या व्हॉलंटियरांक आनी हेरां सगल्यांक आमी रेतुराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. सगलीं उबी रावया. सरस्पर तुमचे सवे आसूं. सर पदार्थ देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येत खंयचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सगलीं बरोबर म्हणुया.
Bagyond Francis Xaviera, Jezuच्या मोगान तुझें काळीज सोगलेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसां देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जुरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाची गरज घालची. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोंतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटा. आमेन. San Francis Xaviera, Monacura, radis amcia moga, la solia, besangal saiba, sharar goicha. Sambalun Anka Gopantosha Besangal Saiba Sharar Goicha Sambalun Anka Gopantosha. सुत्राय माटवांत आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. लूट करी नाकात. मिसां दिवंक जाय जाल्यार कॉरिडोरान कावंटर आसात. GCTV आनी डायसिजन वेबसायटीचेर goadaman.com ह्या चॅनलांचेर सकाळच्या 8:15 मीस पळोवंक मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळच्या 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेळटलें. नोवेनाचीं सगळीं मिसां आमकां bonjesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बजलिकेच्या कंट्रोल रुमान दिवची. व्हॉलंटियर कंट्रोल रूम दाखोवंक आदार दितले. कसलेय बॅग वो पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेच कंट्रोल रुमांत वो पुलिसेक कळोवचें. बजलिकेच्या कॉरिडोरान पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट एंड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जोसेफाच्या जिविताचेर आटापलेली आसा.
Check, mic testing, check. Check, mic test. Check. Check, mic test. Check, test one, mic test. Check, check, check. Check, mic test. Check, mic test one. Check, mic test. Check. Check, 1, 2, check. Check, mic test. Mic check. Test, mic check. Check, mic test. Check, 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 mic test. Check. Check. Check, mic test. Check, mic test, check. Check, mic test, check. Check. Check, mic test. Check. Check. Check, mic check. Check, check. Check. Check, mic check. Check, mic test, check. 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 Check, mic test. Check. Check. Check, mic test. Check, mic test. Check. Check, mic test. Check. Check, mic testing. 1, 2. Check. Check, mic test.
जिवन आमी जिवी जेजू दाखवे आमी वाटे ताच्या जिवन आमी जिवी
याज्ञिकाक येवकार दितना आमी गायन करुया, देवाच्या दोंगरार चडुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल बा भयणीनो, सान फ्रांसीस शावेराची दोबाजीक परब फाल्यां. आयज नोवेनाचो निमाणो दीस. आयचे सोबोन्नेचो विशय पोरक्यांक वेगून क्रिस्ताक परगोटूंक वचुया. आमचो देव सोगल्यांक वेंगोयता पोरक्यांक लेगून, आनी आमकां वच आनी तूंय तशें कोर म्हूण धाडटा. सान फ्रांसीस शावेर
आपुणूच पोरकी जालो आनी बिराड केला थंय थंय पोरक्यांक वेगोयली आनी क्रिस्ताक पुरगोटलो. हेंच आमी करूंक ह्या नोवेनाच्या मिसांतल्यान देवाचो उजवाड आनी बोड आमकां मागुया. आनी जायते पावटी आमी दुसऱ्यांक भायर आयल्यांत दुसऱ्यांक बोगलेक घेवंक नात. ताचे पासत देवाचें बोगसणें मागुया आनी म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, तुज्या पुता जेजूच्या येण्यांक आमी ओत्रेकून रावोशें कोर आनी तो आमच्या दारार मारतलो तेन्ना प्रार्थना करून जागृत लावलोली आनी ताची वाखाणणी गावून आसता आमी ताका मेळून निर्मी. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो पवित्र आत्म्या सांगता तुजे ताईन जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसा सर्वेस्पराचो फांटो जावंक पावतलो सोबीत आनी मोहिमेवंत. जमनीचें फॉल जातलें इस्रायेलांत उरल्यांत तांचें व्हडपण आनी शृंगार. सियोनांत उरल्यांत आनी जेरुजल्यांत वाटवल्यांत तांकां पवित्र म्हणटलीं आनी जेरुजाल्यांत उरल्यांत तांकां उरलोलो जोमो म्हूण ओळखतलीं. सर्वेस्परान नितीचे आनी निसणटणाचे शिरोंती सियोनाचे दुवेचो मेळ धुवन काडटोच आनी जेरुजाल्यांत रोगत वारयलां तांतलें तें शार नितळ करतोच. सर्वेस्पोर सगल्या सियोन दोंगरार आनी थंय जमल्यांत तांचेर देंवन येतलो आनी दिसाचो एक कूप आनी दुवर कसो आनी रातचो जोलट्या उज्याचो पोरजोळ कसो थंय वस्ती करतलो. दिसाचें वत मारता तेन्ना सावळी दिवंक आनी वादळ आनी पावस येतात तेन्ना आलाशिरो आनी आसरो दिवंक सगल्या वयर सर्वेस्पराची मोहिमा एक माटो आनी तोंबू जातली. देवाचें उतर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. अशा घरा संतोशान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटस केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. आमचो जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. आमी पावल्या जेरुसाल्या. तुज्या दारवाटेचेर आमची पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. आमचो जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. मजबूत एकच बांदावळीचे अशें बांदून काडलां आमचे जेरुसालेम. थंयसर कुळां चडून येतात सर्वेस्पराची कुळां ती. आमचो जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता शांती तुका. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा तिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता. आमचो जबाब.
सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया. उद्गार. Soy Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy. Jesu तुझे भाय रोस्तना तुझ्या बापाशी आमकां व्हर. जेजू पुरोची वोन पोर तुझ उतरान आमकां जीवन तोर. Soy Sorvesporak, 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 soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. तुका सोम्या. जेजू काफारनामांत भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका पोरातून मागलें, सायबा, म्हजो चाकर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें, हांव येता आनी ताका बरो करता. परती बाळून शोधपोतीन म्हणलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाताखाल आसा आनी म्हजे खाल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगता, वच आनी तो वेता. दुसऱ्याक ये आनी तो येता. म्हज्या चाकराक उमकें कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जबर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, उदेंती आनी अस्तंते जावन जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राहमाक, इजाक आनी जाकोब हांच्या सांगाता सर्गीच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भावानो आनी भयणीनो, ह्या शितोड वाऱ्यान ह्या माटवांत आमकां सगल्यांक बसूंक एकदम बरें दिसता. कारण आमी सगळीं क्रिस्तांवां जेजूक नोमान करूंक आयल्यान आमी एकामेकाक पाती येता. आमचे मदें आमी सगळीं सुरक्षीत आनी शांतीन आसा. हांगा सुमार 80-90 पिलारचे पाद्री आसात. आमी म्हणटा आमची पिलार सोसायटी. आमचे पिलार सोसायटी म्हणटा आमी शांतीन आसा, आमी बरोबर या. तुमी तुमच्या फामिलींत आवय बापूय भुरगीं बरोबरूच भोंवतात. सुरक्षा जाय आमकां, शांती जाय. वडकोतात त्या मनशांक आमी शांतीन भोंवता, पाती येता. ओडोक जाली पाती येवपाची आनी सुरक्षाची आमची मनां येता. आतां आमी थोड्याच दिसांनी नातालांक वतले, क्रिस्तियान्यांचो काळ. एक कॅरल, कोंकणी कॅरल, एकदम सुंदर कॅरलाचो म्हाका उगडास येता. सांग कित्याक आयलाय बाळा, सांग कोणें तुका धाडला. सोर्ग सांडून तूं आयलोय, खूंय म्हूण ठिकाण कोत्तलोय. सुरक्षा, शांती, इश्ट मित्रां बरोबर आमकां रावंक सोदता.
पूण हें कॅरल आमकां सांगता स्वर्ग सांडून संवसारांत आयलोय जेजू खंय म्हूण तिकाण कोत्तलोय. आमचे गुंटेर आमच्यो गोल्यो आमकां सुरक्षा दिता, पूण जेजू आपली सुरक्षा सोडून दुसऱ्यां पासत आयलो. ओडोक आसा तांकां न्हय, परक्या मनशां पासत आयलो. आयज आमी शुभ वर्तमानांत आयकलां. घडये घडये शुभ वर्तमान जेजू सांगता ओडकोता तांकां न्हय, बरे आसात तांकां न्हय, पूण परक्या मनशां पासत हांव आयलां. सामारितान बायलेची तुमी खबर आसा, कोडकार आसात, भायर घातलेले मनीस कितल्योच कोता आसात. आख्खी आमची शुभ वर्तमान असले कोतांनी भरलेलो आसा. सुरक्षाचे न्हय, शांती न्हय. जेजू जूंय परके मनीस आसात, जूंय गरज आसा थंय वेता. आनी हें खरें क्रिस्तांवपण. आयचो जो विशय आमकां दिला, परक्या मनशांक जेजूक अनुभवूंक वचूंक. जरूय आमच्या जिवितांत आमी शांती मोग ह्या मिसांत अनुभवता हो आमकां दवरूंक न्हय, हो दुसऱ्यांक दिवंक, परक्या मनशांक दिवंक. तुमी केन्ना तुमकां परके कशे दिसल्यात तेन्नाच तुमकां अनुभव जातलो. आमी जायत्या लोकांक बायले म्हणटा, हांगची म्हणटा, तुयची म्हणटा, पूण जेजू कोणाक भायर आयना. म्हाका जेजून सुरक्षा दिल्या ती हांवें दुसऱ्यांक दिवची. हें क्रिस्तांवपण. आनी हें तर करीत तेन्नाच आमचो धर्म आमी जियेतले. हांव भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर व्हडलो मनीस, सगळें सोडून आयलो. दुसरो येवचो आसलो गोंयां. तो दुयेंत पडलो म्हणटूच हाका धाडलो. गोंयां हांगा पावतूच पाप साहेबाचो प्रतिनिधी कसो तो आयलो, पूण ताणें पळयलें तो लोक हांगा दुयेंत आसा. आपलें सिल्क कॅसक सोडून हॉस्पिटलांत वचून रावलो. परक्यां पासत, ओळख नासलेल्या मनशां पासत. प्रितीच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजू आमकां आपलो मोग आनी शांती दिता. हो मोग आनी शांती म्हज्या आनी तुज्या पासतूच न्हय, हो मोग आनी शांती कोणाकूच दियात, कोणाकूच आदार दियात. इश्ट मित्रांकूच न्हय, आमी पार्टी जाली सून इश्ट मित्रांकूच पळयता, कोणाकूच दियात, पडे नासतना दिवया. हें आयज आमचे पिलारचे मिस्योनार हांगा आयलेले आसात. हें करूंक आमकां देवान खेरीत भाशेन आपयल्यात. सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमच्याच लोकांक न्हय, कोण गरजेंत आसा, कसलेय जातीचो, कसलेय धर्मांचो, खंयच्याय गांवांत, ताचे भाशेन जावन जेजूचो मोग तांकां दिवंक आयज आमकां हो आव्हान जेजू दिता. सगळीं उबी रावन आमची मागणी, आमचे काळजाचे ओत्रेक देवा फुडें घालुया. आमचो सबाब सावदी जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतां तुका. सान फ्रांसीस शावेराची देख घेवन आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी आनी याज्ञिकांनी परक्यांक वेंगून क्रिस्ताक परगटूंक ते पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतां तुका. आमचो राजकारबार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी परक्या सवें उक्तें मोन दाखोवंक तांचे पासत देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतां तुका. पाद्रीपणाक आनी माद्रीपणाच्या जिविताक देवाच्या राज्यांत वावरूंक जायतीं देव आपोवणी फावो कर म्हूण देवा आमच्या बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतां तुका. माथर देई
हे म्हत्वाची भयणीची आकारणी करतलें घर हांगा आमच्या शेजराक आसा. तातूंत आसतल्या सगल्यांचेर देवाचो सुबां आशिर्वाद दिवं म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. सान फ्रांसीस शावेराच्या पांयाशी जायत्यो आमच्यो गरजो आमी घेवन आयल्यान थोडोच वेळ आमचे दोळे बंद करून ह्यो गरजो देवा फुडें घालुया. हें आमी प्रार्थना जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बेठुने वेळार आमी गायन करुया देणी आमची. देणी आमची भेटो खाताव आमची खालसा तातून गावताव आमची मोना तूं परबिताव स्वीकार कर म्हूण तातून मागताव. नवा हुंडो altrar हाताव दाखाचो रोस समोर भिताव आमचे सुख सोर्बेत वयताव मागून केमून विरोध करताव. आमचो हुंडो बदलतलो जेसूची कूड कोसातलो आमकां परतून तो मेळटलो. जेसू आमचे काजातलो. Blessed are you, Lord God of all creation, through your goodness we have this wine to offer. Fruit of the vine worked from hands will become for us our spiritual drink. Blessed be God forever. भयणीनो आनी भावांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हाताचें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की शुभेच्छा देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. तितून दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. शांती करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले पावटी आमचे मोदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणांचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर
आनी सुर्गींच्या सूर दोलबरां सांगाती ते मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरीं गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट म्हूण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट आमी परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परान आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुद्दां मेल्यांत ते आमच्या बाबणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकुती मेल्या समेस्तांक तुजें पोजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माय सांगाती तिच्या पोथी भाग्योन चुसे, भाग्योन दोरमतां आनी सोरकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भोगतां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्यांचे एककोणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ,
जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोमे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. सगळीं बसूया. आमकां सगल्यांक जेजू शेवूंक मेळटलो. बसलोलीं आसात तांणी दोनूय वाटेन कुमन्यांव घेवंक वेचें. एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला, फकत तांणीच कुमन्यांव वो जेजूक शेवूंक फुडें सरचें. कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए. Gesù da quella vivate, da ci vada vicevi. Gesù da quella vivate, da ci vada vicevi. Da quella idea, mocia baba, di sabata, Mare moca, gode colmo, dolce mona, parte beta noce mapa. Ci vada amici miei, Gesù da quella vivate, ci vada amici miei. Audi da quella vivate, Moce sove, ricurauce, Willi tarino le fate, il fosat le succorretle. Gesù da quella vivate, ci vada vicini. Gesù da quella vivate, ci vada vicini. Vigurava oce sove, a uirauta dumce sove, poco toshe,
जिवीत तुमचे सुवापोली सोपो जातले Sarkes nirvod, sarkes rite, moje sobe, akecine, poron etle moje satne. Daciaciman amici Gesù da quel avivate Daciaciman amici Istivapa piuci moima Noi kirtivot kotikama Noi morfaki Polinava Pogorci di subavola Gesù da quel avivate Daciaciman amici Gesù da quel avivate Daciaciman amici Da quella idea mocia papa Di sabalta mai boca Odin formo Gocciamona Fate beta goce mapa Daciaciman amici Gesù da quel avivate Daciaciman amici जेजू आमच्या काळजांत आयला तर आमचे दोळे बंद करून ओगेपणी ताका आमी दिनवासुया प्रार्थुया देवा आमच्या बापा सासणांच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत ओतीर वस्तू मदें आमी जियेताना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोगतोल्यान देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय ओ तुज्या जेवणांचो फोड आम्हा सगळ्यांक मेळो म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी आमेन.
सगळीं बसूया. आयज भगवान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो नवो दीस. आयच्या नोवेनाची मिसा एपोरी ह्या मिसा फाटल्यान 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस आसतलें. फेस्ताची मिसा फाल्यां एपोरी सकाळीं 4 वाजता, 5 वाजता, 6 वाजता, 7 वाजता, 8 वाजता, 9 वाजता. पोरबेचे मीस 10:30 वाजता जुंय मंगळूरचे बिस्म मिसाचे येजमणपण चलयतले आनी हेरां बिस्मां बरोबर हे मीस भेटयतले. उपरांत 12:30 वाजता आनी सांजे 3 वाजता स्पॅनिश भाशेन मीस आसतलें. उपरांत 4 वाजता, 5 वाजता आनी निमाणें 6 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस आसतलें. आयज सांजे आनी फाल्यां पुराय फेस्ताच्या दिसाक कुमसारां आसची नात. बजिलिकेच्या आल्ताराचेर सांतेज्म साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांजे पर्यंत थांबोवन आसतना आमचे पासत मागणें करीत आसा. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. पूण फाल्यां फेस्ताच्या दिसा इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप बजिलिकेंत आसचो ना. सेवाधर्माची पुस्तिका कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेन मेळटा. ह्या पुस्तिकेन पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तिर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी मेळटा. तो तुमच्यान फादर पेट्रिसियो फेर्नांदीस SG ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर आयकूंक, पळोवंक आनी डावनलोड करूंक जाता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान वो हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट समोरुंबल्या फादर सेबी मास्करेनस हांकां आमचे दिनवास तशेंच गायनाची मांडावळ केल्ल्या पिलार सेमिनरी कॉयर हांकांय आमचे दिनवास. तेच भाशेन बजिलिकेच्या व्हॉलंटियरांक आनी हेरां सगल्यांक आमी रेतुराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. सगलीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. सगलीं बरोबर संफ्रशकाचे मागणें म्हणुया. भगवान फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जुळून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपले कास्की मागणें घालचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकाणटा. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Shavéra,
चोत्राय माटवांत आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. लूट कोरी नाकात. मिसां दिवंक जाय जाल्यार कॉरिडोरान कावंटर्स आसात. GCTV ह्या चॅनलाचेर तशेंच डायसिजन वेबसायटीचेर archgoadaman.com सकाळचे 8:15 मीस पळोवंक मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळच्या 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेळटले. नोवेनाची सगळीं मिसां आमकां bonjesu.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बजलेकेच्या कंट्रोल रुमान दिवचें. व्हॉलंटियर्स कंट्रोल रूम दाखोवंक आदार करतले. कसलेंय बॅग व पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेच कंट्रोल रुमांत व पुलिसेक कळोवचें. बजलिकेच्या कॉरिडोरान पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सा फ्रांसीस शावेराच्या आनी सा जुजेवाजाच्या जिविताचेर आटापलोली आसा.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सोत मानता देवाक सोर पदवेदार बापा
the wonders of the Lord. For the Lord of the earth, the master of the sea, has come with justice for the world. Break into song at the deeds of the Lord, the wonders he has done in every age. All the ends of the earth, all you creatures of the sea, lift up your eyes to the wonders of the Lord. For the Lord of the earth, the master of the sea, has come with justice for the world. Heaven and earth shall rejoice in his might. Every heart, every nation call him Lord. All the ends of the earth, all you creatures of the sea, lift up your eyes to the wonders of the Lord. For the Lord of the earth, the master of the sea, has come with justice for the world. Has come with justice for the world. Good evening, everyone. Good evening, Father. We pray for God's Spirit all around us, within us, even in our physical strength, to be anointed by God's Spirit, to praise Him, worship Him in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Brethren, tomorrow we will celebrate the solemnity of Saint Francis Xavier. Today is the last day of the novena. The theme of today's celebration is Sent to Proclaim Christ by Welcoming the Strangers. Our God welcomes everyone, even the strangers, and sends us to go and do likewise. As Saint Francis Xavier embraced the strangers in order to proclaim Jesus, let us too go and do likewise, and for the same, let us ask God's light and strength through this Eucharistic celebration. It is our experience when we sin that we are away from home. We are in Egypt or Babylon, in a foreign land, where we need God's mercy. For a very fruitful celebration of this Eucharist, my dear friends, let us just become humble and ask our God to forgive us on this eve of the feast of St. Francis Xavier, so that this Eucharist will be very meaningful and filling our hearts, filling our souls, healing our bodies too. As we confess and pray, I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. To my fault, to my fault, to my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and to you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us from our sins, and protect us for life everlasting. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Let us pray.
Let us pray for everyone. Those who are here today, those who will be thronging these places tomorrow. Keep us alert, we pray, O Lord our God, as we await the advent of Christ, your Son, so that when he comes and knocks, he may find us watchful in prayer and exultant in his praise, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. A reading from the book of Isaiah. In that day, the branch of the Lord shall be beautiful and glorious, and the fruit of the land shall be the pride and glory of the survivors of Israel. And he who is left in Zion and remains in Jerusalem will be called holy. Everyone who has been recorded for life in Jerusalem, when the Lord shall have washed away the filth of the daughters of Zion and cleansed the bloodstains of Jerusalem from its midst by a spirit of judgment and by a spirit of burning. Then the Lord will create over the whole site of Mount Zion and over her assemblies a cloud by day and smoke and the shining of a flaming fire by night. For over all the glory there will be a canopy and a pavilion. It will be for a shade by day from the heat, and for a refuge and a shelter from the storm and rain. The word of the Lord. Thanks be to God. Our response will be sung. I rejoiced when I heard them say, let us go to God's house. I rejoiced when I heard them say, let us go to God's house. And now our feet are standing within your gates, O Jerusalem. A response? I rejoice when I heard them say, let us go to God's house. Jerusalem is built as a city, strongly compact. It is there that the tribes go up, the tribes of the Lord. A response? I rejoice when I heard them say, let us go to God's house. For love of my brethren and friends, I say, peace upon you. For love of the house of the Lord, I will ask for your good. A response? I rejoice when I heard them say, let us go to God's house. Kindly rise for the gospel acclamation. Hallelujah.
Ghost, bring us back. Let your face shine on us, and we shall be saved. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. As Jesus entered Capernaum, a centurion came forward to him, beseeching him and saying, Lord, my servant is lying paralyzed at home in terrible distress. And he said to him, I will come and heal him. But the centurion answered him, Lord, I am not worthy to have you come under my roof. But only say a word, and my servant will be healed. For I am a man under authority with soldiers under me, and I say to one, Go, and he goes, and to another, Come, and he comes, and to my slave, Do this, and he does it. When Jesus heard him, he marveled and said to those who followed him, Truly, I say to you, not even in Israel have I found such faith. I tell you, many will come from east and west and sit at the table with Abraham, Isaac, and Jacob in the kingdom of heaven. This is the gospel of our Lord Jesus Christ. Praise to you, Lord Jesus Christ. My dear friends, experiencing God or proclaiming the word of God as we encounter strangers, foreigners, people we do not know, people from far, and meet God and encounter Him. In Genesis 12, in the very first verse, God is saying, leave your country, your family, your people, and your household, and go to the land where I will show you. Leave your country, your people, your family, and go to the land that I will show you. And my dear friends, this has been experienced in the scriptures. We know people find themselves as strangers, as foreigners. The people of Israel, they found themselves going to different lands under so many different circumstances. It is reflected that even St. Francis Xavier, after those 6 years when Ignatius and God was knocking on his door, that this verse which I just mentioned, Genesis 12:1, that sort of passed through his mind. Leave your country, your people, and go to your household,
and go to the land I will show you. I remember this small story of this man. And we know when we go into different places, or we are in different lands or foreigners or foreign lands, experiences of people, they are varied, they are different in different ways. In this land, in Goa, we have that experience. So many of our family members, they've been before to Africa, then they moved on to Canada, London, in the Gulf countries, and now Portugal, England. So we know that's going to a foreign land, being a foreigner is in our minds too. It enters into our lives, into our family lives. But this story, in this little story, there was this man. He was sitting outside one restaurant. This particular evening it happened, one father, he wanted to give a nice treat to his daughter because she had come out in flying colors in her examinations. So he brought her for dinner, and they both ordered. Out from the window, the little girl saw this man sitting outside the restaurant, looking shabby, looking not well fed. She moves out of her place. She looks at him. She talks to him. And then she comes back. And then when the order comes, order of food is being served, she takes her plate, her food plate, she goes out and she gives it to that man. And the father is watching her. And her father is watching her. He is sort of pleased how his daughter is responding to the situation. How she has opened her heart, she is sacrificing food for herself and she is reaching out. And she waited there till that man ate the food, and she came back to the place. They both ordered some little more food, they ate. But then the father, he also he took a picture. He shot these few moments of his daughter without her knowing it, and he put it in, as people do, on Facebook. And somewhere from far away, he received a call to say that that man that was served the food was her brother, who had been gone now for many months. They were looking for him, and he was not to be found. And now there, when your daughter treated him in this nice manner, we found him. We found him, and she was happy. My dear friends, today we are invited to be kind, to be good to strangers, to be outgoing and to spread the gospel. We know how St. Francis Xavier, actually, it was not his lot first. Ignatius had good plans for him to do scholarly work in his congregation, in his newfound society. But it happened, like the way it happens in the lives of so many people. Bobadillo became sick, and Ignatius, half-heartedly so to say, had to ask Francis to take his place, to go to India, to go to a foreign land. And Francis, we know, he was very spirited, joyful, even in the ship as they came. And when he came here, he reached out. He reached out to the sick especially. We know how he healed that pregnant woman who was in labor for 3 days. And after his prayers, the baby was born on the 3rd day. And then how the people accepted him. He accepted them. There were baptisms, more and more people. He came from a different place, faraway place. But even children
ran after him. He would teach them. He would bring them with the ringing of a bell. He would bring them together, teach them, our Father, especially I believe. And then he would send them to embrace all the sick people in the villages. He did this. And they became like small apostles, spreading this good news as they went to these unknown people, even wherever he was asking them to go, and they did this apostolic work. My dear friends, we are all invited to do this. There is good news in this. God is always wanting to send people himself, to send his Spirit, to send his messengers, to give good news to all peoples. He does not, he's saying in the gospel today, they will come from east and west and sit at the table with Abraham, Isaac, and Jacob in the kingdom of heaven. So God, he places no restrictions. His door is, and his love embraces everyone. In God's heart, there are no foreigners. For him, all are his children. But for us, as big as the world is and as small as we are, and as we come from so many places and different countries, yes, there are people who are foreign to us, who are strange to us. People maybe whom we do not feel close enough because they are not our relatives, or because maybe they are not from our land, or maybe because they are not from our state. We don't have that natural inclination to be close to people and to good to them, to be charitable to them. But that is not God's style. We see God's style here in the gospel. In the gospel today, this man, a centurion, which means he was in charge of 100 soldiers from Capernaum, as Jesus came to Capernaum, he comes. And he comes, what is he saying? Who is he praying for? He's saying, my servant, my slave is sick. It is very interesting that he has come to Jesus to seek help, salvation for his slave. Slaves were like things. You could use them and you could throw them. But not for this man. Slaves, they must have been from God knows where the Roman armies might have brought him there, how he had come there, the servant. But for this centurion, he is reaching out to him. He is coming to Jesus because of him. He wants him to be healed. And Jesus loves it. Jesus is touched by this centurion's attitude. He has come to pray for his slave, who was not a Roman like he was. And so Jesus says to me, yes, I will come. And Jesus breaks barriers, my dear friends, and he praises this man. He says, not even in Israel, not even amidst God's people, have I found such a faith, such an embracing faith, such a man who wants this healing, who wants this good news, who wants this salvation for his slave. Many times we are often selfish. We do not become good Samaritans. But today's call is for us to be good Samaritans. The theme that is recurring all the time, every day during this year is, you also go and do likewise. Can we be like that centurion? Or can we be like St. Francis Xavier, going out of ourselves, from our comfort zone, like Francis did? He wanted to be a nice professor, do his leisurely work, teach, discuss, and then relax. But then no, Ignatius was praying for him. God was after him. Leave your country, leave your people, leave your household, and go to the land which I'm going to show you. And he came to us. History changed. We can say his life changed, definitely. Life of Francis changed as he listened to God's voice. But also, history changed. And even history is changing even right today for our own people as
people, also our people, because of this Portuguese connection, with whom Francis from Navarre came to our land. Like doors are open. There is the opportunity for our people to go into foreign lands. So when we go, we come into the same experiences. Will those people accept us? Will we get a job? Will they pay us well? Will we be happy? Will we be able to worship? So these are the state of mind that a stranger, that a foreigner has. But for us today, my dear friends, God is calling us to be like Him, to be all embracing, so that we give good news and healing, yes, to our families, yes, to our households, but also to others, to strangers. Have we that courage to tell the name of Jesus to those who do not know the name of Jesus, to tell His good news? Let us pray for that strength. Let us pray for that grace, that we will become proclaimers of the name of Jesus to people, that we will tell them that He is Lord, that He is the mighty healer, that He is the Son of God, the resurrected one, who's our Lord and God. So, my dear friends, let's pray for God's Holy Spirit to spend this Eucharistic time together. Let us also pray for a lot of the Holy Spirit, for all the thousands of people who will be coming to this place. Let us pray that all will be touched sincerely by the love of God, by the grace of God, through the intercession of this beautiful saint that we have, Saint Francis Xavier. Our God is generous, He's all embracing, He's not keeping us out of His fold. Let us pray. With confidence, we bring our needs and our prayers. Our response shall be sung. That our Pope, bishops, and priests, following the example of Saint Francis Xavier, may lead the way in welcoming strangers. Let us pray to the Lord. O Lord, hear us, we pray. O Lord, give us your love. That leaders in the society and in government be open, positive, and practical in solving problems encountered by people who are always on the move because of shelter, jobs, and opportunities for good quality of life. Let us pray to the Lord. O Lord, hear us, we pray. O Lord, give us your that God may inspire many young hearts to join consecrated way of living and thus experience happiness for themselves and help others as well. Let us pray to the Lord. O Lord, hear us, we pray. O Lord, give us your love. That all who are involved with Mater Dei in Old Goa, a house for the formation of religious sisters, may be blessed abundantly to carry out their responsibilities. Let us pray to the Lord. O Lord, hear us, we pray. O Lord, give us your love.
Father, we thank you, we praise you. We thank you for your Son, Jesus. We thank you for the gift of our Blessed Mother, Our Lady of the Immaculate Conception. We thank you for the gift of St. Francis Xavier and Ignatius, and for all the blessings we receive through them, through Christ our Lord. All for you, Lord, all for you. Everything I give to you. All for you, Lord, all for you. Make it all your own. Take my hands and feet, Lord, take them all for you. They are instruments, Lord, put them to your use. To spread the love and give the good news. All for you, my God. All for you, Lord, all for you. Everything I give to you. All for you, Lord, all for you. Make it all your own. Pray, my brethren, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hand, for the praise and glory of his name, for our good and good of all his holy church. Accept, we pray, O Lord, these offerings we make gathered from among your gifts to us. And may what you grant us to celebrate devoutly here below gain for us the prize of eternal redemption. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. For he assumed at his first coming the lowliness of human flesh, and so fulfilled the design you formed long ago and opened for us the way to eternal salvation, that when he comes again in glory and majesty, in all is at last made manifest, we who watch for that day may inherit the great promise, in which now we dare to hope. And so, with angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and the powers of heaven, we sing the hymn of your glory, as without end we acclaim. Holy, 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 Lord God of hosts. Heaven and earth are full of your glory. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord.
Hosanna in the highest. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Save us, Savior of the world, for by your cross and resurrection, you have set us free. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and to minister to you. Humbly we pray that partaking of this body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis our Pope, and Philip Neri our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, her spouse Saint Joseph, with the blessed apostles, and all the saints, Saint Francis Xavier, who have pleased with you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. To him, with him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Amen. The Eucharist, we prayed for the Holy Spirit. Jesus is on our altar. Let us prepare now with a heart filled with worship, praise, adoration,
to receive him, let us pray and let our lips and our hearts and our throats and our voices be anointed as we pray the words which our Savior Jesus taught us. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Pray for one another. Deliver us, Lord, from every evil, and grant us peace in our day. In your mercy, keep us free from sin, and protect us from all anxieties, sicknesses, accidents, calamities, Satan's afflictions, wrongful decisions, harmful to people, from all authorities, as we wait in joyful hope for the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, you said to your apostles, I leave you peace, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and grant us the peace and the unity of your kingdom, who lives and reigns forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer one another the sign of peace. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. Jesus, the Son of God, born of the Virgin Mary, of the Immaculate Conception, the Lamb of God who takes away the sins of the world and heals us. Happy are those called to his supper. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Kindly be seated. In order to receive Holy Communion worthily, please gather at both sides of the row and avoid rushing to one side to receive Jesus. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in the prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला, फकत ताणींच कुमन्यांव व क्रिस्त प्रसाद घेवंक फुडें सुरू येता. काथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे, ताणींच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है, वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए.
what I command you. Without your help, you can do nothing. You are my friends if you do what I command you. Without my help, you can do nothing. A new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you, that you love one another as I have loved you. Commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you, that you love one another as I have loved you. I am the true vine, my Father is the gardener. Abide in me, and I in you. I am the true vine, my Father is the gardener. Abide in me, I will be with you. A new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you, that you love one another as I have loved you. Now love is patient, not arrogant, not boastful. Love bears all things, love is eternal. Love bears all patient, not arrogant, not boastful. Love bears all things, love is eternal. Let us gently close our eyes and silently thank God who has come to reside in our heart. Let us pray. May these mysteries, O Lord, in which we have participated, profit us, we pray. For even now, as we walk amid passing things, you teach us by them to love the things of heaven and hold fast to what endures. Through Christ our Lord. Kindly sit. Today,
is the 9th day of the novena to Saint Francis Xavier. Tomorrow, the feast day masses are as follows: morning, 4 o'clock, 5 o'clock, 6 o'clock, 7 o'clock, 8 o'clock, and 9 o'clock. And the solemn Mass, High Mass, will be at 10:30, presided by the Bishop of Mangalore, along with other bishops. Later, at 12:30, and Spanish Mass will be at 3. Then 4 o'clock, 5 o'clock, and finally, English Mass at 6 o'clock. The liturgical booklets are available in Konkani as well as in English. It contains the second level of the scriptural rosary in both languages, and it is available on Father Patricio Fernandez SJ YouTube channel to listen, watch, or download. Kindly note, there won't be any confessions tomorrow for the whole day. You may watch Feast Mass, that is of 10:30, live on GCTV and on the diocesan website www.archgoadaman.com. Also on Facebook page named Ashirvad Enterprises. There is live screening of all masses on bonjesus.org website. Those who would like to offer flowers, please give them at the Basilica control room, where our volunteers will direct you all. If any person finds some lost items, please hand it over at the Basilica control room. If you find a person or thing, please inform the police help desk or the Basilica control room. Kindly take care of your own personal belongings. The Lord has invited us to pray constantly. So today, from 6 a.m., there was an intercessory group who had prayed without ceasing for all of us. They are praying in the Basilica at the altar below the statue of Saint Ignatius with the Blessed Sacrament exposed. Tomorrow, they will not be praying in the church. We thank Father Alexander for celebrating this Mass for us, and Grace Notes for leading us in the singing. Kindly rise. The Lord be with you. With thy spirit. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Let us together recite prayer to Saint Francis Xavier. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now we ask your intercession for ourselves. Kindly place your personal petition. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires, if they are pleasing to the Father, and for everything together with you. We praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. The Mass is ended. Let's go in the peace of Christ. Thanks be to God. San Francis Xaviera, ora cura, radi sapciamo la storia.
ci due che mi t'apri ami somes morta mozu tuji cortai con milagri ami somes morta mozu tuji cortai con milagri ai zani soda am cecati vino di cortu deva lagi Gesù sa chiesa ci vitam c'è ami pavoso tu Gesù sa chiesa ci vitam c'è ami pavoso tu Gesù Test one. Yeah.
Yeah, he is there. Just go. He's just at the entrance there. There's he. You can see him. He's giving some instructions. See where the candle stand is. Okay. Just go and meet him. You are there for a reading? Yeah. First reading? Introduction, okay. We are now practicing the liturgy now. You can go and meet him. You have to go and wait for the procession, I think.